खबर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आयज जो विशय आसा न्ही, रेजोल्युशन जें मांडलां दाजी सालकर बाबान, आतां मिनिस्टरानूय उलयल्लें आसा आनी दाजी सालकरानूय उलयल्लें आसा आनी म्हत्व कितलें आसा ह्या फोर्टाचें ह्या दोनी दोगांनी सांगलेलें आसा. पूण स्पीकर सर, जसो छत्रपती शिवाजी महाराज आनी तसोच छत्रपती संभाजी महाराज हो एकूच फोर्ट फोंडा भागान आसा आनी जशें दाजी सालकरान मांडलेलें आसा की हो फोर्ट प्रिजर्व जावपाक जाय आनी प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी फुडें कशें डेवलपमेंट करतले हेजेंय म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाची गरज आसा. कारण कितें आसा, खुबशीं वर्सां जालीं ह्या फोर्टाचेर दुर्लक्ष जाल्लें आसा आनी तें आजून पर्यंत हेजे फुडें कांयच जावंक ना. काल मिनिस्टर वचोन पळयला, सो म्हाकाय दिसता की हो जो फोर्ट जो आमचो हेरिटेज आसा, आमची हिस्टॉरिकल मॉन्युमेंट्स, जशें हांव मिनिस्टराक प्रत्येक वेळार सांगता की हे प्रोटेक्ट उरपाक जाय. सो म्हाजोय तोच डिमांड आसा की बेगांच्या बेगीन ह्या फोर्टाचेर कितें करतले हेजो एक total step by step procedure जो आसा अलॉंग विथ सगळे घेवचो आनी तो फुडें व्हरचो. सो आनीक आनी चड करना. सो मिनिस्टरान आतां सांगता आसतना आमकां सांगचें की कितें तुमी स्टेप्स घेतले ते. येस, श्री उल्हास सुयेकर. सभापती महोदय, माननीय विधानसभेचे सदस्य कृष्णा साळकर यांनी मर्दनगडाचे जतन व्हावे या मागणीसाठी मांडलेल्या खाजगी सदस्य ठरावाला पाठिंबा देण्यासाठी मी उभा आहे. इतिहासकारांनी लिहिलेल्या या मर्दनगडाविषयी थोडी माहिती मी सभागृहा नजरेसमोर आणू इच्छितो. सभापती महोदय, हिंदवी स्वराज्याची स्थापना केलेले रयतेचे राजे छत्रपती शिवाजी महाराज व त्यांचे तेवढेच पराक्रमी पुत्र वीर संभाजी महाराज यांची जीवनचरित्रे म्हणजे भारतीय इतिहासातील धगधगते पर्व आहे. स्वदेश व स्वधर्मासाठी प्राणांतिक हाल सोसून बलिदान दिलेले छत्रपती संभाजी महाराज हे तर असीम शौर्याचे, स्वाभिमानाचे प्रतीक आहे. त्यांनी स्वराज्यासाठी जिंकलेल्या लढाया, गाजवलेले शौर्य आजही आम्हाला प्रेरणा देतात. गोव्याच्या इतिहास हा समुद्र आहे, समृद्ध आहे. अनेक राजवंशांनी गोव्यावर शतकानुशतके राज्य केलं. या राज्याला लाभलेल्या सुंदर किनारपट्टी आणि सागरी व्यापारांच्या संधीमुळे अनेक राजे महाराजे गोव्यात वळले. यापैकी एक म्हणजे पोर्तुगीज सत्ता. 1510 मध्ये पोर्तुगीज गोव्यात आले. मात्र तेव्हा गोव्यात आदिलशाही राज्य होते आणि फोंडा हा भाग आदिलशाहीच्या राजवटीत होता. आदिलशाही स्पीकर. स्पीकर सर, आज प्रायव्हेट रेजोल्युशन जाल्या उपरांत डिमांडूय आसा. म्हाका दिसता वयल्यान 6 वयल्यान गिलोटीन आमी 7चेर व्हेला मुद्दा म्हूण. म्हाका दिसता एक एक मिनटान कोणाक मेन्शन कितें करपाक जाय तें. 5 मिनिटां, 5 मिनिटां. 5 मिनिटां. आदिलशाही राजवटीत बेतूल येथे एक किल्ला बांधलेला होता. तो किल्ला छत्रपती शिवाजी महाराजांनी हा किल्ला काबीज केला. गोव्यातील बराचसा प्रांत छत्रपती शिवरायांच्या राजवटीचा भाग होता. नार्वेच्या सप्तकोटेश्वर मंदिराचा जीर्णोद्धार, थोडक्यात सांगा. शॉर्टकट शॉर्टकट, जीर्णोद्धारही छत्रपती शिवाजी महाराजांनी केला होता. बरेचसे किल्ले, गड छत्रपतीने तेव्हा ताब्यात घेतले होते व काही किल्लेही बांधले होते. संभाजी महाराजांनी तर पराक्रमाची शौर्य करताना गोवा जवळपास पोर्तुगीजापासून मुक्त केला होता. पण मुघलांनी अन्य ठिकाणी केलेल्या आक्रमणामुळे संभाजी महाराजांना तिथे धाव घ्यावी लागल्याने पोर्तुगालची राजवट बचावली, अन्यथा गोव्याचा इतिहास बदलून गेला असता. सभापती महाशय, छत्रपती शिवाजी महाराजाप्रमाणे संभाजी महाराज राजेही गोव्यावर मोठा प्रभाव आहे. विशेष फोंड्यातील मर्दनगडाचा विषय निघतो तेव्हा आठवतात ते छत्रपती संभाजी महाराज. इतिहासाचे अभ्यासक सचिन मदगे यांच्यासह अनेक इतिहासकारांनी, अभ्यासकांनी याविषयी विस्तृतपणे लिहिले आहे. छत्रपती संभाजी महाराजांनी 1683 मध्ये पोर्तुगीजांना तडाखा देऊन 2 मिनिटं, 2 मिनिटं, फोंडा जिंकण्याचे मनसुबे उधळून लावले होते. संभाजी महाराजांना जेव्हा फोंडा येथील किल्ला कमकुवत वाटल्याने त्यांनी सध्याच्या जागी नवा गड बांधला आणि त्याला मर्दनगड असे नाव दिले. पुढे 1756 मध्ये मराठ्यांनी पोर्तुगीज विजयी कोंद दी आल्वा यांच्या सैन्याची मर्दन करून या गडाचे नाव मर्दनगड ठेवले. मराठ्यांचे प्रतीक म्हणजे मर्दनगड भुईसपाट करणं पोर्तुगीजांचं प्रमुख ध्येय होतं. 17 मे 1763 रोजी झालेल्या 14 दिवसांच्या भयंकर लढाईनंतर मर्दनगड किल्ला पोर्तुगीजांच्या पोर्तुगीजांच्या हाती सापडला. मराठ्यांच्या पराक्रमाची साक्ष देणारा छत्रपती संभाजी महाराजांचा हा गड बांधण्यासाठी पोर्तुगीजांनी तब्बल 17 दिवस काम केले. सभापती महाशय, मदनगडचा सारा इतिहास रोमांचकरी तेवढा प्रेरणाही आहे. मदनगडाचे स्मरण करणाऱ्यांना तसेच तिथे भेट देणाऱ्यांना हा गड स्फूर्ती ऊर्जा देत आला आहे. मात्र दुर्दैवाने शौर्याचे प्रतीक असलेला मर्दगड अजूनही त्याच अवस्थेत कायम आहे. सभापती महोदय, आमच्या सरकारने माननीय आमचे आपल्या मुख्यमंत्र्यांच्या आपल्या कारकिर्दीत नार्वेचे सप्तेश्वर मंदिर सुशोभीकरण केले आहे. कोंढाचा किल्ला सुशोभीकरण होणार आहे. आनी म्हाका बिझनेस त्याचप्रमाणे मराठ्यांच्या तसेच छत्रपती संभाजी महाराजांच्या शौर्याचे प्रतीक असलेल्या या मर्दनगडाचे जतन झाले पाहिजे. भावी पिढीला या गडाचा देवापीत इतिहास समजला पाहिजे. त्यासाठी या गडाचे सुशोभीकरण करावे तसेच गडावर भेट देणाऱ्यासाठी सुविधा उपलब्ध करून द्याव्यात. काल गडाचे मंत्री सुभाष फडके व संचालक निलेश फडके यांनी या भेट दिली आहे. माझी विनंती आहे की मुख्यमंत्र्यांना त्यांनी या लवकरात लवकर यात लक्ष घालून मदनगड किल्ला जतन करावा. जय शंभूराज, जय गोवा. येस दोतोर, तुम्ही शॉर्ट काय आता? शॉर्टकट एकदम. सामकी शॉर्टकट. स्पीकर सर, ताणें इतिहास सांगला आजचे सगळो. ना, नाही, आजचे हे दोतोर. प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन म्हजे दोतोर, ताणें सगळो इतिहास सांगला, वाचलो पळय सगळो. ना ना, दोनूच मिनटान सांगता. हांव तांच्या रेझोल्युशनाक सपोर्ट करता. जो मर्दनगड फोर्ट आसा फोंड्या, तो कित्याक इम्प्रूव कर, हाच्या फाटल्यान व्हडली हिस्ट्री आसा. हिस्ट्री इतलीच आसा, सगळ्यांनी सांगल्या, पूण हांव दोनूच मिनटांनी सांगता हिस्ट्री. हो फोर्ट बांदच्या पयलीं एक्चुअली कितें आसा, छत्रपती शिवाजी महाराजान फोंडा फोर्ट म्हणून आसलो. हो आदिलशाहान बांदलेलो आनी एकदां 1664 कॅप्चर करपाक पळयलो, जावंक ना. परत एकदा कॅप्चर करपाक पळयलो आनी तेन्ना तो त्यांनी फोर्ट कॅप्चर केलो, पण तो फोर्ट कॅप्चर करतूक सुनी पोर्तुगीजांनी कितें केलो, तो फोर्टूच पोर्तुगीज गव्हर्नर, ताचें नांवूय सांगता कित्याक, that was one thing which is very important. Gomes de Alva ह्या गव्हर्नरान तो डिस्ट्रॉय केलो आनी संभाजी महाराजान परत फोर्ट बांदली आनी तो फोर्ट जो बांदला हो मर्दन गोड बांदला, एकदम टॉपाचेर होरान बांदलेलो आसा. आनी हो फोर्ट जेन्ना पयलीं तांच्यांनी बांदलो आनी परत 17 आनी हो फोर्ट संभाजी महाराजा नंतर पेशव्यांनी ताचो कंट्रोल घेतलो. 17 जून 1755 पुर्तुगीजांनी हो परत फोर्ट हे केलो, अटॅक केलो. ह्या फोर्टाचेर एकच सांगता, येसाजी उपारकर असले, ताचे कडेन 200 लोक असले. हे कित्याक इतिहास सांगता, जर मनशा कडेन चड लोकांची गरज ना, थोडेच लोक असले सुद्दां तेन्ना करता. आनी पुर्तुगीजान ते हरयले आनी that was the saddest day in Portuguese history की एक गव्हर्नराक भितर त्या फोर्टाचेर मारलेलो. सो व्हडली हिस्ट्री आसा हो फोर्ट जावपाक येस जाय. श्री गोविंद गावडे. येस. बस मागणी करता. 2-3 मिनिटांनी सोंपया. स्पीकर सर, खाजगी सदस्य ठरावास जो आदरणीय आमदार दाजी साळकर यांनी मांडलेला आहे त्याला समर्थन करण्यासाठी मी उभा आहे. त्याच्यापूर्वी मी एक स्वर्गीय विष्णुसूर्या वाघ यांनी सुंदर असा ह्या गोव्याच्या इतिहासात छत्रपती शिवाजी महाराज आणि संभाजी महाराजांच्या आगमनावरती आणि या फोंड्या किल्ल्यावरती कसा पोहोचला याच्यावरती एका पोवाडा लिहिलेला आहे. तो एक पोवाडा मी सादर करतोय तुमच्या समोर. सभापती महाशय, शाहीरकर विष्णू सूर्या वाघ म्हणतात, अनंत ऊर्जा घेऊन इतली सळसळते माती, दर्यावरून आले शिवाजी खडग घेऊन हाती, दुर्वाटीच्या बंदरावरती चरण स्पर्श केला, तेथून राजा फोंड्या मधल्या किल्ल्याशी आला, चहूबाजूने वेढा घालून केली तटबंदी, किल्ल्यावरची रसद तोडली युद्ध होई जंगी, 3 महिने युद्ध चालले तुंबळ घनघोर, हळूहळू ओसरू लागला मोहम्मद खाचा जोर, तशात पाऊस सुरू झाला असा धुवाधार, होऊन बिजली शिवरायांची तळपे तलपार, होऊन बिजली शिवरायांची तळपे तलवार. होय सभापती महाशय, 1600 मे 1675 रोजी छत्रपती शिवाजी महाराजांनी शिवाजीने हा फोंड्याचा किल्ला जिंकला. पण हा फोंड्याचा किल्ला जिंकला त्यामध्ये सुद्धा गोवेकर गावकरी आणि त्यांच्या महिलांचा सुद्धा सहभाग होता हे विसरता कामा नये. ज्यावेळी मायनाक भंडारी सारखा सेनापती ज्याने ह्या किल्ल्यावर भेट देण्यासाठी, त्याची पडताळणी करण्यासाठी आला, त्यावेळी ह्याच गावकऱ्यांना घेऊन त्यात लागणारे दोरखंड आणि शिड्या, म्हणजे शिड्या म्हणजे काय हे त्या गावकऱ्यांना माहित नव्हतं, ते समजून सांगण्यासाठी मायनाक भंडारी कशा काय सांगतोय, कोणी वारल्यानंतर जी आपण कोकणीमध्ये निसण बनवतो त्याला मराठीत तिरडी म्हणतात, ती तिरडी बनवायला येतं का हा एक प्रश्न केलाय. ते गावकऱ्यांनी मोठ्या उत्साहानं सांगितलं की होय आम्हाला येतात, आणि म्हणूनच जवळजवळ 100 दोरखंड आणि 500 शिळ्या या किल्ल्यावरती जाण्यासाठी ह्या गावकऱ्याने बांधून घेतल्या, गावकऱ्याने कडून बांधून घेतल्या. तदनंतर अशी एका गोवेकरांच्या महिलांचा इथं, महिलांची इथे एक आस्भाव आहे, जी मैनावती नावाची महिला याच किल्ल्यावरती जाऊन महमद खानचे प्रमुख सरदार सरदार जे होते त्यांना फितवण्यासाठी काही जणांना अर्धा अर्धा शेर सोन्याची कडी दिली. ती कडी कुठून बनवून ठेवली घेतली, ती मठग्रामातून सोनारकडून करून घेतली. का घेतली आणि का दिली? छत्रपती शिवाजी महाराज हा नियोजनाचा बादशाह होता. छत्रपती शिवाजी महाराजांना प्रत्येक क्षणी नियोजन केलं. शॉर्ट ब्रीफली सांगा. 1-2 मिनिट. हा इतिहास समजणे खूप महत्वाचं आहे महाशय, कारण इथं मुलं बसलेली आहेत, तिथं मुलं बसलेली आहेत, इथं मुलं बसलेली आहे. कारण हा इतिहास मी मर्दनकर कशासाठी बांधायला हवा या अनुसरून मी सांगतो आहे. पण त्याच्यावेळी मी म्हटलं नियोजनाचा बादशाह, पण ज्यावेळी ह्या किल्ल्यावरती चढाई झाली त्यावेळी घोरघाधार पाऊस पडत होता, हेच मी माझ्या पोवाड्यात सांगितलेलं आहे. पण ह्या पाऊसभर पावसातही युद्ध झालं, रात्रीच्या मध्यरात्री त्याचा प्रारंभ झाला. आणि ते झाल्यानंतर छत्रपती शिवाजी महाराजांनी फरमान पाठवलं की युद्ध मध्यरात्री व्हायला पाहिजे, कारण महमद खानला मदत करण्यासाठी जवळजवळ 1,500 घोडेदळ आणि 3,000 पायदळ येऊन यायला निघाले होते. पण महादईला पूर आल्या कारणामुळे ते तिथून अडकून पडले आणि म्हणूनच मध्यरात्री प्रारंभ झाला. 10-10 माणसांचा दहिजा तयार झाल्यानंतर प्रत्येक तुकड्यावर एक जुमलेदार नेमण्यात आला आणि हा जुमले हे जुमले घेऊन 5-6 जुमले घेऊन मायनाक भंडारी सिद्धाराच्या पर्वताच्या बाजूने तुटून पडले. दुसऱ्या बाजूने इब्राहिम खान बेतवड्याच्या तळाहून वरती आले आणि खवळीची बाजू बहिर्जीने सांभाळली. आभाळातून बरसणाऱ्या धुव्वाधारा पावसात तलवारी चमकू लागल्या, लखलखत्या बिजलीप्रमाणे, आणि त्या शस्त्रांच्या महापुरात वाहून गेला आदिलशहाचा अहंकार. लढाई संपता संपता सूर्योदय झाला आणि त्याच सूर्याच्या सोनेरी प्रकाशात विजयी मुद्रेतील महाराजांना घडवल्यानंतर त्यांना शाबासकीची थाप देताना शिवाजी शेवटच्या क्षणी म्हणतात, शाबास इब्राहिम, शाबास मायनाक बहिर्जी, पराक्रमाची शर्त केलीत, कमाल केली तर हा हा म्हटला किल्ला सर केलात. इब्राहिम खान या किल्ल्याचा किल्लेदार म्हणून उगवत्या सूर्याला साक्षीदार ठेवून आम्ही या किल्ल्या नेमणूक करीत आहोत, या तुमची किल्ल्याची नेमणूक करीत आहोत. माझ्या शूर सोबत्यांनो, तुमच्या पराक्रमी संशरीनं तुम्ही महमद खानचं मर्दन केलं, म्हणून या किल्ल्याचं नाव आपण मर्दनगड ठेवत आहोत, मर्दनगड ठेवत आहोत. या या याचा इतिहास आहे. म्हणूनच हा इतिहास समजण्यापूर्वी त्यावेळी हा डागडुजी करणारा हा त्या डागडुजीमध्ये या मुलांना समजण्याचा गरज आहे की फक्त नियोजन आणि आपल्या आयुष्यामध्ये मर्दनगड कसा काय येऊ शकतो हे ज्वलंत उदाहरण काय आहे तर ते मर्दनगड आहे. हा मर्दनगड डागडुजी करावी अशी मी आदरणीय महोदयांना, मंत्री महोदयांना नम्र विनंती करेन. धन्यवाद. आणि आणि कितें उरला सगळे सगळं तुमचं काय उरला दिसता? येस. गोविंद गावडे जर मंत्री आशिल्लो जाल्यार हें सगळें आयकूंक मेळपाचें. ते ते भशेन मुखेलमंत्र्यान सारकें चिंतलें तें, आनी मंत्री ना म्हणून इतलें वचोंक मेळ्ळें. येस स्पीकर सर, गड महाराष्ट्रात खुबशे गड आसात. राजगड आसा, सिंहगड आसा, रायगड आसा, विशालगड आसा. सगळे गड आज सुद्दां बरे पद्दतीन मेंटेन केल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. शिवाजीचे प्रिंसिपल आसताले, जो गड घेता तो गड तो सारको सिस्टमॅटिकली सेक्युअर करून दवरतालो. आणि म्हणूनच म्हाका दिसता गोंयांत हो मर्दनगड जे आतां सगळ्या कलिग्सांनी सांगलें की संभाजी राजाचें क्रिएशन म्हणजे हो मर्दनगड आनी हो मर्दनगड अत्यंत पवित्र स्थाना भशेन सांबाळून दवरप हें गोंय सरकाराचें कर्तव्य थरता. महाराष्ट्रात सगळे किल्ले, सगळे फोर्ट हे सरकार अत्यंत बऱ्या पद्दतीन सांबाळटा, तांची कमिटी सुद्दां करून ते मेंटेन करता. त्याच भशेन हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की हो ठराव अत्यंत बरो आसा. ह्या ठरावाक आमचो बाब साळकारान जो सभा मांडला ताका सपोर्ट करता आनी ताजे कडेन मागता की हो गड एक पुराणीक सामकें म्हणजे पयलीं पयलींचें ऐतिहासीक स्थान अशें म्हणून तें मेंटेन करा, पुजा स्थान म्हणून एक मेंटेन करा, तें तुमी करचें अशें तुमचे कडेन अपेक्षा. मर्दनगड माझ्या मतदारसंघामध्ये येत असल्यानं मला दोन शब्द इथं बोलण्याची संधी मिळावी अशी मी मागणी करतो आणि तुम्ही ती द्याल अशी विनंती करतो. आपल्याला माहीत आहे इतिहास हा खूप जुना आहे, मोठा आहे आणि तो इतिहास सांभाळण्याची गरज आज आम्हाला आहे. आणि त्यातूनच खूप जणांनी इथं फोंडा फोंडा म्हटलं. फोंडा हा फोंडा नव्हे तर तो केवला आहे, काढून बघा तो केवला आहे. आणि केवल्यामध्ये एक कोटा नावाचं छोटंसं गाव होतं आणि त्या कोटामध्ये हा सुरुवातीचा किल्ला आहे आणि त्यानंतर तो मर्दनगड झाला. मी एवढंच म्हणेन की हे सगळं होण्यासाठी आज मी त्यांचं मुद्दाम अभिनंदन करतो दोघांचाही, ज्यांनी हा ठराव मांडला त्यांचं पण, आणि मंत्री साहेबांनी इथं चांगलं भाषण केलं, त्यानंतर गोविंद गावडे केलं, त्यांचं अभिनंदन करतो. पण सुरुवातीला इथं सुरुवात जर करणार तर आम्हाला तिथं रस्ता न्यायला पाहिजे. रस्ता देण्यासाठी आम्ही तयार आहोत, आम्ही पण तयार आहोत. जिथं जिथं आमची जमीन आहे तिथून हा रस्ता आपण नेऊया किंवा दुर्गा भाट ह्या भागातून रस्ता नेऊया, हे रस्ता. आणि त्यानंतर आणि एक गोष्ट इथं नमूद करतो, त्या किल्ल्यावरती साफसफाई करून तिथं छत्रपती संभाजी महाराजांचं स्मारक पाहायला पाहिजे, पुतळ्या सकट असं नव्हे. आणि त्यासाठी कितीही त्रास पडले तर ते आम्ही करायला पाहिजे. तिसरी गोष्ट खूप महत्वाची, त्याच्या पुढं सिद्धनाथ पर्वत आहे, मध्ये मर्दनगड आहे आणि इथं आमचं फर्मागुडीवरती छत्रपती शिवाजी महाराजांचा फोट आहे. केबल स्टे पाहिजे, केबल स्टे जर घातला सबंध फोडण्याचा परिसर साधारण वरच्यावर आम्हाला दिसून येईल. सगळं त्यात मिळतं. हे सगळं आपण करूया, विनंती करतो आणि मंत्र्यांनी हे आपल्या हातात घ्यावं अशी पण विनंती करतो. Speaker sir, I rise to support the private members resolution moved by Daji Salkar. आनीक सुरवातेक हिस्ट्री छत्रपती शिवाजी महाराजाची सगळ्यांनी सांगला आनी म्हाका दिसता खास करून there is the proposal to protect and develop this Mardangad fort in Ponda खूब खूब गरजेचें, इम्पॉर्टंट, कित्याक एका हिस्ट्री आसा, cultural value for the region. आनीक हें कन्जर्वेशन जेन्ना करतना म्हाका दिसता you should go beyond surface beautification. Fort जे एक्सपर्ट आहे, expert with regards to assessment आनीक प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन, तशेंच एक restoration using heritage norms, since you are the minister for that. आनीक तशेंच एक स्टेटीक एक ऑपॉर्च्युनिटी आहा to map, document and prioritise our inland forts and the historical structures in the state of Goa. Mardangad could be a model for grassroots led heritage conversation आणि म्हाका दिसता if backed by intent आणि expertise आणि एक long term vision जाल्यार म्हाका दिसता the honorable minister should. म्हाका दिसता हो ठराव जो आसा न्ही, एकमतान मानून आमी घेतात घेवया, कारण सगळ्यांनीच. येस, तुमी उलयतात जावं, उलयले न्ही तुमी, उबे येतलो तूं उलयल्लो स्टार्टींग. बरो, एकमतान मानून घेवया, एकमतान मानून घेवया ठराव. दिता न्ही ताका तो अश्युरन्स दिता आपूण करता म्हणून, मागीर फाटल्यान घेवप ताणें तें. हय. सभापती महाशय, केबल या किल्ल्याच्या मर्दनगडाच्या विषयी महत्वाचे शौर्यगाथा आणि महत्व आमी सगळ्यांनी आयकल्ले आसा आणि हे फक्त आमच्या पुरते मर्यादीत किंवा ही स्टोरी अशें म्हणून फाल्यां सकाळी केन्ना येयत म्हणून हांव दुसरी एक गजाल सांगता. अनेक इतिहासिकांनी हाची नोंद केल्ली आसा, ते म्हणजेच आमचे डॉक्टर पांडुरंग पिसुर्लेकर हे थोर इतिहासकार. तांच्या पुर्तुगीज आनी मराठी संबंद ह्या पुस्तकां भितर आसात. आमच्या आर्कायव्जा भितर आयज आमी काडून पळयलें आसा अनेक डॉक्युमेंटेशन पुर्तुगीजांनी स्वता जावन केल्लें की मर्दनगडाचेर जे ज्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसात ते तातूंतय आस्पाव आसा. स श देसाई हो एक लेखक आसा. शिवशाही पुर्तुगीज कागदपत्रां तांचे कडेन आसात. सुरेंद्रनाथ सेन पुर्तुगीज आनी मराठी यांचे शोधपत्रक ह्या पुस्तकां भितर आसा. भारत इतिहास संशोधक मंडळ पुणे आणि शिवचरित्र पत्रसहार संग्रह ह्या सगळ्या पुस्तकांनी आणि अनेक पुस्तकांनी हाचो आवर्जून उल्लेख आसा. फाल्यां सकाळी हाच्या नंतर ही एक कहाणी, एक स्टोरी घडयल्ली, कथीत स्टोरी म्हणपाक जायना म्हणून हांवें संदर्भ दिता. आनी जशें केबल स्टे म्हणा किंवा ताचें सौंदर्यीकरण म्हणा किंवा ताचें स्मारक, छत्रपती धर्मराज संभाजीराजेचें स्मारक, ह्या गोश्टीचो आमी करपाचो प्रयत्न करतात. पूण पयलीं हो मॉन्युमेंट अजून पर्यंत नोटिफाय जालो ना म्हणून ताचें संवर्धन करपाचें, ताचें रक्षण करपाचें, ताचें सुंदरीकरण करपाचें आनीक ह्या खातीर आमकां ते आमच्या जस्ट एक हांव डिक्लेरेशन करता. Looking at the historical significance of the Mardangad, the archaeological remains and preservation of the heritage, we will take up the notification of this site as protected and take up its conservation as per the Goa Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains Act 1978 and Rules 1980. हे केल्या नंतर बाकीच्यो वस्तू आमी व्यवस्थित ताजे आमचे बजेटान भितर एलोकेशन करून करून घेतले. सभापती महाशय, म्हाका दिसता की ह्या ठरावाक आमी आश्वासन दिले नंतर दाजी साळकर हांणी हो प्रस्ताव फाटी घेवचो. फाटी घेतात. फाटी फाटी घेता आनी एकूच एश्युरन्स दिवचें की रस्तो करपाचो प्रोसेस तरी नोटिफिकेशन जातलें, बरोबर आसा, पूण नोटिफिकेशन जावनूच कोता येवपा ना. ते प्रिजर्व करपा खातीर तुमी इमिडिएटली स्टेप्स घेया. रस्तो जावप थंय गरजेचो. आतांच बाब सुदीन ढवळीकर बाबान सांगलें की आपलो जागो आसा जाल्यार आपूण दिवपाक एक एनओसी तुमकां आतांच मेळ्ळी. सो तें सपोज बेगीन जाता, रस्त्याचें काम बेगीन जाता जाल्यार वयर स्मारक. सभापती महाशय, येस. आदरणीय मंत्री ढवळीकर हांणी आपल्या जाग्यांतल्यान जर रस्तो दिलो जर जायत, निश्चितपणान जातले. नाजाल्यार सरकारी दरबारात भितर जे कायदे आसात ते फॉलो करून, कारण हे वन खात्याच्या जमनींतल्यान रस्तो काडपा खातीर आमी योग्य ते सरकारी दरबारान आनी केंद्र सरकारा कडेन मागणी करून सुदीन हो भाटकार तो दितलो. आनी एक ऑथॉरिटी तुमी ऑथॉरिटी कडची जाणें करून आमकां फायनान्शियली पसून ताका कांयच आमकां युनेस्को कडल्यान मेळोवंक शकतले, तोय प्रोसेस सुरवात करचो. सभापती महाशय, तांचो दुसरो प्रस्ताव हाता लागून आसा. एक प्राधिकरण म्हणजे महाराष्ट्रान भितर एक ताची ऑथॉरिटी म्हणून केल्लें आसा, जशें डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी, किल्ले डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी. हांवूय ताचें हें पळयता. हांव आतां तुमकां आश्वासन दिना, पूण कशे पद्दतीन कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत जर अशें प्राधिकरण स्थापन करून, जशें महाराष्ट्रान भितर हे युनेस्को भितर 12 किल्ले जाल्ले आसा, तांणी प्राधिकरण केलें आनी थंयचे जे माजी खासदार आसात संभाजी राजे हे त्या प्राधिकरणा मार्फत युनेस्कोंतल्यान तांकां फंडींग आयज जाता आनी बरे भशेन किल्ल्याचें ब्युटिफिकेशन जाता आनी संवर्धन जाता. त्या धर्तीचेर आमी कितें मेळटा जर जाय जाल्यार निश्चितपणान करतले. मंत्र्याच्या आश्वासनाचेर हांव म्हजो प्रस्ताव फाटी घेता. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटा तें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटा तें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो. श्री Alex Lawrence. Speaker sir, the House recommends that the Government of Goa proposes to Government of India the need to formally recognize Tiatr. The rich and dynamic theatre tradition of Goa as a form of Indian cultural expression that deserves official acknowledgement. The House further recommends that the Government of Goa should take steps in coordination with the Minister of Culture to prepare and submit a nomination dossier for the inscription of Tiatr in the UNESCO representative list of cultural heritage of humanity pursuant to provisions of 2003 UNESCO Convention. You are giving a reply? Yeah. To reply at the end actually, after everyone speaks. पण ऍक्च्युली तू रिप्लाय एंड म्हणटा, पण आमी तो प्रोसेस सगळो complete. Process is first reply. First reply and then everything we had completed the process. तू युनेस्को घेव म्हणटा पळय, आनी तेजो प्रोसेस ऑलरेडी आमी सगळो सुरू केला. ताजेर आतां सगळे एक उलयले. हांव कितें केलां तें सांगता, तुमी एक एक मिनटान उलयात मागीर. The Department of the Tiatr Academy Goa has initiated the necessary steps to coordinate with the Ministry of Culture of Government of India. and the relevant central agencies to prepare and submit the nomination dossier for the inscription of tiatr on the UNESCO representative list of the intangible cultural heritage of humanity under the 2003 convention. At a state level coordination committee has been constituted and collected the documentation, stakeholder inputs and provides the requisite administrative support for the successful preparation and submission of the nomination. Speaker sir, हाका जे जाय पळय न्ही, ह्या जी कमिटी काडल्या chaired by the art and culture minister आनी ताजी कमिटी नोटिफाय केल्ली आसा ऑलरेडी, फक्त नोटिफाय करपाची उरल्या. तियात्र अकादमी जी आसा हाजेर काम करता, तांच्यांनी तियात्र अकादमीन सगळो तेजो फॉर्म फिलअप केला, जितके डॉक्युमेंट जाय तितके डॉक्युमेंट सगळे कलेक्ट केल्या आनी तेजें काम ऑलरेडी सुरवात जाल्लें आसा. म्हाका दिसता हो प्रोसेस सुरू करून आमी आतां फाटले 4-5 म्हयने जाले हेजेर वर्कींग करता ऑलरेडी. आमकां फाटले फावटी जेन्ना तियात्र अकादमी पयली फावटी म्हाका मेळपाक येयली तेन्ना ताका हांवें डायरेक्टली इन्स्ट्रक्शन दिलें. आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे आसा तेणी इनिशिएटिव्हूय घेतली आनी इनिशिएटीव घेवन आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाकूय कळयलां ते कल्चरल हेका आनी जो युनेस्कोचो हें भरून धाडपा जाय पयलीं तोय धाडपाक सुरवात केला. तांच्यांनी बाकीचें डॉक्युमेंटेशन मागलां तें सगळें दिता. Speaker sir, we are very much serious about this issue आनी आमी हें करतले, कारण हेजी सुरवात हांवेनूच तियात्र अकादमीक हें पयलीं सांगलेलें की करा सुरवात म्हणून, कारण आमकां एज एन कल्चरल हेरिटेज हें करपाक जाय. आतां पर्यंत तशें भारतांत म्हणजे हार्डली जे आहा पळय न्ही, मुद्दम कळूंक जाय म्हणून सांगता, युनेस्को रेकोगनायज जे आहा पळय न्ही, it is a Ramlila, Navzaro, Durga Puja in Kolkata and Vedic chanting आनी कुट्टी आटम इतकेच जे आसा पळय न्ही, these are already including कल्चरच्या under जे आहा ते युनेस्कोच्या अंडर रजिस्टर्ड आसात. पण आमी तियात्र एज अ डिफरंट आर्ट ते वयचे एज अ कोंकणी म्युजीक आनी हातूंतल्यान म्हणून आमी स्पिकर सर प्रयत्न केला. म्हणून म्हाका दिसता बटन खूब जाणांनी दाबल्या आनी आतां ऑलरेडी 5 जाली. परत एक म्हाका दिसता ताका कितें सजेस्ट करपाक जाय जाल्यार एका एका मिनटाच्या भितर तेंच्यांनी सजेस्ट करचें, इतकें म्हाजो रिक्वेस्ट. ना, हांव हांवें तूं मूव केला तें. I have to speak first. Yes. आनी आतां honourable leader of the opposition म्हणटालो की हें रेजोल्युशन कित्याक हाडलो, 2 फावटी गायलें आनी दोनूय फावटी येवना, एक फावट तिसरी फावट पडलो म्हाका चान्स. स्पिकर सर, आतां म्हणलें तेका लागून. स्पिकर सर, सी तियात्र पळय आहा तो is a very rich legacy आनी तितून कोंकणी जावं आर्टिस्टीक एक्सप्रेशन तेजेर public education addressing themes ranging morality, family values, social reforms जायते आहा तितून. गव्हर्मेंटान रेकमेंडेशन केलां, नो डावट फायल मूव केल्या, but there are 15 elements inscribed आनी तितून भितर list of intangible cultural heritage of humanity जायते आहा. हें सगळें आहा तुगेलें, तुवें आतां सांगिल्लें तें. गव्हर्मेंट कितकोन how will we finally get this is the most important thing. There are lot of things तितून. तियात्रान first it was founding tiatr चालवलो father of tiatr is Lucian Ribeiro, then Lucazin Ribeiro. So तितून ताणें he was employed in the Italian opera company made and that was सारकें तियात्र थिंग कॉमेस जाल्लो. आनी बाब लुकासीन वॉज गोंयकार एंड ताणें इनोवेशन केलें आनी चेंज पासून केलें, एडॅप्टेज केलें, वेर युनेस्को हेरिटेज तेजी इन्स्क्रिप्शन डिजर्व जाता आमकां. सो तितून we cannot forget also J European roots आहाय, जावं ग्रीक थिएटर आहा, जावं तितून इंडियन स्टेज आहा, स्टेज क्राफ्ट आहा. आनी तियात्र ऑफ गोवा म्हणटा तें it has to be given this मान एंड रेस्पेक्ट. थिंगा ताणें तियात्र काडले, बरे तियात्र, सारके हिस्टोरीक तियात्र काडले. इटालियन भुरगो फॉलोड बाय अलादीन, अलीबाबा जावं कार्लोस माग्नो, हितून तेणें फॉरन एक्सपिरियन्स पासून घालपाक ट्राय केलें. तियात्र म्हणटा मागीर फायनली बरो ताका हें दिलें तें म्हणटा तें बाब आमगेलो आगुस्तीन, जुआंव आगुस्तीन, तितून भितर आमगेलें मारगांव तुगे आमगेलें हें तेजें नांवार दवरलां आं पाय तियात्रीस. तेज भाशेन हें सगळें करपाक म्हाका दिसता I make it short because जायत जाण उलोवपाक सोदता आनी गव्हर्मेंटान स्टेप्स घेयला हें करपाक. आनी हे स्टेप्स घेता आसतना जेन्ना इतले इशू जाताय जावं हिंग पळोवं एटलिस्ट हे हे हितून हिंग जायत जाण गेले रोमन स्क्रिप्ट आनी कितें म्हूण. रोमन स्क्रिप्टाचेर हांव उलोवपाक हिंगा की इतले गव्हर्मेंट येवन गेले, सक्सेसीव गव्हर्मेंट, रोमन स्क्रिप्ट आतां कित्याक येयलो, इतले येयला. अरे अरे हांव उलयत मरे, तूं तूं कोण म्हाका सांगपाक? So speaker sir, I just want to tell you that हिंग सगळें डिस्कशन जाता, बट हिंग कांय येना, डिफरन्सीस नाय. थिंग डिफरन्सीस केले, उमके हाय उमके नाय मो दाखोवपाक, बट हिंग सगळे हाय. कित्याक तियात्र म्हणटा is there is lot of significance in the tiatr. आनी हें हास्य हास्य हें कोण म्हणजे हें गव्हर्मेंटान आमकां कोण दिचें, because at least हितू क्रिटिसिजम जाता गव्हर्मेंटाक, बट हें केलें जाल्यार म्हाका दिसता everybody is on the same page as far as this tiatr. तांकां युनेस्को स्टेटस मेळपाक तियात्रान जे इतले वर्सां इतली कल्चरल आमगेली हें आहा, परंपरा आहा, इतली आमगेली there so much of अस्मिता in it. हांव मागोतां की चीफ मिनिस्टरान फॉलो अप करून जाल्यार आमकांय कोण आमकांय एकल्या म्हणजे कोण जाय जाल्यार तेका फॉलो करपाक कोणाक दोन कितें जाल्यार कोण वन ऑफ the मेंबर्सा दोन दोनी वतान दोन दोग जाणां फॉलो अप करून तें काम करपा बेगीन. Thank you speaker sir. Yes, Shrimati Jennifer Monserrate. एक एक मिनटान, एक एक मिनटान मातशें कमी. I'll make it very short. Speaker sir, I rise to support the private member resolution moved by my colleague Alex Lourenco. Speaker sir, Tiatr is a very, very exclusive to Goa, and it's a very unique form of Goan art, and there is nothing to match this anywhere else. It promotes the official language, the folklore, ideas and scripts and music, and it also has a very mass appeal. And also, it's a medium of social, political, education and cultural issues which are brought about with humor and drama. Speaker sir, the TOG has created, I'll be very short since CM has already said that he's moved the file. It also creates direct and indirect employment and opportunities for the locals. It has also boosted women empowerment and has always championed the gender equality in terms of participation, actors and singers. Speaker sir, it's our duty to conserve and promote and preserve it as it is a heritage, and it should not, and not as only one more form of theatre. The UNESCO tag would be a powerful tool for safeguarding the tiatr, and it would provide the international recognition that this art form deserves, attracting resources and attention to the support of its preservation. Speaker sir, the tiatr is not just entertainment, it's a reflection of Goan life, values and spirit, and Srimati plays a Jaya big Lobo. role in keeping the culture alive across generations. Thank you, Speaker sir. Yes. For the private member resolution passed by my colleague Alex Lourenco, to sub in on behalf of all the tiatris, first of all, I would like to thank our Honorable CM for already moving the file. And again, tiatr, आमचे तियात्र तियात्रीस भावा आनी भयण हा सगळे they showcase the art, our culture, our heritage, everything. So on behalf of them, I would request the Honorable CM to kindly give them the UNESCO tag. Thank you, Speaker sir. Yes, Shri Venzy Viegas. So I stand in support of the private member resolution passed by our colleague Shri Bab Alexo. Speaker sir, तियात्र हें एक बॅकबोन अशें म्हणपाक जाता, जें आम कोंकायन उलयताय तुमचे जाल्यार एक पिलर असो तियात्र म्हणलेलो. आनी हे तियात्रांचोन ल्हानपणीसून जे पयले आर्टिस्ट जे कॉमेस जाताय ते जमनी वयले खेळगडी, तो जमनी वयलो खेळ हे करून हे मागीर तियात्रांत वयस वताय. आनी हे तियात्राक हो युनेस्को दर्जो दिवपाक I think is a very good move. हे दर्जांतल्यान ही भाशाय आनी गोड जातली, हो स्क्रिप्टूय गोड जातलो. आनी म्हाका दिसता हे गोंयकारांक एक व्हडपण, आनी आमगे कलिगान हे आल्टे आमी एक सपोर्ट करताय आनी तियात्राक हो दर्जो युनेस्को व्हरपाक आमी एका श्री विजय तेंको सरदेसाय. दिताय. स्पीकर सर, हांव आज बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सान हाडिल्ल्या हे रेजोल्युशनाक सपोर्ट करूंक उबो रावला. तियात्र म्हणटा ते 130 वर्सांचो ताका इतिहास आहा. जे ताणें सांगलां ते भशेन लुकाझीन रिबेरान स्टार्ट केल्लें 1892, ताका आज मेरेन तशें नॅशनल आनी इंटरनॅशनल रिकॉग्निशन अशें ना, फॉर्मल रिकॉग्निशन. आनी हें युनेस्को इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्टान येवप म्हणल्यार तें फॉर्मल रिकॉग्निशन जातलें. Tiatr deserves this because it is an ambassador of Goan identity. Speaker sir, आयचे आमचे समाजाचे होप्स अँड कन्सर्न्स, इनजस्टिसाच्या अगेन्स्ट गोंयची अस्मिताय हें सगळें राखपाक तियात्र आसा. आनी तियात्रिस्ट म्हणटे कल्चरल टॉर्च बेरर अशें वागतात. म्हणटकर सरकारान जें कितें युनेस्को नॉमिनेशन डोजियर करपाक हातान घेतलां ताजे खातीर निलेश काब्रालान आपूण ओएसडी जावपाक मायनिंगाक तयार आहा म्हूण सांगलें. त्या भशेन रेजिनाल्डाकूय व्हडलें चड काम ना अशें दिसता म्हाका. रेजिनाल्डाकूय ओएसडी म्हणून करचो आनी आमकांय कोणाक बेकार आहा तांकां करचें, कोणाक करून घेवचें. Elton D'Costa. Elton D'Costa. Speaker sir, I rise to support the private members resolution moved by my colleague Bob Alex. Speaker sir, सगळ्यांनी उलयले ते भाशेन तियात्र म्हाका दिसता it promote social values, social awareness आनी व्हडलें म्हळ्यार एक एक पाटी सरकाराकूय एक्सपोज करपाक. जेन्ना जायत पाटी जेन्ना डोनेशन तियात्र करता तेंचेर इल्लें कातर कातर पडटा. जायत जाण रागू येयलो आहा रवींद्र भवना मडगांव हांव जाणा. स्पीकर सर, तियात्र म्हाका दिसता is very important आमगेलें कल्चर एमलें आनीक म्हाका दिसता this is one place where एंटरटेनमेंटू न्हू, it builds a different all together different culture. So म्हाका दिसता what resolution आमगेल्या रेजिनाल्ड हाडा, it stand to support tiatr in UNESCO representative लिस्टान घालपाक. So with this I feel that we should all support this bill. Yes, Cruz Silva. Speaker sir, ह्या जे रेजोल्युशन हाडलां सर अलेक्सो लॉरेन्स, हें बरें रेजोल्युशन. आनी हें जें रेजोल्युशन हांवें हाडटा फर्स्ट ऑगस्ट आमी घेतलेलें, पूण आमचें तो बॅलट लागूना. पूण हांव हॅप्पी आज तें एलेक्सा लॉरेन्साचें हें रेजोल्युशन येयलें म्हूण आनी आज डिस्कशन आनी आज जें डिसिजनूय जातलें आनी सीएमान ऑलरेडी फायल मूव केल्ली आसा. स्पीकर सर, कोंकणी म्हणजे आमगे गोंयची आयडेंटिटी आनी ही आयडेंटिटी कोंकणी सांबाळपाक तियात्रिसांचो व्हड हात आहा, तियात्र आनी तियात्रिस्ट. सो हे आमच्या युनेस्को नॉमिनेट करचें आनी फायल जाता तितली बेगीन मूव करची म्हूण मागता. Yes, Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand in support of this resolution moved by honourable MLA Reginald. Speaker sir, तियात्र हो एक गोंयचो कल्चर आनी तुमी पळयता आसतले गोंयभरान तियात्र आमी जावं गांवा गांवांनी तियात्र मनयता. तशेंच गोंयच्या भायर जावं परदेसान, जावं युके आसूं, युएस आसूं, जावं अरेबीक कंट्रीज आसूं, हांगाय तियात्र हो जो आसा तो परफॉर्म करता. स्पीकर सर, हो एक टेलर मेड म्हटल्यार कोंकणी लवर, म्हटल्यार जे कोंकणी मोगी आसा, हे कोंकणी मोगींचो तियात्र म्हटल्यार आर्ट परफॉर्म करपाचो एक हें आसा. आनी स्पीकर सर, आमी पळयता की जो एंटायर डायस्पोरा आसा गोंयचो, कोंकणी मोगीचो diaspora all over the world, हेंकां कनेक्ट करपाचो हो जरियो आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की हो मास म्हटल्यार आमचे जे लोक आसा, कम्युनिटी आसा, ती कम्युनिटी बिल्ड करपाक, तांकां एडुकेट करपाक लागून हो खूब म्हत्वाचो जो प्लॅटफॉर्म ह्या तियात्राचे थ्रू येता. आनी तशेंच जे स्क्रिप्ट ज्यो आसता, the unique script, आमी पळयता की प्रत्येक वेळार एक different different types of script आनी फास्ट स्क्रिप्ट ह्यो ह्या तियात्राच्या हितून मेळटा. सो आमचो सगळ्यांचोच एकूच हें आसा की हो जो मॉडर्न इंडिपेंडंट आर्ट फॉर्म आसा, हो फॉर्म आमी फुडें व्हरपाक लागून सगळ्यांनी युनेस्कोचो दर्जो जो आसा ह्या आमच्या तियात्राक दिवन मेळोवन घेवचो आनी हेका एक बरे पैकी जो मुखेलमंत्र्यांनी सांगलेलें आसा हेजो प्रोसेस जो आसा तो स्टार्ट केल्लो आसा म्हणून, सो हेका दर्जो दिवपाक फुडें सपोर्ट करचो. श्री दिगंबर कामत. सर. येस. हावसाच्या मुखार जे रेजोल्युशन आमचो कलीग बाब अलेक्स लॉरेन्सो हाणें मांडला ताका सपोर्ट दिवपाक हांव उबो आसा. तियात्र जशें आतां सगळ्यांनी सांगलें, it is one of the oldest traditional theatre art of the state in Konkani. हांव जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना म्हाका एक संदी मेळ्ळी, तेन्ना खुबशे तियात्रिस्त म्हाका येवन मेळ्ळे आनी म्हणपाक लागले तियात्र प्रोटेक्ट करपाक जाय, तियात्राचें हें कमी जायत वता. आनी त्या वेळाचेर तियात्र एकाडेमी फॉर्मार केली आनी तांकां फॉर्मार करूनच दवरली ना, तांकां ऑफिस प्रिमायसीस दिले, तांकां स्टाफ दिलो आनी तियात्राक तो मुवमेंट बरो जावचो ह्या उद्देशान केलें. आज तियात्र आनीकय मुखार पावता आनी आतां मुख्यमंत्र्यान सांगलां की already is moving for including it in the UNESCO this representative list. तें जालें जाल्यार आनीकय ताका बरें मेळटलें. तें मुख्यमंत्र्यान फुडाकार घेवन तें करचें अशें हांव तांकां विनंती करतां. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I rise to support the motion of Alex Lawrence. Tiatr आमी जाणात is a culture, reflection of cultural ethos and Konkani तेज पासत उरली. आनी आमी पळयलें जाल्यार तियात्र आमचे actually it is a drama, theatre म्हणटात आमी. And in theatre you see good, you see happy, you see historical facts, you see satire, आनी सगळें रिफ्लेक्ट्स इन इन तियात्र. हांवें पळयलें तें लिस्ट युनेस्कोचें, 14 आमचे इंडियाचे आसात लिस्टार आसात. आनी एक हांव सांगता, केरळाचे कुडियतम संस्कृत थिएटर म्हूण आसा आनी गरबा गुजरात, म्हणल्यार आमचे तियात्र थिंगाय लिस्टार घालपाक प्रॉब्लम नासतलो. फकत एक रिक्वेस्ट करता रेजिनाल्डाक, Reginald, that list, that word is representative list of the intangible cultural heritage of humanity. Not the intangible word is missing in your resolution. It should read as representative list of the intangible cultural heritage of humanity. Actually government of गोवाची जी पॉलिसी आमी हेरिटेज पॉलिसी केला पळय तितून इंटेजिबल हेरिटेज कल्चर म्हणून ऑलरेडी आमच्या आर्किओलॉजी मिनिस्टर ऑलरेडी घेतला, इन्क्लुडेड ऑलरेडी केला. Rudolph Fernandes. Honourable Alex Sequeira आनी प्रायव्हेट मेंबर बिल हाडला, ताका सपोर्ट करपाक उठला. हे तियात्रीस एरेस्ट लॉरेन्स ताका सपोर्ट करपाक उबो आहा. तियात्रीस जे आहा हे आमचे गोंयानूच न्हू मात आख्ख्या वर्ल्डाक आमची गोंयची आयडेंटिटी सांबाळटा. आमचे गोंयकार हुंय हुंय आहा तितले कडेन आमचे गोंयकार म्हणून आमकां गोमन येता आनी चड गरज आहा हिका सांबाळपाक. आमचे सांताक्रुजान आमची विलेज आहा कालाफ्रा म्हणून, खरें म्हळ्यार कालापूर आमच्या सांताक्रुजाचें नांव कालाफ्रा विलेजीचें. आनी कालापूर कित्याक म्हणल्यार ते कला आसलेले लोक आनी आमचे असले कला आसलेले भरपूर लोक आमच्या हितून जावन गेले, थोडे गेले आनी खुबशे आमचे कला आसलेले बरे बरे तियात्रीस आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा. आनी तशेंच आमचे ऑनरेबल लेट आमची विक्टोरिया फेर्नांडीस हिंगासर ह्या ऑनरेबल हावजान, आमच्या ऑगस्ट हावजान हिंगा भरपूर तेंचे डिमांड घातलेले आहा आनी तेंकां जाता तितले फेसिलिटी दिलेली आहा. तसो आमचो नंदकुमार कामती सदांच आमच्यार आसतलो हें करपाक. ताका लागून हांव मागता की तियात्रिस्तांक आमच्या गोंयच्या युनेस्को हेरिटेज इन्स्क्रिप्शन ताका तेंकां दिवपाची चड गरज आहा. Thank you. Shri Nilesh Cabral. The resolution moved by my colleague, Bob Alex Reginald Lorenzo. म्हाका दिसता बरो आसा तियात्र अकॅडमीचो अंतोनी बार्बोज म्हण आहा आनी तूं लॉरेन्सो, म्हणजे दोगूय थिंगाचे कुर्तोरीचेच. सो बरी गोश्ट जातली स्पिकर सर. सीएमान ऑलरेडी मुवमेंट केल्लो आसा आनी एंटनी बार्बोजाक हातीन दिले जाल्यार रेजिनाल्ड बाबान मांडलेले प्रस्ताव हो फुडें एंटनी बार्बोज व्हरतलो आनी सीएमाचें आदरण करतलो हें आश्वासन सीएमान दिल्लें आसा. व्हेरी गूड मूव हें आलेश बाबान, रेजिनाल्ड बाबान केला ते भाशेन. आनी हांव इतलें सांगता की ज्यो फाटल्यान हें जें आसा हे बरोवपाक कला मोगी म्हूण एक बरो लेख गेलो खूब वर्सां पयलीं आनी तो लेख घेवन फुडें जो डॉक्टर काळे आसा तेणें बूक बरयल्लो तेजें हें घेवन ते फुडें वचचें अशें विनंती करता. Thank you. Shri Antonio Vaz. Private member resolution जे आमचे कलिकान एलेक्स सिकेरान, एलेक्स लॉरेन्स हाणें हाडलेलें आसा. हांव खरेंच ताका कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हांवें तें लास्ट फ्रायडे 25 जुलय हांवें हाडलेलें म्हूण तें म्हजें रेजोल्युशन येवंक ना, पूण आयज ताचें आयलां, ताका लागून हांवें सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो आसा. हांव सीएमाक कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें जें तियात्राक पासत ताणें चिंतलें आनी म्हाका दिसता हें हो युनेस्को जो दर्जो दिवचो आनी ताचें तें मन आसा. हांव कालच्यान ताका देव बरें करूं. येस, श्री उल्हास तुयेकर. सर, तियात्र गोंयभर लोक पळयता आनी आमच्या चडशे सालसिटीन डेली तियात्र आमकां पळोवपाक मेळटाले आनी आजुनूय हे तियात्र हे कलाकारांनी हे खेळ आपलो सांबाळून दवरला आनी आमचे तियात्रीस अकादमी ही कार्निवलाक सुद्दां गांवां गांवांनी खेळ दाखयता आनी ही संस्कृती कला हे दाखयत आसा आनी ती एक दर्जो ताका युनेस्कोत मेळचो अशें मागता. Thank you speaker. Yes, माजी मुख्यमंत्री. आं, तूं उलयता. आमचें बटन चोयना तूं. तुजें बटन वयर आसता, तुजें बटन बरें आसा तें वयर पळयता. येस, उलय उलय. तुजो बटन ना, तुजो डायरेक्ट, तुजें डायरेक्ट आसा. तुजो म्हजो आनी सीएम डायरेक्ट म्हळ्यार कितें? डायरेक्ट डायरेक्ट दिना न्हू उलोवपाक. तो म्हजो आनी सीएमाचो डायरेक्ट आसा. कितें स्पीकर सर, हें प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन सपोर्ट करपाक जे बाब एलेक्स रेजिनाल्डान मांडला, तियात्र हें is just not a form of an entertainment. आज it is a living, एक ब्रिदींग एक्सप्रेशन आनी गोंयची आयडेंटिटी आनीक जायते लोकांले जो एक वॉयस आहा, it has carried this voice of the people. Speaker sir, हितून रिफ्लेक्शनूय जाता अबाउट एन्झायटीज, एस्पिरेशन आनी ट्रूथ आमची गोंयची सोसायटीची. आनी खास करून ह्या हावजा मुखार हांव हाडपाक सोदता की तियात्र आनी रोमी are inseparable. You cannot separate them. Speaker sir, like song and melody, कांतार आनी मेलडी भाशेन सेपरेट करूं जायना. सोल आनी लँग्वेज सेपरेट करूं जायना. स्टेज आनी स्क्रिप्ट हें सेपरेट करूं जाता जायना. स्पीकर सर, तियात्राची स्टेज आनीक कितली वर्सां जाली, it breathes through Romi Konkani. To advocate for tiatr without standing up for Romi today is like supporting the body without its soul. I hope who can understand have understood. आनी कोणाक लागता ते तेमी लावन घेवचें. Speaker sir, this is like a paradox. What I say is a paradox. कित्याक those who do not desire to stand before this Goa government to recognize and respect the Konkani language's diversity and richness, but want to stand before UNESCO. This is the paradox. Speaker sir, to recognize the richness that Romi Konkani Tiatr is a form of an Indian cultural expression. देव बरें करूं सगल्यांक, पूण स्पीकर सर, सिरियसली उलयतना युनेस्को हेरिटेज इन्स्क्रिप्शन पळय हा of tiatr of Goa, we can't forget the European roots that it has. It has European roots. Just as the Greek theatre has tremendously influenced Indian stage, गोंयचो तियात्र too has certain elements. आनीक we can differentiate that. Honorable Speaker, 17th April, जे बाब रेजिनाल्डान सांगिल्लें म्हाजे, 1892, लुकासिनो रिबेरो हेणे चिंतूंक नाशिल्लें आसतलें अबाउट this future form. पूण जेन्ना पयलोच एक हिस्टोरीक तियात्र इटालियन भुरगो जावं, तेजे नंतर अलादीन जावं, अलीबाबा जावं, कार्लूस माग्नो, आनी तेज नंतर ट्रान्सफॉर्मेशन जालें at the hands of Margao Joao Agostinho Fernandes. आनी तेका आमी, he may be called the liberator of the tiatr from foreign influence and giving an independent identity. आज युनेस्को इन्स्क्रिप्शन म्हाका दिसता 100 वस्तू I plan to list before the Honorable Chief Minister. Number one, की तियात्र ऑफ गोवा हे पळय हा is an exclusively Goan form. There is nothing to match for it in Asia with its 20, with today with it in the 21st century. एशियान तेचो तियात्र मोडटे ना. दुसरें, तियात्र ऑफ गोवा हेजें एक कॉम्बिनेशन जरी तर चोयल्यार फोक एलिमेंट्स, आयडियाज, इमेजरी आनी सिंबल आनी modern stage form in the form of stage craft, script आनी म्युजीक. तिसरें, स्पीकर सर, तियात्र ऑफ गोवा हेणे has always retained its mass appeal even in today's digital age. चौथे, स्पीकर सर, आख्खे एशियान Tiatr of Goa remains a theatre which is of the masses, for the masses and by the masses. उलय बाई, इम्पॉर्टंट पॉयंट सांग, मात उलोवपाक दिना. तियात्र हिंगा आमकां क्वेश्चन न्हू, मातशें लोक सगळ्यांनी एक एक मिनिट घेतला. एक तुका म्हाका एक मिनिट. 5 मिनटां तुका. चीफ मिनिस्टराक एक मिनिट. 5 मिनटां. सगळ्यांनी 5-5 मिनटां. स्पीकर सर, तियात्र ऑफ हें गोंयचपण आहा, हे हितून एक एसेन्शियलिटी आहा ऑफ लिबरल, सेक्युलर आनी डेमोक्रेटीक फॉर्म ऑफ थिएटर. सगळे जरी चोयल्यार एक बायंडींग आमकां युनायट करता, आमकां सिमेंट करता for the masses of Goa based on the simple message आनी appeal. Tiatr Academy of Goa also needs to launch a systematic global movement with a or aim, so ultimate aim हा to see the granting of the heritage status to Goa. आणि म्हाका दिसता हे रेझोल्युशन फक्त सिम्बॉलिक जावपाक आनी टोकनिझम जावपाक शिरीपण. This should be the start of a sincere आनी एक new thinking with the tiatr. आनी निमाणे, let Konkani in Romi and Devanagari bloom in education as well as culture and performing arts. Thank you so much. माननीय मुख्यमंत्री. Speaker sir, yes. Directorate of Art and Culture and Tiatr Academy हांच्या वतीन आमी ऑलरेडी प्रपोजल रेडी केला युनेस्को खातीर. It is an intangible cultural heritage. म्हज्या समेस्त बाकीच्या सगळ्या वांगड्यांनी, इन्क्लुडींग the LOP, हांच्यांनी तेजेर हायलायट केलें. बाब रेजिनाल्ड हांणी हो प्रस्ताव मांडलो आनी पण तेज्याच पयलीं हो आमी सगळो प्रोसेस सुरवात केला. तांच्यांनी सगळे सांगलेले सगळे फॅक्टर हांव म्हज्या आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटाक कन्सिडर करपाक लायता. आनी कन्सिडर केल्या उपरांत हांव कंटिन्युअसली फॉलोअपूय करता. रेजिनाल्डानूय बी म्हज्या आर्ट एंड कल्चर अकाडमी आनी तियात्र अकाडमी ह्या दोनाय कडेन तुवेंनी फॉलोअप करचो. तांकां जे इनपुट्स जाय ते इनपुट्स कलेक्ट करपा खातीर, कारण आयचें भाशण खूब बरें आशिल्लें, इन्क्लुडींग तुजें आनी एलओपीचें सुद्दां. It is very good, it is an supportive for the tiatr. But whatever the document required, you can submit that document for that purpose. आमी मेळून म्हाका दिसता तियात्रा खातीर हांगासर सबका साथ सबका विकास आहा म्हणल्या उपरांत तियात्रा खातीर युनेस्कोत घालपाक आमचें सरकार जें आसा पळय न्ही सिन्सियरली प्रयत्न करतलें, हांव इतकें सांगता. आनी बाब रेजिनाल्डाक रिक्वेस्ट करता की ताणें ह्या रेजोल्युशन फाटीं घेवचें on the my given assurance of Yes, फाटीं घेता तुमी? घालता म्हणून. In view of the paradox of those who have not supported the Roman script and supported the UNESCO, and for and in and the proposals of the proponent ki kit mano ki proponent of the paradox ki when the government was in full power they could not do it. I would request the government, the present government, to take upon the responsibility and give it in stipulated time so that yes it goes on record that when the full power was there it was not done, and then when people like us supported us and we could do it. सांगेल मरे कितें ती ऑफिस बी तुवें स्टार्ट करूं ना. अरे ते युनेस्को घालूं ना सोड. स्पीकर सर, ताजें म्हणटा पयलीं ते अशें. येस, तुमी फाटीं घेतात? सर, फाटीं घेतात? ना ना, आख्खो आख्खो गव्हर्नमेंट फुल पावर आसतना जावं ना ते आतां तूं बस आतां. तुका भायर आसूंक कित्याक कित्याक जाणटो कित्याक उलोवपाक कांय न्ही, उलोवपाक कांय न्ही. हांव एक सक्सेसीव 4 गव्हर्नमेंट आहा आनी हांवें चोयलें जाय सांग. आतां जाय चोयलें उलोवपाक जाय हांवें भायर सांग, पूण हिंग उलोवपाक करपाक कोण ना. I am on record. I am on record. कित्याक रोमन लिपी लागून हांव आजके 4 टर्म झगडला, एक पार्टी 4 पार्टी झगडला, 4 टर्म झगडला आनी म्हाका सांगपाक गरज ना. स्पीकर सर, हांवें कितें रिकॉर्डाचेर घालपाचें रिकॉर्डाचेर हाडलां, ताजे मुखार सांगता पाय तियात्रीस्त हॉल पळय आसा कला आतां रवींद्र भावना तो सुद्दां आर्थिक मिनिस्टर आसतना हाडला हाडला. हांवूय गव्हर्नमेंट हाडलो, हांवूय ते गव्हर्नमेंट हाडलो, तेज्यान ना बरोबर तेज्यान ना बरोबर. हाडलो. अलेक्स लॉरेन्स, अलेक्स लॉरेन्स फाटीं घेतात? बॅक पडटा. प्रश्न असो आसा, ठराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ठराव फाटीं घेतलो. येस, नेक्स्ट युरी बाब, Yuri Alemao, opposition leader. Yes speaker sir, हे माय जाला मगे काट केला, हातवर भाजी केल्या. कितें पळयला ते पयलीं वाद. Speaker sir, this house unanimously resolves that मुखेलमंत्री बाब तूं मातशें यो मरे, काट केलें तें दाखयतो कितें मिक्स केलें ना. Yes. Resolves that the exemplary work done by some NGOs and social activists working for the empowerment of persons with disabilities, animal welfare, child development, orphans, homeless street children, old age home, and also in preserving natural assets and environment be acknowledged by a suitable mechanism with which the government may put in place through the Department of Social Welfare. Mr. Speaker sir, I had also added ki the establishment of NGO facilitation and resource centers in 2 districts, identifying unused government buildings, accommodation, community spaces to be provided to registered NGOs involving a transparent criteria. This was what I had added. Yes, Mani Mantri. He has to actually, you actually technically, you know, after we speak, you have to give your answer. That is what I, Sudin Bab will tell. Sudin Bab. तुम्ही उलया न्ही? हय. तूं उलय न्ही? Start. Yes. तो उलोवंक दी पयलीं, कंप्लीट उलोवंक दी. That is how private members resolution has to be. Yes. No, how? No, no, no. I just point out certain things which I cannot answer. I have to speak. Yes, yes. Then you. उलय, उलय, उलय. Speaker sir, ये Yes, for private members resolution घातला ते खूब गरजेचे. आज जे गोंयांत जे चल्लां, खास करून the way NGOs, activists are working in the state of Goa, needs we need as legislators need to highlight this and give them the right due. Speaker sir, जेन्ना हांव म्हणटा कितें, House unanimously resolve that the exemplary work done by some NGOs आनी social activist working for empowerment of persons with disabilities, child development, animal welfare, orphans, homeless, street children, old age homes आनी preserving Goa's natural assets and environment. आतां हेंकां एक they have to be acknowledged by suitable mechanism which the government may put in place through the Department of Social Welfare. Because आतां जेन्ना हें हांव मागता, म्हाका दिसता हे resolution needs to recognize, needs to appreciate, acknowledge the exemplary work of NGOs आनी सोशल एक्टिविस्ट. Because हे एक्टिविस्ट आनी एनजीओ आज have been instruments of change. They have made Goa a better place to live. In their wins and in their तेंगे सक्सेसान Goa and Goans have won. खास करून थोडेशे एनजीओ आनी ऑर्गनायझेशन जावं Disability Rights Association of Goa, Chetna Charitable Trust, Special School Curchorem, Keshav Seva Sadhana Bicholim, Lok Vishwas Pratishthan Ponda, Matruchhaya Ponda working with orphans, Al Shaddai Charitable Trust Modgoa, Sneha Mandir running old age home at Ponda, Sanjeevani providing relief during old age हेंय पोंडा आहा, स्ट्रीट प्रोविडन्स जे काम करता अगेन्स्ट हंगर आनी homelessness, Setu Child Development Centre, तशेंच संगत गोवा, उडंत educating slum children, Mother Teresa Charitable जे काम करताय. स्पिकर सर, म्हाका दिसता ह्या हावजान तांकां एप्रिशिएट करपाक जाय. ह्या एनजीओन ज्या पद्दतीन खास करून सोशल एक्टिविस्ट स्पेसिफिकली आज आमचें पर्यावरण राखपाक, आमची संस्कृती राखपाक, आमची परंपरा राखपाक जे पावल हे माते, खास करून विथ सेविंग आनी एक sustainability contribution towards the natural assets, environment आनी गोंयची युनीक आयडेंटिटी. हितून जेन्ना उलयतना स्पिकर सर, म्हाका तरी खूब खुशालकाय भोगता. एक एनजीओ जो म्हज्या तकलेन येता, गोवा फाउंडेशन आनी it's mentor Claude Alvares. The struggle is consistent and continuous to protect the land and the environment of Goa. And their advocacy resulted in the establishment of Goa Mineral Ore Permanent Fund. आज as a disposal जाता of the state government, which is at the disposal. Speaker sir, contribution is also exploit एक as ensured आमकां एक ensure मागीर the exploitation of natural assets such as iron ore follow the principle of intergeneration equity. आज हांव एक स्पेशल मेन्शन करपाक सोदता, honourable speaker sir, Padmashri Norma Alvares, एक lawyer, social worker, environmental activist आनी has been involved in over 100, यो यो बोस मातशें बोस, over 100 PILs. Yesterday she was He is the minister for NGOs. She has been involved in 100 PILs and has served as an amicus curiae. Speaker sir, जे राजेंद्र बाब केरकर याचं काबराल की नाव गेल्यार तांबडो जाता टोमाटा भाशी टोमॅटो, मातशें राव. स्पीकर सर, राजेंद्र बाब केरकर, a prolific and एक studied writer on environmental issues, on आमची म्हादय, on the Western Ghats, on social issues. Parag Ramekar पळय बरो बूक काडला. एक रायटर आणि एक फायटर आणि is one who maintains एक बरो कूल आसता मुखेलमंत्री सारको आज कूल आहा, बरे केस बीस काळे करून आहा, 3 दीस ना तो म्हाका खबर ना, मनीला वयता दिसता अवॉर्ड घेवपाक, इन्फ्लुएन्शियल मनीस तो मातसो. हे रेझोल्युशन आसा ते म्हाका मार्क केल्ले आसा आनी he speaking something different, I don't understand. One second, let me finish. खंयचे खंयचे मिक्स करता. इतले येदे व्हडले सेशन जाले, इतले दीस ताका मेळ्ळे आनी त्या डिपार्टमेंटाचे सगळे उलोवन आयज शेवटाक घोसाळ्याचो कातो पळय केलो न्ही हांगा. हांवें जाल्यार Goa foundation, animal husbandry, TCP, environment, mining सगळे म्हाका आन्सर कित्याक करपाक जाय. तुम्ही हे रेझोल्युशन एक तर त्यांनी स्पेसिफिकली एक मिनिट, खबर कोण कोण एक तर त्यांनी सोशल वेलफेअर रिलेटेड एनजीओ म्हणूंक जाय आसले, ना जाल्यार एनवायरमेंट रिलेटेड एनजीओ म्हणून एनवायरमेंट, ना जाल्यार तेणी होम डिपार्टमेंटाक तरी मार्क आसले की बाबा these NGO. आमी चवथीक जेन्ना सांगणी करता पळय न्ही शेवटाक, तशी आयज विसर्जनाच्या वेळार तूं सांगणी करपाक लागला. हे सगळे लिडरां आपली तुमची नांवां घेतली, तुमी आपल्या कडेन पत्रक दिली न्ही. आतां वता वता तुमचे सगळ्याक बरे मदाचे पट म्हणटा आमी ताका. आनी तुझ्या स्पेसिफीक त्या मुद्द्यार बसून घ्या. सेनापती. अरे सीएम बोस हांव मागीर हो तर उलयतलो हांव. काय ना, आज सातांक गिलोटीन म्हणल्यार 6चे 7. काय ना, बुलेटीन काडो ना, काडो ना बुलेटीन ना, विचार काय ना, दाखय म्हाका. तूं हेजेर पळय, बिझनेसाचेर पळय ना, बिझनेसाचेर पळय. विकास दाखय ताका. बरें बोस बोस बरें तूं पयलीं पळय कितें हांव इतलो सारकें हें जात रे सारको. म्हणून म्हटलें तुका आतां ते गिलोटीन कंप्लीट कंप्लीट करा तुमचे. स्पीकर सर, हेंक खर्जोत एक कडेन खर्जोयताय. Speaker sir, speaker sir, खर्जोपाचें बरें आसा सगळें. गिलोटीन त्या हेजेर ऑफिशियल हेजेर आसा पळय सातांक म्हणून. मागीर म्हणटलो आपल्याक सांगूंक ना. स्पीकर सर, मागीर उलोवंक दिवंक ना म्हणटलो, तुमकांच म्हणटलो म्हणून हांवें दाखयला. 5 मिनटां तेणे हायला. अरे हांवें पावना, पावला तो पळय. राजेंद्र बाब Kerkar, he is on many official boards आणि committees, contributing immensely to the environmental cause. आणि his opinion is that people worship tigers because they are at the apex of the food chain. Anna, Ramesh Bab Gawas, a person who espouses to struggle against the superstitions and unscientific tradition. I म्हाका दिसता की खास करून speaker sir, I would be failing ना, these are people who are protecting Goa. पयलीं कितें जाय तें सांग. सोशल वेलफेअरा कितें जाय तें सांग. मान्य विरोधी पक्ष नेते, तुका सोशल वेलफेअर सांगते मरे किती नांव कित्याक काडटा? Are not connected to this department. They are connected. अरे शेवटाक आतां connected to social welfare department. Social welfare speaker हांव सांगते न्हू. कितें लॅटीन पळय कितें मर्दनगडाचो आयलो तेन्ना 25 फावटी बेल मारली. अरे ते मातशें तेन्ना विजय आसा तेका 25 फावटी सभापती महाशय उदय 25 फावटी बेल मारली, तांकां दवरलो. आनी हें नाका आशिल्लें रेजोल्युशन जे सगळे सरकारूच ताका आन्सर केल्लें. अरे बाबा काबार तरी करा मरे. 10 मिनटां दिली, 10 मिनटां भितर सोंपय मरे तें. Let him, how long he will keep on speaking? Specific social welfare NGO संदर्भात. बरें उलयता आतां. It would be failing if I don't make a mention of Bab Swapnesh Shillekar. I consider his entry into public politics has brought vision. आतां स्पीकर सर, आमचो एकलो आहा दोतोर बाब कुराडी, तूं वळखत तेका. तेजें contribution to the society is immense. आज speaker sir, he is completely engrossed in his profession with a spirit of social service, rarely seen in the medical field. दोतोर जो आमचो Prakash Kurade, born in Cuncolim, serving the people since 86. आतां why I line गायली ती कातोला. This is the line that I had put, which you are not understanding. This is cut. कातोरबाजी केल्या. Speaker sir, I wish J recognition जावपाक जाय of the role and contributions made by these NGOs in the house, and you need to recommend. the establishment of an NGO facilitation and resource center in 2 districts. This comes under you. Identify unused government buildings, accommodation, community spaces to be provided to registered NGOs. आनी हितून एक ट्रान्सपेरन्सी क्रायटेरिया आसपाक जाय. हे तुवें जे हांवें घातलेले ते तुमी कट केला. Speaker sir, you need to see a rolling out monetary or non monetary incentives, recognizing these NGOs' contribution to the state and the economy through a public cause, advocacy and democratic participation. म्हाका दिसता this is what, why you didn't understand is because they cut it. This comes under your thing. So I am not taking all the names of all the NGOs, because a lot of them are serving the state today and they have to be recognized. Yeah, this is the thing. तातूंत team केला. मान्य मंत्री मंत्री उलय. उलयते मरे. त्यांना म्हणलं आपण. Speak for the third time. Speaker sir, I stand to support the private members resolution moved by my colleague L.O.P. Bab Yuri. Speaker sir, सारांश म्हणटा कितें बा विजयागे उतर दिलें. सारांश लास्ट हे आख्खो सारांश हे आज सेशन काबा जाता. सारांश असो की हे एनजीओ आहा तेंकां तुमी प्रामाणीकपणान तेंगेलो दर्जो हो हक दिवपाचो, because they are working for the welfare of Goa and गोंयकार. हे मिनिस्टर संपादे on chief minister, that is what is trying to say. Thank you. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand in the support of the resolution moved by Honorable Opposition Leader Yuri Alemao. Speaker sir, main Yuri बाबान सांगलें की एनजीओ जे आसा, जे एनजीओज काम बरें करता आनी जेंच्यांनी सोसायटी बिल्ड करपाक लागून, सोसायटी बरी करपाक लागून काम केल्लें आसा इन डिफरंट फिल्ड, सगळे फिल्डाचे. आतां हितून हें कसलें रेजोल्युशन, कितें रेजोल्युशन, आतां रेजोल्युशन ना जाल्यार तें डिफरंट तुमी हें करूं शकना. पण रेजोल्युशन कितें आसा की कसले एनजीओ जे आसा जेंच्यांनी बरें काम केलां सोसायटीक लागून, गोंया खातीर आनी गोंयची जी उदरगत करपा खातीर, सो हे लक्षात घेवचें. हांव हांगा उबो रावला हे रेजोल्युशन जे सपोर्ट करता आनी पूर्णपणान सपोर्ट करता. Speaker sir. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, I stand by in support of the resolution raised by our colleague Bob Yuri Alemao. Speaker sir, जे बाब युरीन प्रपोज केलां तें सारकें. हितून तेणें नांव प्रपोज केलें एडवोकेट बाय नॉर्मा, बाब क्लावद आल्वारीस, आमगे बाब राजेंद्र केरकर, डॉक्टर कुराडे, बाब स्वप्नेश. तुका जाय जाल्यार तुवें एक बूक दाखयला तेजें नांव घाल आनी 10 नांव घाल तूं. But the whole idea is तुका कोण बरो दिसता, आमकां कोण दिसता, कम्युनिटी पासत काम करता. तूं काणकोण सावन कोणाक घालपा जाय तिंगाचोय घाल. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जे कोण काम करता, बऱ्या पासत काम करता, इंच नांव एड कराय. स्ट्रीट प्रोविडन्स चलयता बाब डोनाल्ड. सो हेंक सगल्यांकूय म्हाका दिसता एक हें करून हाडपा जाय आनी सोशल वेलफेअरा अंडर तांकां एक्नॉलेज करपाची गरज आसा. Yes, Cruz Silva. Speaker sir, आमचे युरी आलेमान हें रेजोल्युशन हाडलां तेका हांव सपोर्ट करपाक. येस, मान्य मंत्री. उलटी हें तें तूं ती मरे, तूं कित्याक दिना answer? Speaker sir, आरे तो उलयता ना रे, जालें उलोवन. सांग मंत्र्याक उलोवनी. कितें उलटा. आदरणीय आमचे LOP हांणी एक म्हत्वाच्या मुद्द्याचेर आमचें लक्ष केंद्रीत केल्लें आसा. रेजोल्युशन समजोवपाक मातशें सुरवातेक खूब कठीण गेलें, कारण तातूंत भितर गोवा फावंडेशन आयलें, एनिमल हजबंड्री आयलें, आमचे TCP आयले, इनवायरमेंट आयलें, मायनींग आयलें आनी खुबशे आमचे एक्टिविस्ट आसात तांची नांवां आयलीं. हांव घुसपल्लो की कोणाक कशें म्हजे वटच्यान कितें दिवप, कारण जो प्रश्न आसा की तुजो म्हाका आतां समजलो शेवट. कट केलें तेमी, हांवें बरयलो तें कट केलें. पूण ते तातूंत भितर नाका आशिल्लें खूब आसा, कट केलें तें बरें आहा, पूण तातूंत भितर नॅचरल एसेट्स जावं बाकीचे सगळे एनिमल वेलफेअर हें सगळें म्हाका खंयच्यान लागतलें म्हाका कळना. पूण तरी आसतना म्हाका कितें समजलें ताजेर आन्सर लागना. तूं उलय तेका लागना म्हणटा. विरोधी पक्षनेते युरी आलेमाव बसून घेत. तुका लागना जाल्यार तेका उलोवन दी. सभापती महाशय, जे पळय गोंयांत भितर बऱ्यो सर्विसीस दिता ते एनजीओज आसतले, ते इंडिविज्युअल्स आसतले, ज्या लोकांचे एचिवमेंट्स जाल्ले आसात, जे लोकांक आदर्श आसात गोंयांत भितर, हांचे सगळे सन्मान करपाचे म्हाका दिसता पयले फावटी आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेतिल्ले आसा. गोवा स्टेटहूड दिसा, स्टेटहूड डेच्या दिसा एवरी इयर करतात, एवरी इयर, ज्या हातूंतल्यान तांणी एप्लाय करना आसतना पसून एप्लाय करपाचे आनीक जायते डिपार्टमेंटांनी सोशल वर्कर एनजीओ हांचे आमी सन्मान करतात, आमचे आमचे खातेंय करता, पूण ताचे विशयी तांणी जनरलायज करून सांगिल्लें आसा. अशा खुबश्या लोकांचे म्हाका दिसता की गोवा स्टेटहूड डे जो आमचो रवींद्र भवन मडगांव हांगा जाल्लो त्या दिसाक किमान 30-40 अशे एनजीओज आनी individuals who had contributed in the development and prosperity of Goa were acknowledged and तांकां सन्मानीत केल्लो. म्हाका दिसता आनी एक फावटी हांव अशेंच 11th year of government of India, 11th year of the Modi सरकार. 11th year of Modi सरकार जेन्ना आमी सेलेब्रेट केला तेन्ना परत एक फावटी 30-40 एनजीओचे परत एक फावटी मोठो सन्मान केल्लो आसा. आमच्या डिपार्टमेंटाच्यो कांय स्किमी आसात आतां ज्यो आमच्या सोशल वेलफेरान भितर आमकां लागतात. तुमी आतां स्ट्रीट प्रोविडन्साचोय म्हणून एक उल्लेख केलो, त्याचे बरें काम करता म्हणून आमी ताचो सन्मानूय केल्लो आसा. ताका बेस्ट सोशल वर्कर किंवा बाकीचे जे ताका फावो जातात ते ताच्या एनजीओकय दिल्ले आसात. इंडिविज्युअली दिले ते जालेच, ज्या वेळार तो बरें काम करता ताजे कडेन आमचे बरे हें आसा. तशेंच आमचे स्टेट एवॉर्ड्स जे पर्सन विथ डिसेबिलिटीक आसात ते बेस्ट एम्प्लॉयर, जाचे आपले स्वताचे एक एम्प्लॉयर म्हणून तो आपल्या कामगाराक काम दिता, तांकां आमी करतात being disable. Best NGO in disability category म्हणजे 50,000 ताका दितात, 50,000 बेस्ट एनजीओकय दितात. बेस्ट PWD entrepreneur 50,000 reward ताकाय दितात, सन्मान करतात. बेस्ट PWD PWD म्हणजे पर्सन विथ डिसेबिलिटी एम्प्लॉईज ताका 50,000. ही 4 एवॉर्डां आमी एका बरोबर दितात. वर्सांतल्यान आमी अशी खुबशीं एवॉर्डां जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसतले आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान भितर तांकां संलग्न आसलेल्या एनजीओज जे आमचे डेस्टिट्यूट्स जावं बाकीचे सिनियर सिटीजना खातीर काम करतात, अशे कित्येक जाणांचो आनी समाजा भितर बरे वावर करतात तांचे खातीर दितात. आमी ह्या वर्साक परत एक फावटी प्रत्येक तालुक्यांतल्यान एक बेस्ट सोशल वर्कर म्हणून काडटात, ताचोय सन्मान करतात. पूण हे सन्मान आसा तांकां एप्लिकेशन करचें पडटा आनी तांणी एप्लिकेशन केले नंतर आमी हांचो सन्मान करतात. तुवें नांवां घेतल्यात ती खूब बरी नांवां घेतलेली आसात आनी समाजा भितर तांकां मान प्रतिश्ठा आसा, गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर तांचें खूब योगदान आसा. निश्चितच कांय प्रमाणान तांणी एप्लाय करपाक जाय, ना जर जाय एप्लाय करनासतना ज्या ज्या कॅटेगरीन भितर ते बसतात ते आमी काम तांकां सन्मानीत करतलेच. आमचे जर आमचे Umeed care centre, Umeed day care centre म्हणून एक स्कीम आसा, त्या स्किमीचे गेले त्या वर्साक शाराव लायन्स ट्रस्ट म्हणून आसा, अत्यंत बऱ्या प्रभावीपणान ते काम करतात आनी ताणें फक्त आमचे जाणट्या खातीर ती स्कीम राबयली ना, त्याच्या व्यतिरिक्त स्वता जावन केले. आमी तांकां सन्मानीत केल्लो आसा. संकल्प से सिद्धी ह्या कार्यक्रमान भितर तांचो सन्मान केल्लो आसा. आमी एक स्कीम काडली आसा होम फॉर पॅलेटिव्ह केअर, म्हणजेच ज्या हॉस्पिटलांनी जे खुबशे म्हणजे ज्या वेळार हॉस्पिटल तांकां घरा धाडटा की ताचो इम्प्रुवमेंट ना हेल्थान भितर आनी तांकां तुमी बरें वायट जाता ते घरा कडेन व्हरा म्हणून सांगता, तेन्ना आमच्या फॅमिलीचेर एक मोठो आघात जाता की ताका ड्रिप्स कशें लावप, ताका म्हणजे ऑक्सिजन कसो दिवप किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसतात. त्या खातीरच आमचे एक एक इन्स्टिट्युशन्स आसा जे मेडिकल सगळे प्रोफेशनल्स आसात तांणी एकठांय येवन एक दिलासा पॅलिटिव्ह केअर सेंटर म्हणून काडलें आसा. तांचो पयर आमी सन्मान केलो की बरे तरेन ते कार्य घेतात, ह्या पेशंटाक स्वताक व्हरतात, कुटुंबाचो एकय सदस्य नासतना तांकां बरे केअर घेतात, तांचोय आमी सन्मान केल्लो आसा. आमचे अनेक state award for best NGO बाकीचे सगळे हे जातात. तुमी आतां सजेस्ट केल्ले आसा म्हणून दुसरे खंयचे अजून पर्यंत आमी काम केलें ना अशे लोकांकय सन्मान दिवपाचें कार्य आमी निश्चितपणान करुया. तुमी जर म्हाका सजेस्ट केलें की ह्या ह्या कॅटेगरी भितर अजून पर्यंत प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी तांचें कॉन्ट्रिब्युशन अजून पर्यंत उजवाडान आयलें ना जर जाय जाल्यार स्कीम करुया आनी तातूंत भितर तांकां सन्मानीत करुया. Yes. Just one request, as the minister is agreeing, only one request, एक establishment of this NGO facilitation and resource center in both the districts. You speak to the Honorable Chief Minister, J, to identify any unused government buildings. There are several now. So just kindly give me a thing on that, that you will consider it. Speaker sir, बरें गजाल आसा. आमकां जर अशें अनयुज्ड बिल्डिंगो आसले जर जायत, म्हजे कडेन खुबशे अशे डेस्टिट्यूट किंवा आमचे दिव्यांगा खातीर काम करपाचे खुबशे एनजीओज फुडें येतात. फक्त जागा अभावी आमकां तांकां सगळ्यांक एकोमोडेट करपाक मेळना. हांव इतकेंच मागता की जे एनजीओ चलयतात तांणी आपलो रिकॉर्ड्स बरोबर दिवचो, ऑडीट टायमार करून घेवचे आनीक ज्यो आमच्यो एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसात त्यो घेवच्यो. कांय वेळार आमी खंयच्याय थोड्या जे एनजीओ चलयतात तांच्या जाग्याचेर जर गेले आनी तांकां पळयलें जर जायत जाल्यार तांचें नांव, गांव, पत्तो कांयच ना. ते म्हणटात की आमी तांकां स्ट्रिटा वेल्यान हाडल्यात आनी तांचें सरनेमूय कळना, तांचें आधार कार्डूय ना, ते गोंयकार आसात काय भायले आसात हें आमकां कांय कळना. हांव इतकेच ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगपाक सोदता, जे आमचे ग्रांट्स घेतात त्या सगळ्या ग्रांट्स घेवपी एनजीओनी आपले रिकॉर्ड्स मेंटेन करचे, कारण हाचे जेन्ना ऑडिट जाता तेन्ना जबाबदार आमी आसता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट की कोणाचो पत्तो, नांव, गांव, पत्तो कांयच नासतना, तांचें नांवूय कांय वेळार नासतना जर आमी हे ग्रांट्स दिले जर जायत जाल्यार आमकां आन्सर करचें पडटा जेन्ना ऑडिट येता तेन्ना. म्हणून तुमच्या ह्याच प्रस्तावाच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, आमी दिल्ले फंड्स बरे युटिलायज केले, युटिलायजेशन सर्टिफिकेट टायमार दिवपाच्यो आनीक जर अकाउंट्स बरोबर दिले जर जायत टायमार तुमकां ग्रांट्स मेळटले, हें हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. माननीय आमदार बाब युरी आलेमांव, तुमी तुमचो थराव फाटीं घेता. Since the Honorable Minister is recognized the role, and I also had asked for involving a transparent criteria, that was part of it, and he has agreed, so I withdraw my. Yes. प्रश्न असो आसा, थराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थराव फाटीं घेतलो. Next, Shri Cruz Silva. Speaker sir, this House unanimously recommends that a memorial be erected in memory of Dr. Ram Manohar Lohia and Dr. Julia Menezes and be named as Dr. Julia Menezes Memorial Lohia Chowk, Assolna. It is further recommended that a special annual grant and adequate arrangement to be made available to the Assolna Panchayat and a state level function be held on 18 June every year to celebrate the Goa Revolution Day. जालें उलोवन? जालें उलोवन हें जालें तुजें? वाचलें मरे? वाचून जालें. हांव 2 मिनटात सांगता, मागीर उलयात. जालें, पण थंय ऑलरेडी आसा. स्पीकर सर, ना म्हणजे रेजोल्युशन चेंज जालें, जें हांवें घायलो दुसरें मेमोरियल आहा, पूण तें लोया चौक आहा तें डॉक्टर जुलिया मिनेजीस लोया चौक जावपा, हें नांव एड जावपा जाय. स्पीकर सर, आमी every year 18 June Goa revolutionary day celebrate करता आख्खे गोंयांत. पूण एक कितें जालें तें ऑन 18 जून 1946 एक व्हडली मिटींग जाल्ली मारगांव आनी त्या दिसा आख्ख्या गोंयकारांच्या काळजां एक फ्रिडमाचें हें उज पेडलो आनी उज कोणें घालो, ही फ्लेम कोणें पेटयल्ली? डॉक्टर जुलियांव मिनेजीस आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ह्या दोगांयनी. आनी हे जेन्ना पोर्चुगीज आहले तेन्ना तेन्ना त्या टायमाचे व्हडल्यो व्हडल्यो मिटिंग्यो एलावड आसो न्हय, पब्लीक मिटिंग्यो, आनी उलोवपाकूय मेळनासलें. त्या टायमार डॉक्टर जुलियांव मिनेजीस करेजस नॅशनलिस्ट आमचो आसवणीचो आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया एकठांय जावन एक एक डिसिजन घेयलें सिवील डिसओबिडियन्स करपाक. स्पीकर सर, डॉक्टर जुलियांव मिनेजीस आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे दोगांय फ्रेंड आहले ते कॉलेजीन स्टुडंट आसतना. आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जेन्ना क्विट इंडिया मुवमेंटाक तो आहलो तेन्ना तो जेली पडलो आनी तो जेलीन तो भायर सरलो म्हणटकीर ताका रेस्ट जाय म्हूण डॉक्टर जुलियांव मिनेजीसान ताका आसोलना आपयलो. आनी त्या टायमार तेमी डिसिजन घेयलें. डॉक्टर लोहिया जुनाचे 10 तारखे 1946 डॉक्टर मिनेजीसाच्या घरांत आयलो आनी त्या दिसा तेमी डिसिजन घेयलें ही एक मारगांव 18 जून 1946 व्हडली पब्लीक मिटींग घेवपाक. आनी ते मिटिंगेक जायतो हजारांनी लोक एकठांय जालो आनी थिंगा लाठीचार्ज, तांकां एरेस्टूय केले. आनी एरेस्ट केलो म्हणटकीर तेन्ना ते that is a day that Goa's freedom movement start जाल्लें. सो हांव मागता कितें, हांव एक रेजोल्युशन घाल्लें, एक 3 प्रपोजल आहाय तितून. To rename the memorial at Lohia Chowk, Assolna. The memorial and the site at Assolna at Lohia Chowk will be officially renamed at Dr. Julia Menezes Memorial Lohia Chowk, Assolna. This new name will be explicitly include Dr. Julia Menezes' name alongside Dr. Lohia, thereby giving due credit to the Goan freedom fighter who hosted Dr. Lohia, symbolizing their friendship and joint struggle of the two leaders. By renaming the site of Dr. Julio Menezes Memorial, we enshrine Dr. Menezes' legacy in the very fabric of the location. Speaker sir, एक दुसरो proposal आहा, annual state level function on 18 June at Assolna. The resolution called upon the government of Goa to institute a state level commemorative function every year on June 18, celebrated the Goa Revolution Day, to be held at the Dr. Julio Menezes Memorial Loya Chowk at Assolna. This would be an official celebration ceremony of tribute on site, integrated into the state annual calendar of state function. Such a function will ensure that Assolna becomes a focal point of a Revolutionary Day celebration alongside Margao and Panjim, where functions are traditionally held. Speaker sir, the third proposal are the special annual grant for memorial upkeep and development. To address the long neglect and maintenance issue at Loya Chowk, the resolution proposes that the government provide a dedicated annual grant to the Assolna village panchayat for upkeep the beautification and development of Dr. Julia Menezes Memorial and its surrounding area. Speaker sir, तीन म्हणजे proposal आहे रेजोल्युशन. सो हांव मागता सगळे आमचे ऑनरेबल MLA लागीं आमकां ह्या रेजोल्युशनाक सपोर्ट करचें म्हणून. Let it be on the record in this proceeding of the 8th Assembly session on this day that we choose to honor our history and inspire our future. In doing so, we fulfill our duty to those who came before us and to those who will come after us. Let the story of Julia Menezes and Dr. Ram Mohan Loya be retold from Assolna to every corner of Goa, so that their legacy never fades. Yes, Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, हे आमचे कलीग बाब क्रुजान जे रेजोल्युशन मूव केलां तें सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, तो सांगूंक सोदता की डॉक्टर राम मनोहर लोहियान जी क्रांतीची सुरवात केल्ली गोंयान, जी आमी सुशेगाद गोंयकारांक जागयलेले 18 जून 1946, तें जो मेमोरियल आसा जो मुखेलमंत्र्यान दाखयलो तो मेमोरियलाक रिनेम करचें म्हणून ताणें म्हणल्यार डॉक्टर जुलिया मिनेझीस राम मनोहर लोहिया मेमोरियल. तो तुका जाय जाल्यार तूं परतोय कर. तो सांगूंक सोदता तें इतलें की डॉक्टर जुलिया मिनेज म्हणटा तो एक खरो गोंयकार जो एक नॅशनलिस्ट, एक रॅशनलिस्ट, जो बर्लिनाक शिकिल्लो आनी जाचो रोल एक सेंट्रल आहा आमचे गोंयचे इतिहासान आनी गोंय मुक्ती टोटल मुवमेंटान, तो याद करून दवरपाक आनी ते फ्युचर जनरेशनान तकलेन उरपाक आनीक डॉक्टर जुलिया मिनेझाक एक equal honour. Doctor Ram Manohar Lohia म्हणटा तो खंयचो, तो उत्तर प्रदेशाचो, तो एक व्हडलो लिडर, थोर नेता. आमी लोहिया मैदान केल्लें आहा, पूण जुलिया मिनेझाक विसरचें न्ही म्हणून ताणें हें रेजोल्युशन हाडिल्लें आहा. हांव ताका सपोर्ट करता आनी हांव मागता सरकारा कडेन की सरकारान जें कितें केलां तें एक फक्त दिसा खातीर आजून पावना. तो म्हणटा ते भशेन तो एक एन्युअल ट्रेडिशन कशें आसूंक जाय, भुरग्यांक हाडूंक जाय, हिस्टोरियनांक हाडूंक जाय, आर्टिस्टांक हाडूंक जाय, सिटीजनांक हाडूंक जाय. बेजिकली आमचें मुक्ती म्हणल्यार कितें, लोहियाचो रोल आनी डॉक्टर जुलिया मिनेझीसाचो रोल कितें आशिल्लो हो आसपाक जाय आनी आमी कशी फुडें दिशा घेतले हें डिसायड जावपा खातीर असोळणें हें जावचें आनी ताजे खातीर हांव ताका सपोर्ट करता. Shri Venzy Viegas. Sir, I am here to support the private member resolution raised by our colleague Engineer Cruz Silva. Speaker sir, जे भाशेन दोतोर राम मनोहर लोहियाक जो दर्जो दिल्लो आहा तेच भाशेन दोतोर जुलियांव मिनेझीस हाकाय सिमिलर दर्जो दिवचो आनी जे भाशेन ताका मान दिवपा जायो एक मेमोरियल लोहिया चौक आसोलना बांदून हो दर्जो ताका दिवचो. गोवा रेव्होल्युशन डे सेलिब्रेट करून एक दिसाचो प्रोग्राम करून म्हाका दिसता हें सोबना. आमी गोंयकार आनी आमगेली जी हिस्ट्री आहा ती आमगे भुरग्यांक सालसेतीक बोकोन आनी असोळणे लोकांक तेच भाशेन आमगे शेजरा लोकांक सगळ्यांक कळटो जाल्यार हो तेगेलो डिमांड तुमी पुरा करचो आनी हें करपाक हांव तेका हे रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता. Vinesh Borkar. Speaker sir, I stand in the support of the resolution moved by Cruz Silva. Speaker sir, जो सिंपल रेजोल्युशन आसा तो म्हणजे डॉक्टर जुलिया मिनेझीस जो स्वातंत्र्य सैनीक आनी तेज्या हेजेर जो प्रोग्राम जो स्टेट लेवल प्रोग्राम करचो ही मागणी आमच्या क्रूज बाबान केल्ली आसा. तशेंच 18 जून ह्या दिसा हो प्रोग्राम आसचो रेव्होल्युशन डे ह्या दिसा आनी एक बरो दर्जो आनी जो तेणें मागला की जो लोहिया चौका भशेन ताका डॉक्टर जुलियो मिनेझीसाचो चौक करचो म्हणून. सो ही मागणी तेजी एक्सेप्ट करून म्हाका दिसता सरकारान सगळे आमदार सगळे एकटे जावन हें पास करचें. Thank you. Shri Digambar Kamat. म्हजो कलीग बाब क्रूज सिल्वा हाणें जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. डॉक्टर जुलियान मिनेझीस हो एक थोर नॅशनलिस्ट सामको आनी it is a fact that Ram Manohar Lohia had come to his house. ते ताच्या घरा कडेन तो रेस्ट घेवपाक म्हणून आयलो. जेन्ना ताका कळ्ळें की गोंयांत वातावरण थंड आसा, गोंयांत अजुनूय लोक त्या पद्दतीन येवपाक जाय आशिल्ले, भायर तशें येना, तेन्ना एक मिटींग लोहिया मैदानाचेर जाली त्या वेळाचेर, त्या मैदानाचेर, आनी जातूंतल्यान ताणें स्वातंत्र्याची कीट पेटयली. अशें म्हणटात की त्या त्या दिसा ताणें जय हिंद हो एक नारो आख्ख्या मडगांवकार आनी गोंयकारांक दिलो, जातूंतल्यान गोंयचें स्वातंत्र्य मुखार जालें आनी तातूंत तेन्नाच्यान ती सुरवात जाली. तातूंत डॉक्टर जुलियान मिनेझिसाचोय रोल बरो आशिल्लो, कारण ताणें ताका आपोवन हाडलो, ताच्या घरा कडेन तो राविलो, तो ताका घेवन मडगांव आयलो. ताचें म्हणणें की मेमोरियल आसा तें रिनेम करचें. I think that could be thought of. Yes, ताचेर विचार करपाक. Shri Elton D'Costa. Rise to support the private members resolution moved by my colleague Cruz Silva. Speaker sir, म्हाका दिसता हें सारकें म्हत्वाचें, कित्याक आमी जायते फावटी पुर्तुगेजांचेर उलयताय, बट हे दोन मनशांनी जे आतां बाब दिगंबरान सांगलें, आम थंड आशिल्ले हे दोग जाणांनी, दोतोर राम हे लोया आनी दोतोर जुलियो मिनेझीस, हेमी कीट पेटयली गोंयकारां मदें. आनीक म्हाका दिसता आज आमी जेन्ना उलयताय जायत तेच्या पयलीं एक रेजोल्युशनां उलयला बाब सुभाष उलयला, पुर्तुगेज हें तें सगळें, बट हेंकां भायर धाडपा हे दोग मनशांनी पयलीं कीट हें केली. So to rename this chowk, I think so I support in favour of this private members resolution. Shri Nilesh Kabra. My colleague Shri Cruz Silva. Speaker sir, खूब जाण उलयला, हांव एकूच मिनट उलयता. आनी जशें तेणी सांगलां की तेन्ना खुबशे गोंयकार जे साश्टी भागान लिबरेशन सपोर्ट करपाक फुडें सरलेले, पूण खंय तरी तेंची नांवां फुडें वचना. आनी अशेंच हे आमचे जशें तेणें सांगलां की फुडें फुडें नांव येवपाक जाय आनी हे लोकांची नांवां उरपाक जाय. डॉक्टर जुलियो मिनेझीसूय व्हेरी इम्पॉर्टंट फिगर तेन्ना, जो तेणें चीट आमचें एक इग्निशन दिलें आनी म्हाका दिसता जें नांव तेणें सजेस्ट केलां म्हाका कांय रॉंग दिसना आनी ऑनरेबल सी एमान तें कन्सिडर करचें. अशेंच न्ही, बाकीचे कडेन खूब जे आसतले तांकांय तें करून दिवचें. Speaker sir, thank you. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I only stand in support of the resolution. I know we don't have much time. Yes, sir. I won't repeat, but just to support the resolution. Shri Yuri Alemao. Speaker sir, I rise to speak in support of this private members resolution moved by Cruz Silva. He legacy आनीक तांकां रेस्पेदान दोतोर राम मनोहर लोहिया आनी दोतोर जुलियांव मिनेझीस आनी तेंगेली ही टू इन्स्टिट्युशनलायज ही मेमरी, खास करून जे बाब क्रुजान सांगला एक dedicated memorial at Lohia Chowk Assolna, this is rooted in historical significance. तशेंच गोंयचें लिबरेशन मुवमेंट हाक जेन्ना आमी रेकॉग्निशन दिता, Assolna holds a symbolic weight, एक वेट आसता आसोलना म्हणटा गांवांत. It is a historical village आनीक being the site of the defining movement in Goa's anti colonial struggle, एल्टनान सांगिल्ले ते भाशेन. आतां जे प्रपोजल टू एलोकेट एक स्पेशल एन्युअल ग्रांट आनी organize a state level function on every 18 June is meaningful, जे बाब दिगंबर कामतान सांगलां. आनीक म्हाका दिसता आमी अवेरनसूय क्रिएट करपाक जाय युथा मदें, कम्युनिटी मदें about this true spirit of Goa Revolution Day. आनीक आमचें स्पिरीट कितें स्पीकर सर, गोवा रेव्होल्युशन डेचें आमचें भावपण राखपाक आमचे सगळे कम्युनिटी मदें हें म्हाका दिसता आमचें एक गोंयकारपण आनी it is assertion of freedom and civil liberties आनी it is a voice against J dictatorial tendencies, both declared आनी undeclared emergency. It is guarding the freedom of our speech and expression. आनी म्हाका दिसता हें resolution, let the true spirit in us be reflected on the inscriptions and in this commemoration. Thank you, Speaker. Yes. Time was what? Yes. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. Motion is before the House. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those in favor may motion may say aye. Aye. Those against may say no. Ayes have it. Ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Yes. Speaker sir, Goa Revolution Day is celebrated on the 18th June every year, which marks the anniversary of the historic protest and took place on the 18th June 1946 at Lohia Maidan, Margao, against the Portuguese colonial government's progressive policies. The state function is organized at the government at three places: 18 June on the Azad Maidan Panaji, Lohia Maidan Madgaon, Kranti Maidan Fonda. The tribute is paid to all the freedom fighters who were involved in the struggle of Goa's liberation. Contribution of the freedom fighters recognized by laying the wreath at Azad Maidan Panaji, Lohia Maidan, Margao and Kranti Maidan Fonda. There are the several freedom fighters across the Goa who were involved in the liberation movement. Dr. Julio Menezes, Mohan Randre, Purushottam Kakodkar, Vishwanath Narayan Lavande, Lakshmikant Prabhu, Prabhu Bhemre, Pundalik Gaitonde, Peter Alvares and many more. Already the tribute is paid to all of them for the every year at three places. In addition to the three state functions which are currently celebrated at the 18th June, the separate state function is kept at the Lohia Chowk, Asolna. Then there may be the demand from the families of the other freedom fighters to start a similar state function at their respective villages. Further, it is informed that it is an already existing the memorial of the Lohia Chowk at the Asolna market. My government will always be continue to pay the respect for all freedom fighters from the Goa and continue to celebrate the Goa Revolution Day, 18 June, day at three different places. तुम्ही जो डिमांड आशिल्लो पळय न्ही ताजेर फुडें वचून हांव एकूच मुद्दाम सांगता. खरें म्हणजे थंयसर जो आमचो लोहिया चौक आसा असोळणा आनी तें तशें पळोवंक वता जाल्यार शेबी कंडिशनान आसा. ताजेर मेमोरियल आहा, तेजेर वयर नांव सुद्दां डॉक्टर जुलियो मिनेजीस पयलीं आनी doctor Ram Manohar Lohia the heroes of 1846 हें दुसरेंच नांव आसा, दुसरें आहा. आनी लोहिया चौक तसो पूर्णता आसा, बट ह्या चौकाक जर नांव दिवपाचें आसत आमकां along with the doctor Menezes, doctor Julio Menezes with doctor Lohia हाजें जर कंबायन दिवपाचें आसा जाल्यार दिवपाक जाता, कांयच हरकत ना. तें आमी एडॉप्ट करूं येता आनी एडॉप्ट करून तें लोकल बॉडींनी दिवपाचें आसता. आमी एडॉप्ट करून लोकल बॉडीक धाडटा आनी तेंच्यांनी तें नांव जें आसा थंय दिवचें. तें एकदां आमी पीडब्ल्यूडीच्या वतीन जाय जाल्यार एकदां रिपेर बीन तें कंप्लिटली करून पेंटींग करून घेता, बट तेजो मेनटेन करपाक जाय पळय टायम टू टायम, हें पंचायतीन करपाचें, कारण त्या पंचायतीन पडटा. एकूच मिनीट, इवन दो तांकां जर कशें हांव सांगता, हांव स्टेट लेवल फंक्शन जर करूंक गेलो, आतां आमी गार्ड ऑफ ऑनर, हांव चीफ मिनिस्टर जाल्या उपरांत म्हणजे राण्यांचें बंड आमच्या पर्यान सुरू केलो, आमी पिंटोज बंड पणजेंतलो सुरू केलो 13 डिसेंबर आनी आमी कुंकळीचो उठाव जो 15 जुलयक जाता, हे तीन हांगासर आमी गार्ड ऑफ ऑनर हे दिवपाक, कारण भुरग्यांक इतिहास जात. हे जर आमी बाकी सगळी कडेन जर करपाक केलें न्ही जाल्यार खूब कडेन फंक्शनां मागीर तें पावाय ना एक एकदां. त्या ती म्हाजें म्हणणें आसा पंचायतीन एवरी टायम 18 जुनाचें फंक्शन थंयसर करपाक कांयच हरकत ना, बाकीच्या भुरग्यांक बीन आपोवन. आनी हें रेजोल्युशन जें आसा हांगासर आमी कन्सिडरींग your all सगळ्यांचो व्यूज लक्षांत घेवन आमी एडॉप्ट करपाक जाता. तुमी ठराव फाटीं घेवचो, ते एडॉप्ट करचे आनी कन्सर्न पंचायतीक बरोवचें की जें नांव आहा पळय तुका जाय तें रिनोवेट थंयसर हांव एकदां आमचें, बट फुडें मेनटेन दवरप हें गरजेचें आहा. तें मेनटेन उरतलो आसत न्ही जाल्यार लोकल बॉडीची काळजी घेवपाक जाय. Under your heritage policy you can keep it. It is not coming under heritage policy, परत सांगता, it is not coming. Last time several structures अरे it is not a heritage structure, समजून घे तूं. येस, एश्युरन्स दी तें नांव चेंज जाता म्हणून can be considered न्हू. एश्युरन्स दी नांव चेंज जातलें आनी पंचायता फंड अलॉट, सेपरेट फंड अलॉट करता फंक्शन. स्पीकर सर, तेका हांव हांगा इतकें सांगू शकता की तें नांव बदलपाचो ठराव हांगासर आमी पास करता, ओके. तो ठराव पंचायतीक धाडचो आनी जे तेका चेंज करपाचें हांव फंड सांगना, पंचायत मरे, पंचायत लागता, पंचायतीक धाडटा. हांव पीडब्ल्यूडी कडल्यान एकदां तें कंप्लिटली रिनोवेट करून घेवपाक लायता, तेजो जाय जाल्यार बोर्ड बदलपाचो बी सगळें आमीच करून दिता, बट पंचायत आनी तूं मेळोन तें फंक्शन करपाचें. पण फंड दितलो एवरी इयर. अरे एवरी इयर तसो फंड दिना कडेन ना, फर्स्ट वन टायम तूं करता म्हण न्हू, एवरी इयर फंड दितलो. स्पीकर सर, तेका साठी सांगलें एवरी इयर फंक्शन पंचायतीन करपाचें, मेनटेन पंचायतीन दवरपाचें. आतां आमी एकदां पेंट बीन कर सगळें करून लिप करून तें बरें पेंट करून दिता अशें म्हणलें. येस येस, प्रश्न विड्रॉ कर. हा येस, विड्रॉ फाटी घेतात, विड्रॉ करतात. एश्युरन्स. प्रश्न असो आसा, ठराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ठराव फाटी घेतलो. येस, आतां आमी आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. कायदो आनी पर्यावरण मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 10, 24, 28, 65 आनी 67 सभागृह मांडच्यो. माननीय मुख्यमंत्री. On the recommendation of the Honorable Governor, I would like to move the demand number 1, 3, 4, 10, 24, 28, 62 and 67. Yes. दिल्ल्या वळेरेप्रमाणे 12 A, B, C, D, E, F मदीं संबंदीत मागण्यो सर्वश्री युरी आलेमांव, विजय सरदेसाय, विरेश बोरकर, क्रूज सिल्वा, वेन्झी वेगस, एल्टन डिकोस्ता, कार्लोस फेरेरा हांणी आपल्यो कबलात सुचोवण्यो मांडच्यो. श्री I would like to move cut motions listed against my name in the circulated list number 12. Yes, Vijay Sardesai. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in today's order. Shri Venzy Veigas. Speaker sir, I love to move the cut motions listed against my name. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I would like to move the cut motion listed against my name in circulated list number 12. Yes, Shri Viresh Cruz Silva. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 12C. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 12B. Elton D'Costa. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 12E. सात पर्यंत आमकां सोंपोवपाक जाय, म्हणजे कितलो वेळ आमकां. स्पीकर सर, खरें म्हणजे लेजिस्लेचराचेर एक्चुअली तेज्यांनी कट मोशन मूव करपाक जायना, लेजिस्लेचराचेरूय बी केल्या. तुमी लेजिस्लेचराचेर कट मोशन मूव करूंक शकना. कित्याक हेज्या हून उलयले आमी लेजिस्लेचरान? ना ना, केन्ना ना. मागीर ते तुगे सिस्टम सारकें चलना, system software. Speaker sir, speaker sir, ताका परत एकदा सांगता, ask him to follow the rule. तुमी स्पीकरा कडेन उलयात. तुमगेल्या उलोवपा दिना, आमी उलयता. स्पीकर सर, 6:45 पर्यंत सोंपयता जाल्यार म्हाका 15 मिनटां मेळटली. ना ना, आनी मागीर हांवें कितलो टायम उलोवप? हांवें उलोवप ना? I know. न्ही रे, तूं 10 मिनटां उलय. फोन कर न्हू, आमी कितलो टायम, कितू 2 मिनटां उलोवप आमी. एक मिनीट उलयतले ते, एक एक मिनीट उलयतले. एक 2 4 5 6. आयक म्हणजे आमचे उलयतले पळय न्ही, मॅक्झिमम 2-2 मिनटांक उलयतले, सोंपला विशय. तूं हांव 6:45 सोंपय, 15 मिनटां उलयता. I rise to support my cut motion and oppose the demand. Opposition leader बसून घेयात. I rise to support my cut motion and oppose the demand. In respect of port six, demand number 67 and environment number 24, I'm going very fast. No proper checks on waste disposal by casinos. आमकां कंप्लेन येताले ते कसिनो आतां ते वेस्ट दोरयेन उडयतात म्हूण. Yes yes. Herald newspaper हांव तुका दिता. लॉक करून घेयात. Please give this to speaker. Yes. Herald newspaper has given on 8th of June 2025, I am showing this. It shows that Mandovi River choked by untreated waste from casinos and restaurants. Now this is a report which says that Mandovi River, lifeline of Goa's ecology, economy and culture, is facing severe pollution from unchecked urbanization, poor waste management and industrial discharge. Key sources of contamination include untreated sewage from homes, restaurants and casinos operating in the river. And this is on a study by CSIR National NIO. Now, Honorable Speaker, it mentions also that biodiversity has taken hit with freshwater fish species declining by 25% over the past 50 years. Public health is also at stake with recurring cases of cholera, typhoid and mosquito-borne diseases reported along the river banks. Foul odor and gas emissions from decaying waste contribute to respiratory problems in the nearby communities. So I think the government needs to wake up and do something quickly on this. Statistics of customers in a floating casino. The captain of port certifies the capacity of a boat. And what normally is done, if it's 399, which means 399 passengers only people are allowed on the boat, they are allowing 384 passengers and 15 crew, which is 399. But then how does additional staff, the gaming staff and everybody of the casino supposed to be part of the thing? Therefore, if the captain of ports has no control over the entry, so how do you know whether there is regulation and control so as to get proper input of the money which is due and payable, and also safety of the people who are in the vessel? I think the captain of ports needs to strengthen and streamline, because simply giving permission and saying capacity and not knowing how many are entering, how many are exiting, and the boat sinks, will have a problem for everyone. As far as the demand number 4, this is District Court South, there are vacancies in South Goa courts. Margao, 1 civil judge junior division has been suspended and terminated, and out of 4, 3 are functional, 1 out of 4. And C, D, E, F and G junior division, out of 5, only 1 is functional, 1 is on medical leave and 3 are vacant. In the district court, 2 fast track courts which are set up, both are non-functional because there's no judge. And amongst the district judges, DJ3 is not appointed. I'm told North Goa there are already appointments being made, so there's no problem over it. As far as the administrative tribunal is concerned, there's a need to provide a website to get case status on the board and also to know what is the going on case, to get judgments, orders and all online. And the tribunal building in Panjim is in an old building in the market. There's no lift, people have to climb up, and it's not user friendly and not accessible. And the last I'm talking about demand number 24, environment. The treatment which is going on of the waste which is being treated at Kamarkazan, they are not allowing tankers to come there, and it's only going to be connected to the houses. And last is on noise pollution. Despite High Court orders, they are not being implemented. Even a rogue policeman who was transferred from Anjuna police station remained in Anjuna police station, and he has now been transferred back in Anjuna police station. I think action needs to be taken in this regard. And finally ask, what is the effective mechanism which the government has to ensure that this noise pollution problem which is facing, High Court took cognizance, High Court gave directions, the collector gave directions, but still people complain day in and out. And I think the government, if is serious, it can stop it. If the government doesn't want, I believe then somebody is hand in glove and taking benefit out of it. I'm obliged. For the demands listed for the day. Regarding demand number 24, environment. Speaker sir, CRZ Act came into force in 1991. Every amendment which took place, the fishermen were told that their structures would be protected. CZMP Plan 2019 should get notified. आमचे ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स आहा ते आमचे गोंयकार रावतात, आमचे नुस्तेकार भाव रावतात, नुस्तेकार भावाची घरां आहा थंयसर, आमचे पाडाई सगळे आमच्या बी कोस्टल बेल्टाचेर रावतात. आजुनूय CZMP plan 2019 2019 is not getting notified. I would request the Honorable CM and the Minister for Environment to please expedite this so that कितले ह्या दिसांनी हायकोर्टाची ऑर्डरी येतात आनी आमच्या लोकांची घरां मोडत वयतात. Please look into this and get this notified as soon as possible so that all of the houses of our traditional inhabitants get regularized. हे जे बिल आमी हाडलां regarding regularization of unauthorized houses, थंयसरूय आमच्या नुस्तेकार भावाची घरां थंयसर त्या बिलान घालची जी 2014 28 फेब्रुवारी 2014 पयली आहा पळय, तांकांय हे सेक्युरिटी दिवचें म्हणून आमचे मागणी. I also request for the resurvey and documentation of fishermen houses in Siolim constituency. Some houses are left for doing that survey. Please consider my, I have already sent the note. And I have a strong objection. एक आमचे ब्राह्मण ओशेल टेम्पल हा, ताज्या आंगणान साकून आमच्या ओशेलान ताज्या means from the property of that temple CRZ has given permission for 2 temporary structures. Our committee has a strong objection. Our panchayat has already rejected. Please look into it. I request under Captain of Ports, I request the minister to please do the dredging of sandbar near the mouth of the Chapora river as soon as possible. Thank you, Speaker sir. Either is I rise to support today's demands listed in the order. Speaker sir, आयच्या डिमांडाचेर उलयतना पयलो पोर्ट्साचेर उलयता. पोर्ट्स म्हाका दिसता हो इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आहलो आदल्या काळांतसून, जेन्ना आमचे रोड सारके नासले. Ports were playing a very important role. धाकटुली होडी घेवन ते आल्दोनासून पणजे पावताले. आमचे शिकेरेसून पणजे येवप, ओल्ड गोवा वचप, सारके शिकेरेसून थिंगा वयताले. आमच्या शिवोलेसून वयताले, मांद्रेसून वयताले, म्हणजे बोटीन. आनी आतां सद्याक कितें जाल्लें आहा, रोड कंजेस्टेड जाल्ले आहा. आनी हे धाकटुले जे धोके म्हणटाले आमी, धाकटुले धोके आहले पळय ते निग्लेक्टेड जाल्ले आहा. गव्हर्मेंटान सर्वे करपाची गरज आहा आनी हे धाकटुले पोर्ट्स, मिनी पोर्ट्स म्हणटात आमी, धोके हे सारके करपाक जाय. आनी तेजे उपरांत आमचो बाब सुभाषाक दिवंक जाय ते रो रो फेरी कितें म्हणटा ते धाकट्यो हाडपाच्यो आनी घालपाच्यो. हे डिकंजस्ट जातले सगळे रोड्स, लोक परतून वचपाक लागतले. Even tourist will start going in this small boats from one distance to the other distance. Speaker sir, ports एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतना इतलें सांगूंकशें सोदता हांव की जे एक्झिस्टींग ट्रेडिशनल आमचे वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटर्स आहा तेंकां एवरी इयर जे रिन्युअल आसता लायसन्स आनी तेंकां एक स्पॉट्स मार्क केल्ले आहा, तेंच्यांनी म्हाका दिसता ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडेन कॉर्डिनेशन करून हे बूथ घालपाची गरज आहा. म्हणजे हो डिपार्टमेंट येता, लायसन दिता काबार, ते आनी कांय पळयना. The boats which are running on that particular booth, whether they are passed, तेंचे लायसन आहा, तेंचे आमचे इन्शुरन्स आहा, ते बोट रायडरा कडेन ते लायसन्स आहा वो ना, because finally जेन्ना ट्युरिस्ट वयता भितर हे धाकटुले बोटीचेर, वॉटर स्पोर्ट्स बोट जी आसता, whether it is speed boat आसूं, 10 सिटर आसूं, 20 सिटर आसूं, 8 सिटर आसूं, जेन्ना ट्युरिस्ट वयता तेंकां safety is very important. Safety measures has to be taken by the आनी हे जे ऑफिसर आहा चड करून आमच्या पणजे ऑफिसानूच बसोन आसता ते, तेंचे आनीक स्टाफ खूब आहा, तेणी वचोन हें चॅक करपाक जाय, पिरियडिकल चॅक्स. असो इन्सिडंट जालो आमचो कलांगुटान जालो आनी खंय जालो, खूब एरियांनी जाले. आनी तशें life should not be lost because of nobody checking on the beach. Speaker sir, एनवायरमेंटाचेर उलयता हांव. एनवायरमेंटाचेर उलयता आसतना हांव इतलें सांगूंक सोदता की traditional inhabitants of the coast म्हणजे कितें, म्हणजे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसूं, टॉरी टॅपर आसूं, बाकीचे आनी कितकेशेच लोक, वेगवेगळे लोक हे आमचे दर्या देगेक रावता आनी तुमचे एरियन रावता स्पीकर सर. आनी कितकेशेच हिंगा आमदार आहा जे कोस्टल बेल्टाचे, तेंचे सगळे हितून रावता आनी तेंची घरां जी आहली आदी 1971 प्लॅनार आहली आनी तेजे उपरांत तेंच्यांनी मातशी व्हडली बांदली. तेंकां खबर नासली, ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते, तेंकां खबर ना ग्रावंड +1 बांदीत जाल्यार घर परमिशन घेवचें पडटालें म्हणून. तेणी बांदली, बांदली जाल्यार तेंकां आतां वेगवेगळे टायमार तेंकां 1991 सीआरझेड नोटिफिकेशन येयलें. 1986 were the guidelines of CRZ, 1991 the CRZ regulation येयलें. तेजे उपरांत एमेंडमेंट्स येयले कितकेशेच आनी every amendment there is a protection for the traditional inhabitants of the coast. Protection बरयल्लें आहा, पूण खंय तरी आमी फाटीं उरलेले आहा, आमचो डिपार्टमेंट फाटीं उरलेलो आहा की तेंची घरां जेन्ना ते रेग्युलरायझेशनाक घालता ती त्या टायमार जेन्ना बांदताली तेन्ना 33% एफएआराचे वयर बांदले तेंच्यांनी. जो जो रूल कितें म्हणटा that their house should be 33%, पूण तेन्ना जेणी बांदली ती 80 एफएआर जाली, कोणाची 70 एफएआर जाली, कोणाची 90 एफएआर जाली. पूण ती आतां कितें मोडटले आमी? जेन्ना कोण तरी कंप्लेन करता, नोटीस धाडले उपरांत सीआरझेड जेन्ना येता आनी मेजरमेंट करता ते म्हणटा घर तुजें is 80 square meters, you are only permissible to build 33, you are a traditional fisherman, you can only build 33. But that is wrong, speaker sir. तेंच्यांनी ऑलरेडी घरां बांदली, आतां कितें मोडपाचें आहा? आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा they are protected, central government म्हणटा to be they are protected, but खंय तरी आमचे वाटेनसून आमी फाटीं उरता. आनी जेन्ना कंप्लेन येता तेन्ना सीआरझेड म्हणटा डिमॉलिश, एनजीटीन धांवचें पडटा. एनजीटीन कितले पयशे स्पीकर सर, एडवोकेटाक 5 लाख पयले दिवचे पडटा just to file the case in CRZ and get a stay. Since is a traditional fisherman, तेजे कडेन सर्टिफिकेट आहा, NGT remands the case back, पूण डिसिजन जायना स्पीकर सर, डिसिजन जायना. सीझेडएमपी 2011 येवपाक आमकां 10 वर्सां लागली. आमचो बाब निलेश काब्राल वर्क ओवरबोर्ड, तेजे कितकेच जाणांनी तेका क्रिटिसायज केलो, पूण तेणें हाडलो सीझेडएमपी 2011. आदी जेन्ना हायटायड लायन मार्क करताले, 2 मिनटांनी सोंपयता, हो इम्पॉर्टंट इश्यू आहा. हायटायड लायन मार्क करताले तेन्ना इमॅजिनरी लायन आहली. 2011 आमकां कळोन येयलें की whether we are in CRZ or no, आमी 500 मिटरां भायर आहा काय भितर आहा, 200 मिटरां भायर आहा भितर आहा. आतां 2019 नोटिफिकेशन येवपाचें, ते कितकेशेच रिवर सायडीक जे लोक रावता, रिवर तेंकां 50 मिटर जावपाचें आहा as per 2019 notification. ते आयज पासून CZMP 2019 येयना. आमी सांगलेले केन्ना येता म्हणून इन the year 2022, म्हणजे पयलीं सांगलेले 2020 येता, मागीर 21 जालो, 22 येता म्हणून सांगले. न्यू गव्हर्मेंट येयलो तेणी आमचे सीएमान स्टार्टिंगूच सांगलेले आमकां by 22 and CZMP 2019 will come. अजुनूय पासून येवंक ना speaker. People will get relief, especially those staying on the river side, especially all those houses, fishermen villages are being marked. Mark केल्ले आहा ते प्लॅनाचेर. आतां न्यू प्लॅन करता पळय तेजेर बरी एक्सरसायज केल्ली आहा, बरी व्हडली एक्सरसायज केल्ली आहा, पूण फायनली हो प्लॅन जेन्ना नोटिफाय जातलो तेन्नाच आमचे लोकल ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स, आमच्या कांबारजुवाचे पासून सगळे जे रिवराक रावता, भितर रावता, तेंकां सगळ्यांक बेनिफीट मेवतले. नाजाल्यार लोक शेजारी कंप्लेन बरीत आहा, तेणे कितें एक्स्ट्रा कितें बांदलें जाल्यार कंप्लेन. स्पीकर सर, हांव मागता की हो traditional inhabitants of the coast हे जे आहा हे इमिडिएटली सेटल जावपाची गरज आहा. एकूच हांव एड करूंक सोदता, जे आमचे लॉन जे आहा, जे सब रजिस्ट्रार जे आहा आनी सब रजिस्ट्रार आमचो म्हापसा जो आहा is in very bad and dilapidated condition. आनी डिलॅपिडेटेड कंडिशन म्हणजे इतले बॅड आहा की थिंगासर सगळीं जाणां जेन्ना काजार जावपाक येता ती बरी मेकअप करून येता, मेकअप करून वयर पावता आनी बसता म्हणसर थिंगा एसी ना काय ना, घामान सारकी आख्खो मेकअप देंवता तेंचो. ते म्हाका दिसता तेजेर एक सीएमान एकूच मिनटान सोंपयता, तेजेर एक सीएमान डिसिजन घेवचें, थिंगा एअर कंडिशन करचें आमचें म्हापशाचें ऑफिस व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा एअर कंडिशन करपाक, आनी ते शिफ्टूय करपाची गरज आहा. आनी हे शिफ्ट करिना जाल्यार आमकां त्रास आहा. Speaker sir, the highest revenue generation generating office म्हणजे हांव कितें म्हणूंक सोदता स्पीकर सर, एकूच मिनटान सोंपयता, 300 क्रोर्स पर मंथ जे ऑफिस हाडटा त्या ऑफिसान चलोन वचपाक जाय थर्ड फ्लोराचेर, थर्ड फ्लोराचेर चलोन, लिफ्ट चलोना आनी कोण तरी लिफ्टीन वचोन वचत जाल्यार शिरकता. भायर बरयल्लें आहा lift is not in proper condition. म्हणजे हांव कितें सांगूंक सोदता, 300 क्रोर्स पर मंथ गव्हर्मेंट ट्रेजरीन येता आनी we are neglecting it. We are not ready to repair the lift or the office, we are not ready to shift it. हांव आयज एश्युरन्स सोदता गव्हर्मेंटा कडल्यान की this office will be shifted on top priority. The other day, एकूच मिनटान सोंपयता, अदर डे आमचो तरुण भारताचो संपादक म्हणजे the editor in chief went over there आनी तो गेल्लो सब रजिस्टरान सायन करपाक एक सेल डीड, तेजी व्हडली सेल डीड आहली, पूण कितें जालें स्पीकर सर, तो घामाघूम जालो भितर, इतलो लोक, more than 150 people in a small office over there and he could not even stand and breathe properly. असले परिस्थिती जाल्ली आहा. स्पीकर सर, हांव मागता की हे बेगीतल्या बेगीन हे सारकें करचे और इमिडिएटली ट्रान्सफर करून नया ऑफिसान व्हरचे. Thank you speaker. एक एक मिनट, एक एक मिनटान ऑनरेबल मेंबर्स मातशे काबार करात, 15 मिनटां उरल्या. I stand to support demand and oppose cut motion. Demand number 4, District and Session Court, South Goa. The newly constructed court complex at Margao is designed to accommodate 16 courtrooms, but only 9 parking spaces have been shown in the sanction plan, essentially 1 per courtroom. But apart from judicial officer, the premises will be frequented daily by court staff, advocates, litigants, and police personnel will also require parking space. In this new court complex, there is no basement parking provision has been made, despite it being a ground plus 4 storage structure. The government should consider traffic implications of such a shortfall of parking space, especially given that the complex is located at the convergence of 4 major roads likely to cause serious congestions and inconvenience. Government should identify additional land or plan for a dedicated parking facility such as multi-level parking or use of SGPD space to address this expected burden. The government should resolve the parking inadequacies and only then proceed toward operationalizing the full court functioning from the said premises. Thank you. To support the demand and oppose the cut motions. हांव 2-3 सब्जेक्ट उलयतलो. Speaker sir, Quepem sub registrar office आहा ताका एक्चुअली शिफ्ट करून रेनोवेट करपाचें आसलें. परिस्थिती सब रजिस्टराचें ऑफिस बरें ना. ऑनरेबल मिनिस्टराक आनी चीफ मिनिस्टर रिक्वेस्ट करता आतां बेगिना बेगिना करून घेवचें. दुसरी गोश्ट स्पीकर सर, आज एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलान इतल्यो केसीस पेंडींग आसा, हांव नको कित्याक तेणी रेगुलर एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलाचो जज ओपन करूं ना. आज नार्वेकर आसतना ह्यो सगल्यो केसी काबार जाताल्यो स्पीकर सर. आज मल्टिपल केसी कितल्योच ते पेंडींग आसा. दोनी जे ट्रिब्युनलाचो जज आनी एसिस्टंट जज जो आसा हो भरपाक जाय. हांव मातशें सीएम कडेन रिक्वेस्ट करता, ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता, तो बेगिना बेगीन करून घेवचें. आज पोर्ट्स जशें मायकल बाबान सांगलें, आमचे पोरणे पयलीं डॉक्स हे ते सगळे आसतले, हे आसता तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो करता तेन्ना पयलींचे वाफर म्हूण काम करताले, वेगळे वेगळे मिनी पोर्ट्स म्हणटाले. आमचे मतदारसंघ अशे वाफर म्हूण खामावाडो धोका डॉक, पोरनो डॉक डेट्स बॅकीन खूब कितलेच वर्सां जालीं. तशेंच हांव मागता मिनिस्टर कडेन रिपेर करून ते आर्कोलॉजिकल सायटी कडेन दिवचें मेंटेन करपाक. कित्याक डॉकाची हिस्ट्री खूब आसा स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता सुभाष बाबाक विचारलें, खामोल डॉक आर्कोलॉजीन विचारलें जाल्यार ती हिस्ट्री काडूंक मेवता. सो ही असले जे आसा हे सांबाळून दवरपाचें काम आमकां करूंक पडटलें. जशें आतां सुभाष बाब फोर्ट बोट सगळें आमकां सांबाळून दवरपाक करता, तशें डॉग जे आसा जे मच बिफोर जशें म्हणजे थर्ड सेंचुरींतल्यान फोर्थ सेंचुरी जेन्ना बारीक बोटी येताल्यो ते येताल्यो तेन्नाच्यान ते चालू आसा, जशें हिस्ट्री आसा स्पीकर सर. सो हें सांबाळून दवरचें. आज फुडें वता तेन्ना म्हाका दिसता आमी लॉचे उलयता तेन्ना खुबश्यो पेंडींग केसीस उरता आनी एक कमिटी केल्ली हायकोर्टान ती मॉनिटर करपाक, तेजेर खंय तरी एडमिनिस्ट्रेशनान लक्ष घालपाक जाय ह्यो केसी काबार करपाक. आज लिटिगेशन इतली वाडलेली आसा, केसी इतले वाडलेली आसा की खंय तरी त्यो जज जे आसा इतले पोस्ट वेकंट आसा ते भरून ती लिटिगेशन काबार करपाक जाय. लोक वयता आनी ताका फक्त डेटी मेवता स्पीकर सर. आनी हें म्हाका दिसता हें काम ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी ऑनरेबल सीएमान हायकोर्टाचे जे आमचे जज आसा तेंचे कडेन उलोवन हे बेगिना बेगीन सोल्युशन काडपाक जाय. काल एक डिबेट जाली की मडगांव म्हापशेचो कोर्ट शिफ्ट करपाचें ना, ते पार्किंग जायना स्पीकर सर. आनी जायना तेन्ना ह्यो ह्यो गोश्टी, एकूच मिनट स्पीकर सर, ह्यो गोश्टी लक्षांत दवरपाक जाय आनी बेगिना बेगीन शिफ्ट करपाक जाय. चड टायम घेना स्पीकर सर. परतून एकदां हांवें जें सांगलां तें ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्षांत घालचें आनी सकाळीं हांवें मुद्दो मांडला तो परतून रिपीट करनासतना तेजेर सोक्स बोक्स करून ताका लॉजिकली तें कितें करपाक जाय तें करून घेवपाक जाय आनी जिताक तशेंच हेल्प करपाक आज जशी फायली सायन मारता तशेंच फुडें लॉ मिनिस्टराक हेल्प करचें अशी विनंती करता आनी देव बरें करूं speaker sir. Speaker sir, I rise to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, पयले सुवातेर जेन्ना आमी एनवायरमेंटाचेर उलयताय, हांवें Goa Daman and Diu irrigation amendment bill 2025 propose केल्लें आहा. This is to in order to notify all the coastal creeks. सगल्यो क्रिक्यो आख्ख्या गोंया ह्यो सगल्यो पॉल्युटेड जाल्ल्यो आहाय आनी तांकां जरी तो एक मॅनेजमेंट फंड हाडटलो जाल्यार हें बील हाडपाची गरज आहा, हें वेट करून हाडचें. The Goa restriction on transfer of agricultural land amendment bill 2025 हेंय हांवें प्रपोज केल्लें आहा, ताकी डेफिनेशन ऑफ एग्रीकल्चरल लँड जें आहा तेजें आनी मातशें मॉडिफाय करून आमगे जी जमीन आज जी उजार जाता आनी एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाता तें एवॉयड करपाक. स्पीकर सर, आमी सदांच सांगलोलें आहा GCZMA आनी गोवा बायोडायवर्सिटी जी आहा तेमकडे आजून पुसान सँड ड्यून्स रिस्टोर करपाचो फूल फ्लॅज स्टेटा कडेन प्लॅन ना आनी ताका लागून कोणें सँड ड्यून डिस्ट्रॉय केलें जाल्यार कितकोन रिस्टोर करपाचें आजून कोणाक खबर ना. खजान लँड्साचेर आमकां एक तारयार घालपाची पॉलिसी हाडपाची गरज आहा, कित्याक स्ट्रॉंगली आज खजान लँड जे आहा व्हायलेशन जायत आहा. मॅनग्रोव्साची आमी उलयताय म्हळ्यार मॅनग्रोव्स आज शेतां येयत आहाय आनी हे सेंट्रला कडेन उलोवन की मॅनग्रोव्स जे शेतां येताय ते कितकोन काडपा जाय, कातोरपा जाय न्हय मॅनग्रोव्स, हेजे एक कितें जाल्यार नियाळ करून हाडपाची गरज आहा. रिवर सालाचेर जेन्ना आमी सगळे उलयताय रिवर साल पॉल्युटेड जायत आहा, प्लगींग करपाक कितकोन तें तुमकडे आजून पसून हाडपा जायना. Because sir, lastly जेन्ना उलयता तेन्ना consolidated comprehensive environmental assessment of IDCs to evaluate the cumulative pollution load from multiple industries हें करपाची गरज आहा, कित्याक इंडस्ट्रीज पोल्युशन करीत आहा आनी ह्या पोल्युशनाचेर एनवायरमेंट पेडे जायत आहा. Establish a common effluent treatment plants in industrial estate, कित्याक इंडस्ट्रियल एस्टेट एफ्लुएंट डिपॉझिट करीत आहा आनी ग्रावंड वॉटर हेजेर कंटेमिनेट जायत आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता लास्ट म्हणटाय तें एजी जो आहा आमगेलो हो एजी आमकां जाय ते भाशेन स्टेटाक रिप्रेझेंट कोना आनी आमी भायले आदवोगादांक घेवन जायत्यो केसीस लडटाय आनी तेजे जायते पयशे आमी मोडलेले आहाय. हें म्हाका दिसता हेज्या मुखार बंद जावपा जाय आनी हें सांगून speaker sir, I would like to finish up. Sir, I stand to support my cut motion and oppose the demands. Speaker sir, environment जेन्ना आमी एनवायरमेंट घेता तेन्ना स्पीकर सर आमी पळयता की गोंयांत जो एनवायरमेंट आसा जो नाशाडी चालूच आसा आनी कितल्योश्यो कंप्लेन ज्यो आमी घातलेल्यो आसा. Speaker sir, आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात एक तशीच हांवें कंप्लेन घातलेली ती म्हणजे illegal construction of concrete wall in survey number 12/1 and 99/2 of Bambolim village. हो ग्रँड हायट ताचो जो हें आसलो थंय केल्लो स्पीकर सर, आनी तेंच्यांनी व्हायलेशन केल्लें CRZ violation 2011 CRZ 3 area area लागता स्पीकर सर. आनी हांगा आमी पळयलें की इंटरटायडल जो एन्क्रोचमेंट जाल्लो आसा, झोन एन्क्रोचमेंट जाला आनी जो एक्झिस्टींग जी ट्रेडिशनल एक्सेस आसा पाथवे फॉर फिशरमॅन्स तो पासून थंय डिस्ट्रॉय जाला. एंटायर ब्रीज जो आसा तो पिड्ड्यार जाल्लो आसा स्पीकर सर. थंय जो विंडो पेन हॉस्टल्स जे आसा, जो ब्रिडींग एरिया आसा ते आसा स्पीकर सर, आनी तांकां प्रोटेक्शन जे आसा ते एन्डेंजर्ड हॉस्टल्स ते तांकां protection schedule 4 of wild life protection act हेज्या अंतर्गत स्पीकर सर आसा. तशेंच speaker sir loss of beach crabs, थंय बीच क्रॅप्सूय आसा, त्यो बीच क्रॅप्साक लागून जो सँड पायपर्स जे बर्ड्स येताले ते पसून येवपाक कमी जाल्ले आसा स्पीकर सर. हांगा अशें जालें की GCZMA तांकां एक परमिशन ग्रांट केल्ली पयलू कन्स्ट्रक्ट करपाक लागून, पण स्पीकर सर GCZMA खंय म्हाका एलक्यू रिप्लाय आयला तितून GCZMA खंय थंय स्टेबिलिटी रिपोर्ट जावं तो शोरलायन जो रिपोर्ट आसा तो खंयच घेवंक ना. सो एलक्यू रिप्लायन क्लियर जाला considering all the concept granted permission dated 23/9/2021 for the project proponent, म्हटल्यार प्रोजेक्ट प्रोपोनंटान कितें दिला तोच परमिशन ग्रांट केला, पण आमी विचारलेलें site specific shoreline management plan आसा काय ना स्पीकर सर, ते म्हणटा आसा, पण कितें आसा तें आमकां दिवंक ना स्पीकर सर. हितून कळटा की हो जो डिपार्टमेंट आसा हेंकां मात्तूय पडलेलो ना स्पीकर सर. तशेंच आतां पळयता आमी की सायड इन्स्पेक्शन केल्लें ते म्हणटा पयलू केल्लें, पण जेन्ना कन्स्ट्रक्ट केला तेन्ना सायड इन्स्पेक्शन मात्तूय करूं ना. सो हितून स्पीकर सर क्लियर कट कळटा हांगा करप्शन इनवॉल्व आसा स्पीकर सर. तशेंच जेन्ना रिकन्स्ट्रक्शन मागता, रिकन्स्ट्रक्शन कॉन्क्रीट वॉल रिकन्स्ट्रक्शन मागता तेन्ना परमिशन जी आसा ती परत दिवपाची आसता, पण हांगा रिकन्स्ट्रक्शन तेंच्यांनी मागोवंक ना आनी फ्रेश परमिशनूय दिवंक ना, मात तेंच्यांनी कॉन्क्रीट जी वॉल आसा ती कन्स्ट्रक्ट केली स्पीकर सर. जेन्ना आमी पळयता की ह्या एंटायर स्ट्रेचाक जो EIA permission घेयनासतना, ग्रांट घेयनासतना हे परमिशन ग्रांट केल्लें आसा स्पीकर सर. आमी कंप्लेन घातली, हांव कंप्लेन जी आसा ती टेबल करता. हांवें कंप्लेन घातली तेजे नंतर जो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा GCZMA आसा, GCZMA थंय येयले आनी स्पीकर सर हांवें क्लियर कट सांगलें की NGTची ऑर्डर आसा, कारण कितें आसा NGT आनी जो CRZ नोटिफिकेशना प्रमाणे कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर जो हार्ड स्ट्रक्चर जो आसा तेका परमिशन दिवंक शकना. सो स्पीकर सर म्हाका इतलें विचारपाचें आसा, जेन्ना असो हें जाता आनी आमची हियरिंगूय जाली आनी मदींच डिक्लेर स्टॉप वर्क ऑर्डर तोय काडलो speaker sir. Stop work order काडल्या नंतर आमची हियरिंग जाली, मात ह्या डिपार्टमेंट जे GCZMA आसा, GCZMA परत स्पीकर सर जो हियरिंग जावन तांकां पावर आसा, आपणा कडेन पावर ना स्पीकर सर. हांव मातसो 5 मिनटां दी स्पीकर सर, आपणा कडेन ना स्पीकर, म्हाका एक मुद्दम विचारपाक तेंचे कडेन पावर ना. हांव एकूच टॉपीक घेतला, एकूच टॉपीक काब्रालाक कितें जाता स्पीकर सर. जेन्ना GCZMA म्हणटा एलएच करता हे करप्शन आसा स्पीकर सर. जेन्ना GCZMA म्हणटा आमचे कडेन पावर ना म्हणटा ते रिविजीट करपाक लागून, नाल्यार मिनिस्टरान तांकां पावर दिवचो रिविजीट करपाक. कित्याक जेन्ना NGT NGTचे हांव टेबल करता, कंप्लेन टेबल करता, NGTचे डायरेक्शन आसा हार्ड स्ट्रक्चर घेवपाक जायना म्हणून, आनी खंयच्या आधाराचेर तांकां परमिशन दिला तुमी? व्हडले जो हॉटेल लॉबी आसा, बिल्डर लॉबी आसा, हांकां प्लस पॉयंट दिता. आनी जे कंप्लेन कितलेशे कंप्लेन आमी घातलेल्यो स्पीकर सर, तांकां पडलेले ना स्पीकर सर. मातसो राव, आमी हो जो रिवोक केला म्हाका मिनिस्टरान एश्युरन्स जाय की हेजेर एक्शन जातलो स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आनी एक वर्ल्ड वायड रिजॉर्ट म्हणटा ते आमच्या मतदारसंघात बांबोली ह्या गांवांत हाडलो आनी त्या गांवांनी सेम जालें स्पीकर सर. आमकां कंप्लेन घालची पडली आनी कितलोसो रिजॉर्ट जो आसा जो कन्स्ट्रक्शन विदाउट एनवायरमेंट क्लियरन्स हांगा काम चालू जालें, आमकां रस्त्यार भोंवचें पडलें, आमकां परत इन्स्पेक्शन करचें पडलें आनी तेन्ना तेजेर स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली स्पीकर सर. राव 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 एकूच मिनट स्पीकर सर. तशेंच तेका स्पीकर सर हांव मागता की हेजी जी लायसनिंग कितें केल्ली आसा ती रिवोक करची स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर बजराचो हो व्हडलो उजो पेटलेलो बजराक, तेन्ना बजर कंपनीक उजो पेटलो तेन्ना कितलोसो प्रमाणात लोकांक त्रास जालो स्पीकर सर. तांकां अजून पर्यंत कांयच कंपन्सेशन मेळना आनी अजून पर्यंत रिपोर्ट मेळना आनी ते बजर कंपनी आसा ताका परत परमिशन गावल्या, कशी गावल्या स्पीकर सर. तशेंच जो किंग्स मेन्शन म्हणून हांगा आसा कांदोळे आसा तो थंय स्पीकर सर सर्वे 112/19 हांगा CRZ without construction चालू. स्पीकर सर एक आमची मेरशे आमची एक मुस्लीम 1 लाख सर्कस आमची बयण तुमी इतलो टायम काडून जालें कितें हें कितें स्पीकर सर? Speaker sir प्रायव्हेट मेंबर एक एक और उलयले. मिरचेच्या लोकांक, मिरचेचे मुस्लीम मुस्लीम लोकांक, तशें सादाकृच्या मुस्लीम लोकांक, तशेंच बाबोलीचे मुस्लीम लोक, तशीच गोवावेलचे, सिरीगांवचे, सात आंद्रेचे हे मुस्लीम लोक सगळे सात सादिनेस थिंगासर मुस्लीम कम्युनिटीन एक वता. कितें जालें, हे बायलेक जेन्ना पळय थिंगा येयली आमच्या कम्युनिटी हें करपाक, पुरोवपाक, तेन्ना कमिटीन ताका परमिशन दिलें पुरय म्हणून. आनी जेन्ना बुराक मारला आनी ते तेतून घातली फुटान भितर, तेन्ना मुन्सिपेलिटीचे दोग जाण येयले आनी म्हणाले माती घालनाका, माती घालनाका म्हणून. आतां कितले वेळूच तांकां अशें दवरलें. आनी हे कितें जालां स्पीकर सर, अशें जावं उपकारना. एक बायल मोत्ता, तेजी फॅमिली दुकान आसता आनी तेन्ना हो हे प्रॉब्लम जाता. अशें जावं ताका लागून मागीर मुन्सिपेलिटीक फोन मारलो, सीएमान म्हाजें काम करचें, सपोर्ट त्रास जावपाक ना, हें मातशें पळोवचें. Thank you. Speaker sir, चड व्हडलें उलोवंक वचना. हांव जाणा हें गिलोटीन आहा 7 वरांचेर, मुखेलमंत्री ताजे पयलीं उलोवंक जाय. Speaker sir, law and judiciary, law and judiciary म्हणटा तो आमचो लोकशाहीचो फाटीचो कणो. पळोवंक गेलो जाल्यार फाटीचो कणो फ्रॅक्चर जाल्लो आहा. स्पीकर सर, कसो तो पळय, सावथ गोवान 10 बेंचीस वेकंट आहा, नॉर्थ गोवान 9, एक जज मेटर्निटी लिव्हार आहा, 15,285 सिव्हिल आनी क्रिमिनल केसीस पेंडींग आहा, out of which 4,787 are more than 7 years old. Fast track courts म्हणटे काय ना, ते जजूच पोस्टेड ना. स्पीकर सर, ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलाक वायस प्रेसिडेंट ना. 3,986 pending inventory cases आहा, out of which 671 more than 5 years old आहा. Hybrid video conferencing system, e filing, e payment म्हणटे सगळे अनइम्प्लिमेंटेड आहा. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट आपल्याचेर आपल्या सायडीन येतकर केसी विड्रॉ करता. आमचेर बी ज्यो केसी मरून गेल्यो त्यो वचून उरता तश्योच. आमचे पासपोर्ट बिस्पोर्ट मागीर हें जाता. मुखेलमंत्र्यान दाखोवचें की आपुणूय आपल्याक काळीज बी आहा म्हणून. Speaker sir, revenue sub registrar office, revenue is collected but service is collapse. कशें तें पळय, frequent server crashes, technical glitches, slow down of the NGDRS system. इतल्यात न्ही, legal document registered sale deed सब रजिस्ट्रारच्या ऑफिसांतल्यान ना जाल्ल्यो आहा. म्हापश्यां जाल्या 3 सेल डीड की हे टायम्स ऑफ इंडियाचेर आयिल्लें आहा. स्पीकर सर, एनवायरमेंट, एनवायरमेंट म्हणटा is basically लिडरलेस ह्या दिसांनी. कशें, डेप्युटी डायरेक्टर टेक्निकल वेकंट आहा, 2 असिस्टंट डायरेक्टर, 3 असिस्टंट इंजिनियर, 2 scientific officer, 1 environment officer, 6 surveyor. Speaker sir, Mormugao dredging कोणे ग्रीन सिग्नल दिलो एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन करपाक? सीआरझेड क्लियरन्स दिला मुर्मुगांव पोर्ट अथॉरिटीक. आउटर चॅनल 14.4 मिटरांतल्यान 19.8 मिटर जातलो, इनर चॅनल 14.1 मिटरांतल्यान 19.5 जातलो. म्हळ्यार this is an extension of 3.5 kilometres. Directly it will affect the Vasco beach ecosystem. हें तुजें जातलें. स्पीकर सर, आतां गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड असो दिसता की this is a board that hides pollution. कशें तें पळय, 2023 पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ऑनलायन एफ्लुएंट मॉनिटरींग सिस्टम म्हणतो हें केलो एसटीपीक आनी इटीपी. पूण 2024 मेयान as per the minutes of the board decision हें रिवर्स केलें. Monitoring of units above 10 100 KLD आनी excluding 10 50 KLD capacity originally included. म्हळ्यार कितें, हें जें कितें दाखोवपाचें आशिल्लें तें लिपोवंक लागलें. Speaker sir, was this done to ensure less transparency? आता department is pushing for GIS mapping to identify river pollution. Speaker sir, GIS cannot detect pollution sources. It can only tag them once they are identified. Tender floated is of 20 lakhs. Speaker sir, आता नॉयज पोल्युशनाचे सकाळी आमी डिस्कस केला. नॉयज पोल्युशनाचे तुमचे वयले इंजीन तुमचे आयकना, पूण मुखेलमंत्र्यान जो अनाउन्समेंट केला 12 मेरेन आपूण, 1 मेरेन आपूण एलाव करतलो म्हण ते हांव welcome करता. Speaker sir, air quality monitor 11 कोटी 30 लाखाचो प्रोजेक्ट लॉन्च केल्लो 2023 to install ambient air monitors across 39 locations. Bids were invited from environmental labs. Speaker sir, आता the plan stands cancelled. आनीक 34 monitors have been installed along iron ore transport routes and only 8 in urban areas. Speaker sir, हांव मुखेलमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो एक हे वेर्ना घालचो, नाजाल्यार सादें परमिशन पसून घेवपाक सालिगांव येवचें पडटा. साश्टीकारांक, काणकोणकारांक एक आदार जावपाक वेर्णा पयलीं आशिल्लें तें. आनी एक स्पीकर सर, एक सुरज पेंडसे म्हणून आहा, जो एक पुलीस ऑफिसर आशिल्लो, पुलीस हे कॉन्स्टेबल आशिल्लो. He was arrested in July 2022 for impersonation. महेश गांवकार जालो तो एस पी आसलो पळय, ताजें नांव सांगून तो आपूण जावन पयशे बी कलेक्ट करूंक लागलो. ताका तुमी धरलो. He joined in 2013, dismissed in 2017. एक मिनिट, 4 मिनिट जाता आहा. आतां तो कन्सेंट टू ऑपरेट करपाक लोकांक फोन करता, पयशे घेता आनी वगीच एक हें धाडटा पर्सनल एकावंट आनी फॉल्ट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची कन्सेंट लेटरां धाडटा. ही काणकोणा म्हजे फ्रेंडाक जाल्लें आहा. स्पिकर सर, म्हाका दिसता एक जोगळेकाराक खबर आसतालें कोण तो, पूण हे प्रिवेलंट ना भरपूर जायत आहा. हो इशू काणकोणा म्हजे फ्रेंडाक टोपी पडल्या, पयर ताका 75,000 घाल्या. स्पिकर सर, CRZ violations आतां GCZMA म्हणटा वॉच डॉग, पूण आतां जाला मातसो एक रबर स्टॅम्प कसो. आतां speaker sir, between 2010 and 2024 23.7 kilometers of Goa's coastline, in Pernem 41 to 46%, म्हळ्यार 18.3 kilometers, in Salcete 18 to 38%, म्हळ्यार 21.1 kilometers, Bardez 19 to 25%, म्हळ्यार 22.2 kilometers. This coastline is just disappearing. Speaker sir, म्हळ्यार कोस्टलायन ना जावपाक लागले आनी we are talking about coast. आतां हें सगळें तूं जर बेल बील मारता, हांव हांगचें चिंत्ता हांगा आमचे म्हऱ्यान पळय throw it on the speaker table of the house म्हणटा पळय, तांकां बरें पॉकेट अलावन्स म्हूण आसता. आमी आमकांय हांगा अलावन्स मेळटा, तांकां 80 रुपयाच मेळटा. हें 2016च्यान चेंज करूं ना. तांचें मातशें चिंता. स्पिकराक तूं सांग वचून भितर, मागीर स्पिकर मंत्री जावपाचो आहा म्हणून आयकलां, पूण आतां तांचें बी चिंता. तांचे ते 80 रुपया आहा, तांचे आहा ते अलावन्स वाडया. देव बरें करूं. जरा एक संकल्प, 1 मिनिट. तो मागीर 8 तारखे उलोवपाक मेळपा ना तेका न्हू. 8 तारखे आहा बाबा तुगेलें भरपूर. I rise to support the demand. Speaking on demand number 24. Speaker sir, आयज हांगा हे हावसान खूब जाणांनी डिस्कशन केलें आनी हांव मुद्दाम ह्या पोल्युशनाच्या बाबतीन उलोवपाक सोदता, कित्याक हो सगळ्यांत इम्पॉर्टंट इशू म्हणटा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीक लागता, आमच्या मुर्मगांवान लागता. कित्याक जे पोर्ट थंयसर आसा MPAचो, थंयसर आमचे JSW आनी अडानी ऑपरेट करता. आयज गेली 25 वर्सां जाली थंयसर कोल्ड हँडलिंग जाता आनी आमी ना म्हणना ते डस्ट पोल्युशनाचो इशू आसलेलो, बट केन्नाच खंयचेच पयलीं कोणेन तो इनिशिएटीव घेवना. हांव आमचे honourable chief minister doctor Pramod सावंताच्या मना काळजांतसून हांव धन्यवाद म्हणटा, कित्याक जे प्रिकॉशन स्टेप्स घेतलेले आसा हे कोणानूच आयज पर्यंत मुर्मागोवा पोर्टान घेतलेले ना. तेंच्यांनी स्वता JSW कडेन मिटींग घेवन जो डोम आयज थंयसर बांदलेलो आसा, ते डोमाक लागून आयज pollution almost more than 50% pollution आयज कमी जालेलें आसा. हो 200 कोटी रुपया मोडून आयज JSW हो डोम बांदलेलो आसा. त्याच प्रमाणे जो आमकां थंयसर फ्लायओवर दिलेलो आसा, नॅशनल हायवेचो लूप जालो, जो आमचो डायरेक्टली MPA 9 number बतान वयता, त्या रोडाक लागून आयज आख्ख्यो ज्यो ट्रक जे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीसून वयताले ते आवटेन वयपाक लागले आसा. सो डस्ट पोल्युशन म्हणटा तो टोटली कट जाल्लो आसा आनी खूब तेजो 50% डावन. आतां अडानीन थंयसर विंडशील्ड घालपाची तयारी केल्ली आसा, जेच्या कारणान जो डस्ट येतालो पळय तोवूय आयज कमी जावपाचो लागलेलो आसा. सो हांव गव्हर्मेंटाचे धन्यवाद म्हणटा. लास्ट काबार करचे पयलीं सर, तुमी ज्या हिसपान प्रॉमीस केलेलो, जो अडानी 5.2 मिलियन टन्स हे करता आनी जिंदाल 5.5 मिलियन, हे दोन करतात, ते कॅपिंग तशेंच रावचे, तांकां इन्क्रीज करपाक दिवचे न्हू म्हणून. धन्यवाद. ते रिकॉर्ड जाता तुगेलें, हात बी तेश करून कोत्तो सगळें दिसती पडा. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. आज कितले डिमांड आहले मुखेलमंत्री सारको गोल्डन क्रावन पास कोण हांगा प्लॅटिनियम जुबली करपाक सोदिता. पास जालो तो पन्नास पोर्टफोलियो इम्पॉर्टंट म्हणटा सारको ते भाशेन आहा. स्पीकर सर, एनवायरमेंटाची उलयतना आतां बाब काब्रालान म्हणलें बरो डोम बांदिल्लो हो तो बाब संकल्पान JSW, तो डोम न्हू बाबा, तो कोळशा बोम, तो बॉम्ब रे बॉम्ब तो. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता खूब खूब गरजेचे डिमांड्स आहाय. आनीक एनवायरमेंटाची उलयतना ज्या पद्दतीन हो पोर्टफोलियो, ज्या पद्दतीन the remarks and if you look, खास करून with identified 30 noise pollution hotspots by this particular department, the coastal belt state. Anik, as part of this mitigation strategy, the agencies were asked, one Envirotech, I think Bab Cabral called this as a fraud in the morning, ki Kalangut, Baga, Ashwe, Arambol, noise levels were significantly high. Anjuna, Miramar also needs to be included. Aaj एक ज्या पद्दतीन थिंगा सावंड पार्टी पड जाता in the clubs after 10 PM, we need to decide after how much should be the decibel. आज speaker sir, it is evident from the amount of complaints by the Goa State Pollution Control Board regarding these clubs. Crumbling beach environment, आज गोंयच्या बिचीचेर waste, untreated sewerage discharge, commercial littering, tourist hotspot जावं कलांगूट, बागा, पालोलें, कोलवा, वागातोर. According to Goa State Pollution Control Board's 24-25 report, beaches including Miramar, Morji, Arambol and others have recorded fecal coliform levels ranging from 500 to 1100 mpn per 100 ml. Speaker sir, this is far exceeding the Central Pollution Control Board safety threshold of 100 mpn. Hinga speaker sir, range जाला from 500 to 1100. Biochemical oxygen demand पळया level has also surfaced the safe limits. हितून दाखयता की high organic pollution from untreated sewage आणि human waste. A separate study, speaker, has revealed that 11 out of 20 beaches that were monitored for are unsafe for recreational use due to sewage contamination. Hey, honorable, विसांतू 11 is not safe. Your report of Goa State Pollution Control Board सांगता. आज water body contamination in rivers and wetland, Mandovi, Zuari, Sal, Mapsa, Kumbharjua are showing alarming signs of eutrophication, chemical contamination, illegal fluent discharge from industrial and hospitality units. Goa State Pollution Control Board in its 24-25 annual report has flagged that these rivers are unfit even for fishing or recreational use. This is as per your report. Speaker sir, due to unregulated discharge from commercial establishments, industries, poorly treated sewage from urban settlements, encroachments and debris choking these wetlands and violating CRZ norms. Speaker sir, आनी एक study WRD न केली. 67 out of 112 lakes, ponds and temple tanks were polluted, including ecologically significant sites like Nanda Lake, Karamboli Lake, Bondwall Lake. हे सगळे आज सगळे pollution झाला. Speaker sir, Colva Creek adjacent to the world famous Colva Beach has become a flashpoint. Venzi हे काढिता कांयच केलें ना तुम्ही त्याच्या नंतर. Speaker sir, despite the presence of this treatment plant, untreated water continues to flow. Speaker sir, J clean up drive जावपा जाले like hotspot, Baga, Palolem, Mandovi, Zuari under joint supervision of GSPCB, WRD and body, local bodies, a strict implementation जावपाक जाय. Enforcement CRZ आज जे सकाळ काढले एकदम important because CZMP wrote to revenue department that this is a doubtful structure based on which their license was cancelled. So whether more permissions have been given based on this fake structure that had been added, हे तुवें तेजेर लक्ष घालपाक जाय. Because आज जे CRZ notification violator आहाय, including commercial establishments, hospitality units, industry units, खास करून जे रिस्टोरेशन जावपाक जाय, जे एन्क्रोचमेंट जाता, जे डिसिल्टिंग जाता, हेजेर म्हाका दिसता ह्या सरकाराचें लक्ष ना, खात्याचें लक्ष ना. Because CRZ violation जरी तर चोयल्यार हे important figure, chief minister, 50% of the CRZ violation in India, 974 cases out of reported 1878 come from Goa. This is the report. Despite existence of CZMP 2011, CRZ notification 2011, your enforcement remains weak. There is no enforcement. Violations are rampant across beaches, riversides, ecological sensitive areas. Speaker sir, आज जरी तो रिव्हरसाल जो आजी that opens in Margao, passes to Benaulim, Navelim, Varca, Orlim, Chinchinim, Assolna, हे सगळे जरी तर because they are all just everything is all the sewage is drain today in the Arabian Sea. You need to protect it. आमी एक बील हाडलें साल रिवर बेसिन, हे तुवें ताबडतोब लॉ डिपार्टमेंटाक घातलें. हें कित्याक घातलें? आमी हिंगा कितें फायनान्शियल हें आसना, कसलेंच तुगे लॉ डिपार्टमेंटा वेटिंगाक कित्याक धाडलें? स्पीकर सर, म्हाका दिसता the main objective, राव राव 5 मिनटां, तूं पांच, तूं तूं शक्तिमान मरे, तूं सगळें घेवन आयकूं सावले. स्पीकर सर, आतां जरी तर चोयल्यार एक खास करून एनवायरमेंटाचेर उलयतना आमी हिंगा बाब जोगलेकर आहा, हिंगा तुगेले मनीस आहाय, ज्या पद्दतीन कुंकोळच्या गांवांत आतां हे तिसरे वरस उलयता आनी हांवूय सांगून थकलो, तुका भाऊजीय सांगून थकलो. हे तूं सारके जाग्यार घातलो घालपाक दोन तीन वस्तू आहाय. हे जे तुका एक नोट केला, हांवें एक हें केलें की you need to make ambient air quality monitoring in this Cuncolim IDC, ground water monitoring in and around Cuncolim IDC, installation of online stack monitoring for steel units, untreated utilization of treated water, जे ते पोटे नुस्त्याक घाण जाता हें तूं जाग्यार घातलो, ओडर कंट्रोल मॉनिटरींग सिस्टम, एक continuous ambient air quality monitoring system हो नोट तूं गेला, हें तूं बेगिना बेगीन करपाक जाय. कित्याक स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता the way the environment department is functioning, खास करून honourable chief minister, the way today in MPT, in MPA, norms have been floated. I will not go into details. I think you have given us an assurance. I don't know what is going to happen with the एकूच डिपार्टमेंट उलयला हांव. डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन district courts are functioning of south and north, immediate you need to intervene. जे तुवें जजीस केडर म्हूण तांकां 3780 एलोकेशन केला, पूण हुंय ना हुंय म्हाका दिसता जे सीबीआय कोर्ट आहाय, जे फास्ट ट्रॅक कोर्ट आहाय, they are suffering today. They need to look, you need to look into that. J parking facilities is also another main problem. Because आज म्हाका दिसता मुखेलमंत्री सांगपाक जाय की सेक्रेटरिएटात आमी ओरोसभर उलयले की जे तुमगेली एक टॅक्टीक आसता, जे पोट बरें क्वेश्चन येयलें न्हू, खास करून 1A 2B पूण ते ट्रान्सफर करता. It is a bad precedence. Speaker sir, I would like to mention, I am not blaming the secretary legislature, but it is your department, several of your ministers J under transfer करपा जाय मू, जे क्वेश्चन ट्रान्सफर करपा जाय मू, त्या पद्दतीन ते ट्रान्सफर करून दुसऱ्या डिपार्टमेंटान धाडटा. This is not fair. जे जे पोर्ट्साचे जे पोट जाता, जे एमपीए तुजे तुगेले उलयता. स्पीकर सर, एक एक मिनटान खबर कर, 9 मिनटे आमकां, हांव 7 मिनटे उलयना. आतां एक जे पोर्ट्सान जे पोट चलता, खास करून Mormugao port authority is a state within a state, ही तेगेली दादागिरी वाडल्या. हे मातशें लक्ष घाल. तुकाय पोटा संकल्पाक संकल्प ना हिंगा हेजेर मातशें जे पोल्युशन जाता ज्या पद्दतीन आज पोल्युशन म्हणटा, you have to give us an answer. एक आन्सर म्हाका जाय कुंकवडेचेर, एक आन्सर जे वेदर आज ट्युरिस्ट is safe वचपाक थिंगा पळोवपाक. स्पीकर सर, आज हांव legislature secretary, district session court आनी notary, environment, administrative law, port ह्या डिमांडाचेर उलोवपा खातीर उबो आसा. म्हजे कलिग्स ह्या सगळ्यांनी वेगवेगळे डिमांड्स आमच्या मुखार मांडले, वेगवेगळ्यो गजाली तेच्यांनी सजेस्ट केल्यो. हांव तितूंतल्यान एक चड गजाली इन डिटेल न वता आमी म्हापसा रजिस्ट्रेशन ऑफीस एका नवीन प्रिमायसीस जाता तितक्या बेगीन घेवपाचा तेजी गरज आसा एक्चुली. त्याच बरोबर बाकीचे पेडणे आनी सत्तरी हांगासरूय बी जाता तितके बेगीन घेतले आनी increasing number of the sub registrar आनी better infrastructure facilities at the sub registrar office. Okay, mutation by the sub registrar hey streamline करता डॉक्युमेंटेशन, कारण it is a revenue generating office आनी मोठ्या प्रमाणात रेव्हेन्यू जनरेशन आमकां हातूंतल्यान वता. Online marriage registration portals already आमचो वर्किंग आसा, त्या खातीर हांव हें परत एकदां हातूंतल्यान फुडें चड न वता लॉ डिपार्टमेंटाचेर बऱ्याच जाण सांगलें 74 additional post of the judicial officer एक आमी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिलां, उरलेलें जाता तितके बेगीन एप्रुवल दिवन ते पोर्ट जे आहा ते पोस्ट भरता आनी सगळे कोर्ट जे आहा ते फंक्शनल जातले. स्पीकर सर, थंयसर आशिल्ले शॉर्टेज 74 एडिशनल पोस्टा खातीर दिल्ले आसा आमी. स्पीकर सर, सीसीटीव्ही कॉन्फरन्स बाकीच्या सगळ्या खातीर ऑलमोस्ट 31 कोटी रुपया सँक्शन केला. म्हाका दिसता बाकीचे सगळे हे जाग्यार पडटले. ते डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यानूय आमकां 14 कोटी रुपया मेळ्ळे. तातूंतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही त्यो फायनलायज जातल्यो. Construction of the new civil and criminal court building at Margao ही ह्या फावटी आमी कंप्लीट करपाची आसा. Refurbishment of the complex court complex at Bicholim तोय बी आमी जाता तितके बेगीन जाग्यार उडयता. Speaker sir, funds for the judicial infrastructure हांवें सांगलां तितून वतना म्हणजे एक्झिस्टींग जज 60 आसा, वेकंट पोस्ट 19 आहा, न्यूली अपॉयंटेड 12 आसा आनी recruitment process is under way 4 आनी एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल 74 म्हणटा उपरांत ते जातले. Issue of the high pendency lower court, administrative ट्रिब्युनलूय strengthen केला आमी. I T infrastructure registration डिपार्टमेंटात बाकीचे कडेन दिता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव येता आसता captain of port. Captain of port हेजेर redevelopment of the maritime school at Bitrona आमी रिडेवलप केलें. New terminal building of the captain of पोर्टची building complete जाता, तितून आमी जाता तितके बेगीन इनॉग्रेट करतले. Dredging and desilting of the mouth of the river of the Chapora ते जाता तितके बेगीन करता. आमकां ऑलमोस्ट म्हणजे आमी ताका म्हणटा की एक्वा मोबिलिटी फ्युएल स्टेशन्स आमी चालू केला. State maritime waterways transportation committee आमी ऑलरेडी फॉर्म केला. Coastal shipping promotion cell activate केला आनी rerouting the high tension line against Cumbarjua canal ती काडटा. स्पीकर सर, एनवायरमेंटाचेर उलयता आसतना आमी zonal master plan for the eco sensitive zone हो आमी रेडी केला. Publication of the state of the art environment report आमी ऑलरेडी सबमीट केला. रिपोर्टाचेर मातशें लक्ष घाल, इतलें पाड घातलां. Because sir, आतां आमी recently it is within the limit. तुका जाय जाल्यार हांव नवीन report limit, they themselves have given the report. New report आतांच्या हाज्या उपरांत काडला. चेंज जालो. नवीन रिपोर्ट काडला हाल्ली परत, तो तुका दितलो, दिता तुका तो. ओके. कित केलें एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तें करपाक? खाजन लँड मॅनेजमेंट प्लॅन आमी ऑलरेडी केला. Coastal zone management plan authority आमची फॉर्म आसा, ती वेवस्थीत रित्या काम करता. एकूच ते सीझेडएमपी जे पड आतां एक construction was given afterwards when that Calangute, so ते ते चेक कर, ते भाशेन इलिगल स्ट्रक्चर्स घायले जाल्यार. टर्टल नेस्टिंग प्लॅन आसतलो, कॉम्प्रेहेन्सीव नेस्टिंग प्लॅन आसतलो. स्पीकर सर, सीझेडएमपी 2011 हो फायनलायज जालो. 2019 करपा खातीर आमकां परमिशन दिली. It is a great relief for the coastal bank, कारण तांकां निदान म्हणजे 100 within the range of the 100 meters तांची जी स्ट्रक्चर्स तांकां रेगुलरायज करपा खातीर पयले फावटी सीझेड आमच्या कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅना कडल्यान एप्रुवल मेळ्ळी. त्या ती 11चो प्लॅन जावन आमकां 2019चो प्लॅन करपा खातीर एप्रुवल दिवप, that itself is a achievement. आमचे डिपार्टमेंट कंटिन्युअसली मॉनिटर करता आनी ते बी आमी जाता तितके बेगीन कंप्लीट करतले. आतां सीझेडएमपी 2019 जाल्या उपरांत म्हणजे आपलो within the 50 meters coastal area आपले, सॉरी, इन अर्बन एरियात हाजो फायदो जो आसा हो मॅक्झिमम लोकांक मेळटलो. म्हणजे ते आपल्या बाकीची सगळी कन्स्ट्रक्शन आमकां ट्युरिजम डेव्हलपमेंटा खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो करतले. शोर लायन चेंज, आमी revised beach carrying capacity एनसीएसएमचे study करता. Goa coastal environment management society already आमी फॉर्म केल्या. आमी डेपॉझीट रिफंड स्कीम ही इम्प्लिमेंट करता. सो इन फ्युचर अशा पद्दतीचे हे जे आहा पळय न्हू, ग्लास बॉटल, एल्युमिनियम हे सगळे कन्सिडर करतले. एनवायरमेंट जी आय सिस्टम डिपार्टमेंटान सगळी जाग्यार उडयल्ली आसा. Okay, building for the national workshop for the coastal Goa pollution control board तुजे कुंकळेचो जो आहा पळय न्ही, ह्या फावटी काडटा, 9 डिसेंबरान करता. तीन पुसा जाला. डिसेंबरान करता 100%. ऑक्टोबरा म्हणून ती डिसेंबर. बाकीची सगळी तयारी. लास्ट वीक ऑक्टोबरा म्हणले हॅझर्डस. पावस सोंपोंक जाय, मदींच पावस पडत जाल्यार प्रॉब्लेम. पावस कोट तुका आयुष्मानो कितको डिसेंबरा येतो तो मातशें एक एक हे ते दुसरे नोट मूव केला. पावस सोपारा फुडें करता. सोमाराक उता. पावस सोपारा फुडें रे, सोमारा न्हू रे. Goa state biodiversity board, Goa state biodiversity board, speaker, खूब बरें काम करता. वेगवेगळ्या पद्दतीचे गोवन प्रोजेक्ट हे आमचे स्टार्ट करता आनी वेगवेगळे कडेन आमी गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी ही आमी 12 जाग्याचेर आमी वेटलँड ऑथॉरिटी जी आहा ती final 25 notified water bodies Goa wetland ऑथॉरिटीच्या अंदर केल्या. Goa state climate change cell already आमी सेपरेटली मॉनिटर करपाचें काम हे आमच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत, स्पीकर सर, सुरू आसा. तांच्यांनी जे विशेश करून विशय मांडलेले हे सगळ्या ऑलमोस्ट म्हाका दिसता सीओपी जालो, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, ताजे लेटर जे approved CZMP 2011, already आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान 2011चे एप्रूव्ड लेटर मेळ्ळें. सो that आमी 2019 आनी it is with correction, corrected करून धाडिल्ले पळय न्ही, तेज्या सयत मेळ्ळा. So that it is an बरी गजाल गोंयच्या खातीर. ओके, बाप विरेश बोरकारान जो विशय काडलेलो पळय न्ही, ताजेर ऑलरेडी तुज्या जस्ट म्हायती खातीर तुजे नवीन रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही, तो दिला. तुका जाय जाल्यार हांव दिता तो, तूं विशय जो काडलेलो तेजेर. ओके, हो विशय ऑलरेडी फायनल केला. Order is pass by the GCZMA in 2011 and completely received in was received in 2025 and after which is an implementation of the order. तुका जाय जाल्यार ती ऑर्डर दिवपाक लायता, स्पीकर सर. हां, हांव हांव कर, तूं सेपरेटली एक लेटर म्हाका दी, हांव पळयता. Speaker sir, GCZMA is actively conducting the hearing, okay, twice a week आनी तेच्यानी आतां पर्यंत आपल्या कडेन आसलेल्यो 200 केसीस ज्यो आहा पळय न्ही, ह्यो 200 केसीस डिस्पोज केल्ल्यो आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ही थोड्याशा टायमान सुद्दां बाकीच्या सगळ्या जाणांनी आयचे जे डिमांड्स म्हणपाचे आमी okay, ground water quality for the matter contribution around the Cuncolim. रिपोर्ट ऑलरेडी रेडी केला. तुका जाय जाल्यार मागीर एकदां ताजी एक कॉपी जी आहा पळय ही ताका दिवपाक लाय. So specially you go through the copy. Okay speaker sir, आमी आयचे डिमांड जे आसा पळय specially with the law, port आनी एनवायरमेंट हाजे डिमांडाचेर उत्तर हांवें दिता आसतना हांव ताका तांच्यांनी जे प्रश्न वेगवेगळे मांडल्या तेजे डेफिनेटली आमी लॉ डिपार्टमेंटाची वेगवेगळी सजेशन्स जी आसा ती तेंची आयकल्या, तितून मेजर प्रमाणात बदल करता. एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या बाबतीत सरकार सिरियस आसा, कारण फाटल्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या क्वेशनाच्या वेळार एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान आमी कितलें काम करता हें तांकां सगळें दाखयलां आनी तेज्यावर रिपोर्ट आनी बुकलेट्स ह्यो तांकां सर्कुलेटूय करपाक लायल्या. आनी आयज खरें म्हटल्यार आयज आयज हे डिमांड आसतना आमी वायल्ड गोवा हे बूक जे तांकां पळय दिले न्ही, that is an one achievement, कारण it is a four of the bird आमी तुमकां दिल्या. Thank you speaker. बंद कर, बंद कर. जालें. क्रमांक 12 A B C D E F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 1 3 4 10 24 28 62 आनी 67 वयल्यो कपास सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. कपास सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वेळे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 1 3 4 10 24 28 62 आनी 67 सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 1 3 4 10 24 28 62 आनी 67 मंजूर जाल्यो. 2025-26 वर्सा खातीर अनुदानीत अर्थसंकल्प संबंदीत गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 मांडपाक विचारांत घेवपा खातीर घेवपाक आनी मंजूर करपा खातीर the Goa appropriation bill 3 bill number 2025. आतां मुख्यमंत्र्यांक गोवा विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 सभाघरात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce the Goa appropriation number 3 bill 2025. प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या, विधेयक मांडचें. Sir, I request to introduce the Goa appropriation number 3 bill 2025. Goa विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 सभाघरात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. कन्सिडरेशन मागीर कन्सिडरेशनाचेर कन्सिडरेशनाचेर माननीय मुख्यमंत्री प्रस्ताव मांडतो तुम्ही. Sir, I request to move that Goa appropriation number 3 bill to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 आनी 3 परिशिश्ट उलयता. कन्सिडरेशन उलोवणी. येस, उलय. बील आमकां आतां दिलां, सगळें पळयलें जाल्यार तशें आमी सगळें डिमांड बिमांड आयकतकर हांव तें वचून मेरेन ती माटोळी कशी ती दिसत ना. माटोळीचो इशू सुद्दां आमकां काडचो पडलो. तें चिप्साचें पाकिटूच दिसता आनी तातले तातूंत तुमी सगळ्यांनी एक जावन काल आमची गांवकारी पसून न्हिदयली. गांवकारी म्हणटे आमचे सामके प्राचीन गोंयकारपणाचो प्राचीन पयलो फावंडेशन, तें पसून तुमी काल नश्ट केलें स्पीकर सर. आनी ताजे खातीर हें जर सगळें पळयलें आनी मुख्यमंत्री इतले पोर्टफोलियो घेवन बरे भशेन चलता, तातूंत मुख्यमंत्र्याची एक 3 उतरां बरोबर लव्ह स्टोरी आसा अशी दिसता. ही 3 उतरां खंयची? एक म्हणटा तें नॉमिनेशन, दुसरें म्हणटा तें पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल आनी तिसरें म्हणटा तें एक्सटेंशन. स्पीकर सर, जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकर भायर पडलो आनी मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत नॉमिनेट जालो तेन्ना तो बाय नॉमिनेशन आशिल्लो, म्हणटकर बाय नॉमिनेशन जालें तें तेन्ना तें सारकें हांकां भितर सगळो एप्रुवल नाशिल्लो ताका. So it was a post facto approval. So थंय ती लव्ह स्टोरी तश्शी चालू आहा. ती आतां सगळी आमकां कॅबिनेट मिटींग पळयल्या पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल आनी तें एक्सटेंशन ताका 2022 मेळ्ळें आनी आनी हे 8 जाण जेन्ना गेले आतां सारको सॉलीड जाल्लो आहा. आतां 45 पोर्टफोलियो कमी आहा. आज गोविंद गावडेक हे काडून तो कसो संभाजी जालो तो उदय आमी पळयलो. सो सगळीं सर्जरी बिर्जरी बरी करून तो आतां आसा. आतां स्पीकर सर अशें आहा की हें सगळें बजेट जावन आमी कितले गोंयकारांक न्याय दिवंक पावतले. स्पीकर सर, आमी कितल्या लोकांचेर अन्यायचे विरुद्ध उलोवन तांकां न्याय आमी कितल्यांक मेळोवंक पावतले. हांव ते दिसा सांगपाक विसरलो, एक जर्नलिस्ट आहा सांग्यान, तो म्हजे मनान आयिल्लो अमित नायक म्हूण, ताजेर केसी घालतात. स्पीकर सर, तो थंय पुलिसे म्हऱ्यान बशिल्लो आसतना ताजेर केस फायल जाल्ली आहा की तो आनी खंय तरी आहा म्हणून. एक एसपी म्हऱ्यान बसला, दुसरो एसपी ताजेर केस घालता. स्पीकर सर, गोंयचे रिक्रुटमेंट सोसायटीचे आहा ही गोवा रिक्रुटमेंट सोसायटी म्हण तांकां 2 म्हयन्याक हें मेळूंक ना, कितें सॅलरीच मेळूंक ना. अश्यो बारीक बारीक लोकांच्यो भरपूर इश्यूज आहा. स्पीकर सर, सो हें एप्रोप्रिएशन आमी घेतात, हे व्हडलें बजेट जेन्ना आमी पास करतात तेन्ना आमी एक मुखेलमंत्र्या कडेन हांव मागता, ताणें एश्युरन्सां सामकी फ्री दिल्ली आहा. हे खेपे ही एश्युरन्सां सगळीं आमी वर्बेटीम रिकॉर्ड घेतले, आमी एश्युरन्स कमिटीन हे खेपे रिपोर्ट बिपोर्ट साजरो केला, पूण काब्रालान सांगला ते भशेन ते डिपार्टमेंट कांय एश्युरन्सां फॉलो अप करीत ना. सो आतां एकाउंटेबिलिटी ऑफ गव्हर्नन्स हें गरजेचें. हे एकाउंटेबिलिटी खातीर मुखेलमंत्र्यान फोकस करचो आनी कितें तरी नवें दाखोवचें, हें आमचो ताजो आग्रह आहा. आनी हे तीन ही लव्ह स्टोरी जी आहा पळय 3 उतरांची, ती मातशी कमी करची. ती केल्यार मागीर एडमिनिस्ट्रेशन मातशें रुळार येतलें. Thank you speaker. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, हे एप्रोप्रिएशनाचेर हांव उलयता आसतना स्पीकर सर, आतां सगळे पार्टी एवरी इयर आमी पयशे एप्रोप्रिएशना मागताय आनी सद्दां एश्युरन्स घेताय, डिमांड घेताय. पूण स्पीकर सर, आतां दिवाळी पावतली आनी दिवाळे पयलीं गणेश आहा 27 सगल्या रस्त्यार होंड पडो आहा. स्पीकर सर, कितलेशे तुम चोयलो आहाय वयत थिंगसर सगल्यांगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी होंड पडो आहा. स्पीकर सर, लायटी बिलां ऑलरेडी म्हारग आहा. स्पीकर सर, कंटिन्यूज इलेक्ट्रिसिटी ना आनी स्मार्ट मिटर घालपाचे ऑलरेडी तुमगे प्रयत्न आहा. सो हेजेर म्हाका दिसता स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटीचेर जे आमी उलयलाय, जे जे डिमांड्स आमी घायलाय की लोकांक 24 वरां इलेक्ट्रिसिटी दियाय, तुमगे रेट आहा ती तुमी उणी कांय करपा नाय, 24 वर लोकांक इलेक्ट्रिसिटी दिवपाची. उदका तुमी सांगलो आहा स्पीकर सर की तुमी 4 वर दितले म्हूण, जात जाल्यार 4 आहाय ती मुखार 2 घालाय आनी 24 वर उदक दिवपाचे प्रयत्न कराय स्पीकर सर हे फाटी, ताकी ती 4 आहाय ती 24 जावपाक. स्पीकर सर, वुमन सेफ्टी, बायलां कितको त्रास जाताय ते आमी सगल्यांनी चोयलो आहाय, आमी जायते हिंग उलयलो आहाय. आतां हे एप्रोप्रिएशन बिलाचेर तुमी एक रेजोल्युशन मोतींक घालाय की बायलांगे सेफ्टी is paramount आनी पयलीं जाय जाल्यार तुमगे 33 कॉन्स्टिट्युएन्सी जाय ते बायलांगे सेफ्टी पॅरामाउंट कराय, थिंग कितें अत्याचार जावचो न्हू म्हूण बायलांचेर हेजे एक तुमी एक वायट पेपर मागीर आमकां दियाय. स्पीकर सर, हेल्थाचेर तूं म्हाका सदां पयशे चड घालपाक सोदनाय स्पीकर सर, ताका लागून सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे आमी सगळे उलयलाय. आतां हेजेर तुमी म्हाका सदां फोकस करचो, जात जाल्यार हे वरस काबार जाच पयलें थिंग येवन तें अपग्रेड करचें. एड्युकेशनाचेर आमी सगळे उलयलो आहाय, आमी हिंगचालो आहा तुमकडे आमकां 100 कोटी तुम दीत म्हणलो आहाय, ते 100 कोट्यांतले एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट आनी आमगेले देवळां रिलिजियस इन्स्टिट्यूटाचेर आमच्यांनी थोडे भोर पयशे डिवलपमेंटाचे घालपा जाता जाल्यार हेजेर तुमी आमकां म्हायती फायनल करपा जाय speaker sir. Thank you speaker. Yes, Shri Viresh Borkar. Speaker sir, आयज आमी एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता आसतना आमी पळयलें की सरकार कसो इन्फ्लेटेड बजेट दाखयता, अनरियलिस्टीक बजेट दाखयता, हें आमी दाखोवन दिलें. स्पीकर सर, दर वर्सा 30% सुमार बजेट अनस्पेंड उरता, हेंवूय आमी दाखोवन दिलें. स्पीकर सर, लास्ट जो लेटस्ट CAG report आसा 2023-24, ह्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगला की जो टोटल बजेट आसलो तो 28,555 करोर्स आनी तो एक्सपेंडिचर जाला तो 22,182 करोर्स आनी सेव्हिंग आसा ती speaker sir 6,372 crores. Speaker sir, आमी पळयलें की जो सप्लिमेंटरी डिमांड्स आसा ते अनयुटिलायज उरता, अरावंड 1,177 करोर्स अनयुटिलायज उरलेले आसा. स्पीकर सर, एवरेज सेव्हिंग आमी पळयता वर्साची, जो गेले ते वर्सा जाली ते पळयलें जाल्यार जो PWD आसा तो 908 करोर्स सेव करता, GMC 714 crore save करता, मुन्सिपालिटी 271 करोड सेव करता, WRD 371 save करता, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 2,024 करोड जो आसा तो सेव करता. स्पीकर सर, हे बजेट सेशनान आमी दाखयलें की गोंयकार कोण तो आनी गोंयकार कोण हे मुखेलमंत्र्यान आपणाच्या तोंडानूच सांगलें. स्पीकर सर, ह्या कशें हें बजेट कॉर्पोरेशन जी आसा आमची कॉर्पोरेशन कशी बंद पडपाची हितून पावल्ली आसा, कितलीशी कॉर्पोरेशनाक सारकें जो प्रोसिजर आसा तो प्रोसिजर फॉलो करिना, नॉन कंप्लायन्स आसा, हें आमी सगळें दाखोवन दिलें. स्पीकर सर, ह्या सेशनान आमी अनएम्प्लॉयमेंट आयज गोंयांत कितलो प्रमाणान वाडलेलो आसा हें आमी दाखोवन दिल्लें. स्पीकर सर, भायल्यांचे इश्यू जे भायले गोंयांत येवन इन्फ्लक्स जो वाडलेलो आसा आनी तेका लागून कितलीशी समस्या गोंयांत घडटा ते आमी दाखोवन दिले. स्पीकर सर, तशेंच आमी ट्रायबलांचे इश्यू, ट्रायबल रिलेटेड कितलेशे इश्यूज आमी ह्या सभागृहान केले. तशेंच ओबीसी रिलेटेड इश्यू ह्या सभागृहान आमी मांडले. स्पीकर सर, तशेंच जो सरकार आपणाची खुबशी तत्वां सांगता की आमी अंत्योदय, सर्वोदय, ग्रामोदय हे कशें फेल जाल्ले आसा आनी कशें चल्लां ते एक्सपोज केले. स्पीकर सर, आमी ह्या सभागृहात मेडिकल स्कॅम जे गोंयांत चल्ला ते आमी दाखोवन दिले. स्पीकर सर, तशेंच आमी टीसीपी क्लियरन्सीस ज्यो कश्यो दिता विदाउट वचोन सायट विजीट करिनासतना, पळयनासतना आनी गोंयभरांचे गोंयचें निसंडान कशें करता हें आमी दाखोवन दिलें. स्पीकर सर, गोंयांत आमी पळयता की व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येत आसा आनी मेगा प्रोजेक्टाक लागून गोंयचे कितलेशे दोंगोर, शेतां, भाटां ही काबार जाता आनी तेका लागून आमी उलोवन ओपोज केले की बाबा हे मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणून, तेजें डेफिनेशन जें आसा तें ह्या सभाघरान मांडचें म्हणून, बट तें अजून पर्यंत मांडलेलें ना. स्पीकर सर, तशेंच आमी दाखोवन दिलें की पंचायत राज एक्टाच्या अंडर कितलेशे लुपोल्स जे आसा, त्या प्रमाणे गोंयांत जे खुबश्यो घडणुको घडटा तेजे बाबतींत आमी जी एमेंडमेंटां घातली, मात ती एमेंडमेंटां ह्या सभागृहान मान्य करूंक ना. तेही आमी दाखोवन दिले की हे कशें चल्लां आनी कशी हे मेगा प्रोजेक्ट जावं कॅरिंग कॅपॅसिटी कशी वाडटा तेही आमी दाखोवन दिले. स्पीकर सर, ह्या सेशनान आमी पळयलें की अशी बिलां हाडटा ती बिलां गोंयकारां खातीर न्हू, ती भायल्या खातीर आसा. आयज गांवकारी सिस्टम जी आसा ती गांवकारी सिस्टम सायडीक मारून आपली ओन सिस्टम हाडपाक सोदता आनी गोंयकारांक बेनिफीट मेळपा आसा तो बेनिफीट जो आसा तो भायल्यांक दिवपाक सोदता हें आमी दाखोवन दिलें. स्पीकर सर, हितून आमकां इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा, जो सरकारान गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय आसलो, गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवपाक जाय आसलो, तो न्याय मेळोवन दिवंक ना. सो स्पीकर सर, आमी म्हणटा की हो जो माटोळी म्हणटा ही माटोळी बेश्टी नांवापुरती उरलेली आसा. माटोळीचे जे दोंगर आसा हे दोंगर आयज काबार जाता आनी फुडें आमकां माटोळी मेळटली, जी खरी माटोळी आसा ती नॅचरल माटोळी आसा ती मेळटली काय ना हेंय क्वेश्चन मार्क आमी घालून वयता. स्पीकर सर, जेन्ना अप्रोप्रिएशन बिलाचे उलयतना आज आमी जेन्ना ह्या सेशनाक उलयले, we have seen with your budgetary figures that 25 to 30% actual amount spent rather than whatever is projected in your budgetary figures. आणि because म्हाका दिसता the honourable chief minister needs to make an exercise. एक हिंगा ह्या हावजाक एक प्रथा आहा. प्रथा कितें आहा, honourable chief minister? I have seen, with highest regards to the chair of the chief minister, when in the past chief minister उठप म्हळ्यार सिलेक्टिवली उठता. तूं सदां उठतालो ह्या सेशन भर. I remember Pratap Singh Rane, for instance, he would make sure that the minister studies and comes. But every time you are standing and answering, this itself shows how serious things are. Speaker sir, हे जरी तर चोयल्यार म्हाका हे खास करून एड्युकेशनांत the way NEP policy today was try to be implemented and खास करून the deficiencies today in the school infrastructure, funds for retaining of teachers, infrastructure of colleges, both general and technical. मुखेलमंत्रीन J contract basis आहा, round the clock basis teachers, this needs to stop. If you provide, if you have funds, provide for this. Because J tribal भवनाचे जो म्हाका दिसता एक मुद्दो for so many years, put it to towards the logical end. Because regards to health, there is a financial crisis. If you look what happened yesterday in South Goa district, we are just talking here. People are reporting, people are on stretchers, on wheelchairs. आणि आज ज्या पद्धतीन रिफरल हॉस्पिटल झालेले आसा, people's health, it is a democratic right. आज हे हेल्था तरी फॅसिलिटी सारकी लोकांक मेळपाक जाय. हेल्थ फॅसिलिटी आज सारक जायना. All the UHCs, PHCs, CHCs today are not functioning. We have said that we are there is a committee that will be formed. When will you put this? कोण म्हणटा nursing college. See, don't take out the anger on South Goa. It looks like from all your figures, South Goa, you all are not focusing. आणि it is absolutely shortage of doctors, shortage of nurses, shortage of equipment. We spoke in length on the health department. And changes, today there is an article saying that liver transplant shortages, kidney transplant shortages on the newspaper, there is a headline. Liver transplant म्हटल्यार तुम करी नाही, you take it to another state. But these are things people afford because you are ending up paying about 35 lakhs for one liver transplant. So health म्हणटाय ते लोकांक तुवें पयलें ही सुविधा करून दिवपाक जाय. जे पीडब्ल्यूडीचे उलयतना एक्सिडंट हो एक मुद्दो. Today the way you also accepting that accidents are happening in the state of Goa आनी हे एक्सिडंट बंद जावपाक डेली लोक मरता. And this was not happening before. If you look at the trend, it's just increasing, 27% increase in pedestrian deaths. So somewhere we are failing the people of the state. हेजेर खास करून whether the engineering is wrong, whether there are black spots or what, PWD needs to go look into it. We cannot compromise on the quality of work, but at the same time we are playing with the lives of the people. आज Speaker sir, J home आणि police department, let's face the reality. Creating awareness is not the reason for crimes or reporting. The reality is murders are increasing, rapes are increasing. ज्या पद्धतीन आज रेप्स ऑफ यंग यंग भुरगीं, सिनियर सिटीजन, क्रायम्स ज्या पद्धतीन रॉबरीज वाडटा, people are not scared because prevention they are. जे तुगेले तुवें सांगला तुगे फिगर वाडला, जेलीचेरूय आमी उलयले आमी बारीकशे थिंगा. You think that we have not gone. We have gone, we have studied it. आज as legislators, as part of the opposition, today it is our role to highlight this issue. But the government should make sure that whatever we speak, I agree to my colleagues, this should be documented. The chief secretary should take note of this. And everything, whatever we are speaking, should be brought to your notice, to the department's notice. What we are seeing is we are speaking the same subject for 2, 2.5 years. At least something should come back to us की बाबा हो रिपोर्ट घेतला, हो रिपोर्ट झाला, हे रिपोर्ट झाला. We need that because we are coming with people's aspiration. It is our right today because the way if you look, drugs वाडटा, इस्कॉलान वाडटा, कॉलेजीन वाडटा. It is a fact. Let's face it, take it as a challenge. जे पद्दतीन आज म्हाका दिसता स्पीकर सर, खूब खूब क्लायमेट चेंजीस जाता, environment is being damaged, rivers are being polluted, sea is not safe. If you look at the sports department, so many people जे आज sports department, so many people need to get, football association need to get the fund. What medals we won during the national games, when we went for another national game, we hardly won anything. So where are we heading? I feel that the Chief Minister needs to understand with regards to civil aviation, when we talk about airports, whether it is in our hand. Every time we say, when we come here, we say Dabolim should, it is our wish also, as a challenge to you. I coming from that background, I understand the fact. I am not simply speaking for the sake of it. For dual airports, how will you make a business model? Start on working, what will be the implication of this effect should percolate of tourism. Tourism, J footfall आहा, FRRO, you said your numbers of international tourists were 2,37,000, if I am not wrong. But look at it. Honorable Tourism Minister said about 4.5 lakhs. But he gave a figure of 2,37,000, and you all don't give us figures from 23 onwards. You all say you all don't have figures, but it was in FRRO. Last एकाय आमी हो मुद्दो मांडलेलो. त्या पद्दतीन आज हिल कटिंग जाता, 1000 complaints. There has to be a deterrent. People are not scared. Day in, day out hey hill cutting जाता. We do not want a Wayanad type of a situation. Whether Goa's carrying capacity today, you have taken it in on the beaches. Take a model village, take one constituency for a start, see how we can protect these things. Things happening within Old Goa and the periphery. These are things that we discuss because unemployment आज ज्या पद्दतीन वाडटा, unemployment म्हणटा तो is a very very serious issue. And this serious issue, the honorable, with due respect to the labor minister, it is not his duty alone, it is everyone, all your ministers' duty to make sure that these figures are put out. आता इलेक्शन येतली जिल्हा परिषदाची, त्या वेळार मुखेलमंत्री म्हणटलो 10,000 job. I put it on record, as per staff selection today you have about 2400 odd jobs as per the reply. After 2 months, this figure will go to 10 to 15,000. See, we are here to come to legislate. Let us, म्हाका दिसता speaker sir, understand first that the people today, if you look at our the crisis, it is a financial crisis with regards to what the state's figures today are. Chief Minister says he is within his budget, he is within the FRBM limits. But speaker sir, हें हांव सदांच म्हणटा दोतोराक की हें एक दुयेंस, हें एक रोग, हे रोग बंद करपाचे प्रयत्न कर. इनकम तूं म्हणटालो, मायनींग केन्ना सुरवात जातली? जेन्ना सुरवात जातली, ऑक्शन सुरवात जातली. On the technical bid it was clear. So these things should start, the revenue should start. Excise डिपार्टमेंटान आमी उलयले ज्या पद्दतीन, today, yesterday another truck or something was caught in another state. As we are speaking here, it is believed that there is one corridor. I don't know whether it is a secret corridor in Bicholim, in Latambarshe, that day in, day out, whether this has been used, whether the check post today, as we are speaking here, after 15 days of debating, Honorable Speaker, we are unable to come to a conclusion on taxi. And as we speak last night, I see Venzi in the police station at 12:30 early in the morning, giving a bite, trying to pacify the crowd, की हांवें बाब एक मायकला सांगलेलें उबर भोंवताय म्हणून during the lunch break, but they ना म्हणून लागलो. But you see these Uber people roaming. So what is happening? Where are we heading today in the agriculture sector? In the agriculture sector, Speaker sir, ज्या पद्दतीन हे इव्हेंट्स स्पॉट जाता, पोस्ट फॅक्टो इव्हेंट्स, आतां in information and publicity, a page, for example, please look into this, 5 रुपया 10 पयशे एक प्रिंटींग करपाक ए फोर सायज. हें कितें स्पीकर सर? आमी कितें युएसा आहाय? 5 रुपया 10 पयशे एक पेज प्रिंट करपाक. लिमीट आसता, limit. Everyone knows there should be a calendar of events. The tourism minister promises there would be a calendar of events. जेन्ना तूं, example, when you made a statement because about a certain Rath Yatra in the state of Goa, with due respect, आमी जेन्ना तुवें अनाउन्समेंट केलें एक म्हयनो आदीं, पूण थिंगाय पोस्ट फॅक्टो केलें. No problem, but post facto should be not the thumb rule. It should be like an emergency. But everything today is post facto. Everything they are just giving out when the departments themselves today, Speaker sir, are not equipped. सगळे हे इव्हेंट प्लॅनर येता, अमके हे कोटेशन दिता आनी ते कोटेशन मागीर पोस्ट फॅक्टो जाता. So I think we can see clear cut, this is where the Chief Minister needs to prove us wrong. We are speaking on facts. We are speaking on, say, figures on the way people are dying, figures on transport, figures in the home department. This Goa was never known to be like this. It is increasing. Why it is increasing? मोदे मोदे मागीर मुखेलमंत्री स्टेटमेंट केलो, गोंया अर्बन नॅक्सल आहे. बट म्हाकाय दिसलें गोंया अर्बन नॅक्सल आहे. हांवें प्रस्न घातले, कितले गोंयांत अर्बन नॅक्सल आहे का? म्हणजे झिरो. हेजेर तेणें उलयला. मागीर मोदे एक आसा, 43 क्रोराचे कोकेन थायलंडच्यान येयल म्हणालो. हांवें प्रस्न घातलो, police department is unaware. आनी तुवें काय थायलंड काय गेले ना? सो तूं थायलंडच्या किंगान फोन मारून सांगिल्लें की थायलंडच्यान येयल म्हणून? कितको कोणे तुका? What is the energy of your secret of your energy? Not Boost. तो सकाळी मातशें हॉर्लिक्स घेवन येता. बट कितें स्पीकर सर, उलोवपा म्हळ्यार जायत उलोवपा जाता म्हज्यान. हें कर उलोवपा जाता थिंगा. 15 दीस उलयला. ना ना, जाय जाल्यार आनी उलोवपा जाता. डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटान about honourable minister spoke about Mhadei. आनी today we cannot just depend on the courts. We cannot depend today hiring only legal brains, spending crores of rupees of public money, challenging public decisions that what is in the interest. Today, the reason why Goa today for to an extent is NGOs, activists are going to the court challenging and is not standing the law. आज तुम्ही जे बिल हाडटाय, अमेंडमेंट घाताय, तुमी घाताय, सारखे जे स्टडी जायना. स्पीकर सर, स्टडी जावपाची गरज आसा. कालच्या दिसाक बिल गेले, परते अमेंडमेंट. आजय बिल घायला, हांगो अमेंडमेंट. आनी we cannot play with our education system. If you look, the Goa university ranking must have increase. हे इनक्रीज जाला, नॅक इनक्रीज रँकींग जाला, बट चोयल्यार स्टँडर्ड खंय पावला? सगळे कोणू बी न्हय हिंगा, क्रिमिदोर बी ना, मर्डरर बी ना, रेपिस्ट बी ना. कित्याक बी न्हय? कित्याक तें खबर आहा, पुलिसी ते एकठांय जाताय, सारके चार्जशीट फायल जायनाय. Prosecution, that is 19.8% in the state of Goa. It was one of the worst in the country. So what are we heading towards? We need a firm assurance from the Chief Minister, as I end, की जे आमी पड उलयता, it is in the interest of the state, it that they have to take due diligence करून. आमकां हेजेर म्हाका दिसता एक अश्योरन्स दिवपाक जाय की जे उलयले सिरियसली, जे 15 दीस ऑपोजिशनाचे उलयले, तुमगेले उलयले, that means somewhere the other the system is failing. आनी हाव जे रेव्हेन्यू लिकेज जाता, हे leakage should be stopped. Main main मुद्दे जे आमी पॉवर डिपार्टमेंटान घातले, आज पॉवर डिपार्टमेंटान जे रिकवरी करपाक जाय. ह्या विधानसभेन जेन्ना आमी उलयता स्पीकर सर, ह्या विधानसभेचे इलेक्ट्रीक बील कोट्यांनी पेंडींग आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इटसेल्फ तो इतलो हा तुटला. आतां न्हिदलो मग तूं कितें? बरें बरें बरें, प्रॉब्लम ना. कित सारकें बुकाचें तुवें अपू. स्पीकर सर, हे चोयल्यार म्हाका दिसता आज we need a word from the honourable chief minister that whatever is discussed here has to be assured. Whatever has been assured, he might have a different say on it, or the ministers might have a different say, but whatever we have spoken, that needs to go forward, that needs to basically make sure की जे गोंय आमचे माणकुलें गोंय जे आख्खे देशभर जगभर ज्या पद्दतीन we were known to be a safe state, a green state, आनी हे मुखेलमंत्रीचो कायदो दादा राखपाक आनी I have no personal differences, but we are speaking on in the interest of the state. It is our role as opposition to play it, and it is the role of the chief minister and the ministers to make sure ki whatever we have spoken here, you please ask your officers. Chief Secretary has to send his people. Everything whatever we spoken here needs to be recorded, sent to the chief minister's office or the minister's office, and make sure that this goes forward. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, appropriation bill number 3 उलयता आसतना म्हज्या सहकाऱ्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली सांगल्यो. स्पीकर सर, हय, परतूय सांगतलो हांव, ही माटोळी चवथीची माटोळी आनी ज्या माटोळीक ऑलरेडी म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीची फळां आनी फुलां आमी लायतात आनी त्याच पद्दतीन हें बजेट फोकस करता ट्युरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर, ग्रीन एनर्जी हें ग्रीन बजेट फोकस करता. स्पीकर सर, फोकस करता आमी public transport, clean Goa, green Goa आनी 100% लिटरसी, स्वयंपूर्ण गोवा आनी faster delivery of the public services हे आमच्या बजेटाचे फोकस पॉयंट आसा. आनी मुद्दाम जर तुमी काडून पळयशे आसत जाल्यार आमी घेतलेल्यो सगळ्यो पॉलिसीज, आमी घेतलेले ह्या 15 दिसाच्या भितरले डिसिजन्स, आमी जे म्हटल्यार fastest delivery of the public services तुमी मुद्दामूच काडून पळयात. फाटल्या हें बजेट सेशन चालू आसतना सुद्दां वेगवेगळे डिसिजन्स घेतली. हांव येता तेजेर मागीर उलयता आसतना, पण हांव मुद्दामूच बजेटाच्या फिगरांचेर एकदां वयता. 28,163 कोटीचें रेव्हेन्यू बजेट, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचराक 20,299 रुपया आमी स्पेंड करता आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचरचे 7,863 कोटी रुपया स्पीकर सर आमी खर्च करता. रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लो 2,403 आनी फिस्कल डेफिसीट आशिल्लें आमचें 2,826 crores of rupees, and which is an around 2.5% of the GSDP is well within the permissible limit. त्यांनी सांगला त्या प्रमाणे लिमिटानूच आमी आसा. पयले फावटी जेंडर स्टेटमेंटूय बी ह्या बजेटाचो दिलो, जो 17.4 allocation of the total budget हाजेर आशिल्लें. स्पीकर सर, हाजे आमी मेजर अचिवमेंट हांव खूब मोठ्या प्रमाणात हाजेर सांगचो ना, बट युनिफायड पेन्शन स्कीम आमी स्टाफा खातीर 50% ही आमी फॅमिली पेन्शन परत लागू केली. गोवा रामनिवास आमी बांदलें. Goa human resource development corporation हे कॉर्पोरेशन आमी स्ट्रीमलायन करता आसतना म्हणजे जे डेली वेजीसचेर काम करताले खंय तरी भुरगे तांकां तेजेर मागीर येता. गोवा ह्युमन रिसोर्सान पयले फावटी जे भुरगे काम करपाक लागला तांकां आमी 2 वर्सां कंप्लीट जाल्या उपरांत 3% to 6% annually इन्क्रिमेंटूय दितले, तांकां बोनसूय दितले आनी तांकां we are increment for the empanel staff हाजेरूय आमी सगळे जाण काम करीत आसा. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री कौशल्य स्किमीच्या अंतर्गत वेगवेगळे स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग तो जर सांगतलो आमी फक्त उलयना तर हें काम करून दाखयता, म्हणून तर आयटीआंतले आमच्या वेगवेगळे कोर्सीस आमी सुरू करपाक शकले. स्पीकर सर, आमी बालरथचे बसीस ह्यो चेंज करपाचें म्हटल्यार स्टेप वायज आमी त्योय चेंज करतले. स्पीकर सर, स्वयंरोजगार सुरू करपा खातीर एडीसीन आमी एडीआयचें सेंटर आमी सुरवात केलां. ताच्या सेंटरान आजुनूय सांगता हांव, एडीसींतल्यान वचून स्वयंरोजगाराचे मेळे तुमच्या मतदारसंघात लायात. गव्हर्मेंट रेडी आसा from the 2% to the 8% rate of इंट्रस्टान loan as various बिजनेसा खातीर स्पीकर सर दिता. 100 कोटी रुपया त्यांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पेंड करपा खातीर आमी म्हटलें ताचो एप्रिशिएट कोण करपाना. किंवा ताका तेज्या खातीर सरकाराक धन्यवाद म्हणपाची हें ना. स्पिकर सर, 100 कोटी रुपया हाज्या पयलीं अशा पद्दतीचो बजेट कोणीच मानूंक नासलो. प्रत्येकाक एलोकेट केल्लें आसा की 100 कोटी रुपया आपल्या मतदारसंघातलो इन्फ्रास्ट्रक्चर कशा पद्दतीन डेव्हलप करूं शकता. की आमी विजनरी नदरेन 40 कॉन्स्टिट्युन्सीचे, जेका लागून आमी म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय डेव्हलप करता आसतना overall development of the Goa हो आमच्या नुसार खूब म्हत्वाचो आसा. आनी म्हणून तर म्हणजे रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर, वॉटर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें किंवा एनवायरमेंट आनी हाजी काळजी घेवपा खातीर सुद्दां म्हणजे सिवरेज सीओ लायन आसतल्यो किंवा सिवरेज एसटीपीज आसतले, हे सगळें करपा खातीर आमचें सरकार सातत्यात काम करीत आसा. स्पिकर सर, हय, 20 वर्सां पेक्षा चड पेंडींग आशिल्लो प्रश्न आमचे मुन्सिपालिटीचे वर्कर्स, तांचो प्रश्न आमी ह्या हातूंतल्यान सुटावो करपाक घेतलो, which is a major decision taken by my government. गेली कितलींशींच वर्सां तांकां टेंपररी स्टेटस दिवपाचो काम, आमचे फॉरेस्टात काम करताले भुरगे आसतले, हे खूब खूब तेंप जालो स्पिकर सर, ते केन्ना तरी आपल्याक टेंपररी स्टेटस मेळटलो काय कितें, ते डेली वेजीसचे 300 रुपयांनी, 400 रुपयांनी सुरवात केल्लो. तें काम स्पिकर सर आमच्याच सरकारान घेतलें. स्पिकर सर, हे गोंयकारां खातीरच घेतलेलें. 17 लाख गोंयकार, आमच्या ह्या 17 लाख गोंयकारां खातीर आमी काम करता आसतना इच एंड एवरी प्रत्येकाचो आमी सातत्यात आमकां सगळ्यांचो मोग आसा विजय, त्या खातीर सांगता हांव, आमकां मोग प्रत्येक गोंयकाराचो आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराचो मोग आसा म्हणून हय आमी काम करता आसतना अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय हे सातत्यात म्हणटा. आमी समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत पावता म्हणून मुन्सिपालिटी वर्करा पर्यंत आमी पावलो, जो गोंयकारा खातीर काम करता ताज्या घरा पर्यंत आमी पावले आनी ताज्या खातीर ताका काम करता. आनी हे सगळें काम करता आसतना आमी हय अंत्योदय म्हणटा आसतना आमी ग्रामोदय म्हणटा की त्या गांवांतल्या ग्रामपंचायतीन आमचो स्वयंपूर्ण मित्र जो काम करता तो स्वयंपूर्ण मित्र त्या पुराय ओवरऑल गांवची डेव्हलपमेंटा खातीर. स्पिकर सर, हाज्या पयलीं खंयचो स्वयंपूर्ण मित्र केन्नाच ग्रामपंचायतीन वचून बसनाशिल्लो. जो ग्रामपंचायतीन वचून त्या गांवच्या विकासाचो विचार करता, थंयच्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचो विचार करता, थंयच्या ह्युमन रिसोर्साचो विचार करता, ताका हँड होल्डींग जेका दिवपाचें म्हणटा त्या पंचायतीन की अशा बऱ्या पद्दतीचें काम तो करता. आनी म्हणून तर आमी सर्वोदय सर्वांगीण गोंयचो विकास करता आसतना स्वयंपूर्ण गोंय क्रिएट करपा खातीर सातत्यात आमचें डिपार्टमेंट काम करीत आसा. स्पिकर सर, टुरिजमाच्या बाबतीत हें डबल इंजिनचें सरकार ज्या डबल स्पिडीन आमकां मदत दीत आसा, जावं तो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो फोर्ट आसतलो किंवा आमचो टावन स्क्वेअर आसतलो किंवा तुजें युनिटी मॉल आसतलो, अशे वेरियस स्वदेश दर्शन स्कीम आसतली, अशा पद्दतीचे वेरियस प्रोजेक्ट्स जे आसा हे आमच्या सरकारान डबल इंजीन सरकारा खातीर मेळ्ळा. नो डावट म्हणजे आमी नॅशनल कनेक्टिविटी जी आसा ती पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत ही नॅशनल कनेक्टिविटी जुवारीचेर बांदल्यार दुसरो पूल हांव तितून वचना, बट हें जें पॉसिबल जालें आसत जाल्यार स्पिकर सर हे आमच्याच ह्या डबल इंजीन सरकारा खातीर पॉसिबल जालें. स्पिकर सर, म्हणून म्हणटा आमी हय आमी पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीपचें डेव्हलपमेंट करपा खातीर वेरियस प्रोजेक्ट हे स्टेटीत डेव्हलप जातले. म्हाका खात्री आसा फुडल्या 2 वर्सांक आमी अशा पद्दतीचे वेरियस प्रोजेक्ट जे डेव्हलपमेंट करपा खातीर घेतल्या आनी ते अस्तित्वात येतले हाजी आमकां खात्री आसा. स्पिकर सर, हेल्थाच्या बाबतींत आमी तितकेच सिरियस आसा. सावथ गोवाचें हॉस्पिटल आतां हांवें सांगलां ऑलरेडी, जे हेल्थ मिनिस्टरांनी ताका इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या काल हांवें सांगल्याच्या उपरांत की उरलेले आमी सावथ गोवा हॉस्पिटलान जे आसा पळय न्हू उरलेले दोन घालपाक लायले. Please please Just on the please floor. Please Please put a proper arrangement. Sir, हांवें ताका ऑलरेडी सांगलें की आमी सावथ गोवाच्या हॉस्पिटला सावथ गोवाच्या हॉस्पिटला खातीर आमी ऑलरेडी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिला की तेंच्यांनी वयलो फ्लोर जो आहा तो बेड आनी बाकीचे घालून इतकेच न्ही जवळपास दोनूय फ्लोर. ओके स्पिकर सर, आमी जवळपास 110 काय 112 डॉक्टर्स ऑलरेडी आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर घेता till the filling of the post. म्हणजे भितर सर्जन आयलो, तुका ऑर्थोपेडीक आयलो, सगळे आयले जे तुजे मडगांवाय आसतले आनी इवन दो कुडचड्यारूय आसतले ते ऑलरेडी घेतले आनी चिकाले हॉस्पिटलान आसतले, फोंडें हॉस्पिटलान आसतले, ते आमी ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेता. तुमी सांगा आनी तेजी पयली पे स्केल कमी आसलो म्हणून येनासलो ना, we have increase the pay scale so that तेंच्यांनी बाकी प्रायवेटली जॉयन जावं येता. पे स्केल तांकां दिल्या उपरांत तांकां एन्युअली इन्क्रिमेंट जो आसा पळय न्ही होय तितूंतल्यान दितलो. त्या खातीर हेल्थाच्या बाबतींत आमी सिरियस आहा. आनीक 108 एम्बुलन्सीस ज्यो आहा त्यो आमी खरेदी करता. इवन दो ऑनलायन म्हणजे टेलिमेडिसिनचो कन्सेप्ट जो आसा पळय न्ही हो आमी अस्तित्वात हाडटा, जेणे करून जीएमसीच्या वयलो लोड कमी जावचो. टेलिमेडिसीन प्रकल्प एकदां जर सुरू जालो जाल्यार ताचो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जो आसा हो सगळ्या लोकांक ताचो मेळटलो हाजी म्हाका खात्री आहा. स्पिकर सर, आमी टॅक्स हॉलिडे इंडस्ट्री खातीर ऑर्गनायझेशन दिला, those are ready to invest more than 500 crores of rupees in our periphery on our interior talukas, ते आमी करपाक तयार आसा. स्पिकर सर, आमच्या आयडीसीत म्हणजे वर्किंग वुमेन हॉस्टेल आसतलें बाकीचे सगळे. स्पिकर सर, अशाच पद्दतीचो जी गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटच्या वतीन आमी सगळ्या तरेची वेस्ट जाग्यार उडयता आसतना जावं ती म्युनिसिपल वेस्ट आसतली, बायोमेडिकल वेस्ट आसतली, केमिकल वेस्ट आसतली, इंडस्ट्रियल वेस्ट आसतली, हे सगळे जाग्यार उडयता आसतना आमी इवन दो आतां स्क्रॅप यार्ड जे आसा पळय हांच्याय खातीर फायनलायज स्पिकर सर आमी जाता तितके बेगीन करता. पंचायत डिपार्टमेंटान आमच्या ऑनलायन सर्विसीस सुरू करपा खातीर ऑलरेडी इनिशिएटिव्स घेतला. तेंच्यो सगळे टॅक्स पेमेंट आसतले किंवा तेंची एटेंडन्स पासून बाकीचे सगळे हे आमी जे आसा पळय न्हू हे पंचायतींतल्यान एक स्ट्रीमलायन सर्विसीस लोकांक दिवपाचें काम आमचें सरकार करतलें. स्पिकर सर, आमी एग्रीकल्चर अमृतकाल पॉलिसी लोकां समोर मांडली आनी एग्रीकल्चर अमृतकाल पॉलिसी मांडटा आसतना की आमी अमृतकाला कडेन वचपी गोंयाक स्वयंपूर्ण करपी गोंय विकसीत भारताच्या बरोबर विकसीत गोंय करपा खातीर ICR आसतलो किंवा आमचे NIO आसतले, हाज्या बरोबर खाजन प्लॅन डेव्हलपमेंट करपा खातीर आसतलो किंवा खाजन रिवायवल करपा खातीर आसतले, तुजो मिठागार करपा खातीर आसतले, अशा पद्दतीचे वेगवेगळे प्रकल्प हातात घेवपाचे ह्या बजेटात आमी ताका प्रोविजन केला आनी येता त्या दिसांनी आमकां ते दिसतले. स्पिकर सर, अपेडाचो सेंटर जो आसा पळय न्ही जेका गोंयांत डेव्हलप करपाचें ऑलरेडी डिसिजन जाला आनी तेंय बी आमी निश्चित रित्या हांगासर गोंयांत डेव्हलप करपाक शकतले. स्पिकर सर, परवा इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टिवल हांगासर सेलिब्रेट करता आसतना दिव्यांग लोकां खातीर प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आसूनी किंवा स्पायनल रिहॅब सेंटर आसूनी जे फाटल्या वर्साच्या कार्यकाळात पयलीच फावटी गोंयांत सुरू जावपाक शकले. It is a achievement of the government. Otherwise इतक्या मोठ्या प्रमाणात अशा पद्दतीची फेसिलिटीज गोंयांत केन्ना अवेलेबल नाशिल्ली. ही खरी अचिवमेंट आसा स्पिकर सर. आमी एक एकदां ही बारीक गजाल न्ही स्पिकर सर ती लोकांक दिसतना, कारण प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हे थोड्या जाणांनी अजून वचून पळोवंक ना आनी स्पायनल रिहॅब सेंटरूय बी तांच्यांनी अजून वचून पळोवंक ना आसतलें. कारण हांव परत सांगता, हांवें जे फाटले फावटी सांगिल्लें, जे म्हापसांतले चली जेचो स्पायनल कॉर्ड डॅमेज जाल्लो, जे चेन्नय वताले ट्रिटमेंटाक, म्हाका पयरच्या फंक्शनाक परत मेळ्ळे ते. हांवें ताका तेन्ना परत विचारलें, कोण ते वर्ल्ड चॅस चॅम्पियनशिपाक ते एंकरींग करपाक आयिल्ले ते सेम चली. हांवें तें सांगलें ना म्हणल्यार आपूण आतां हांगाच ट्रिटमेंट घेता म्हणपाक लागलें. शी is from Mapusa, म्हणजे एक्सिडंट जाल्लो तेन्ना ताचो कंप्लिटली स्पायनल कॉर्ड डॅमेज जाल्लो आनी शी is going every म्हयन्याक 2 फावटी चेन्नय वताले. Now she is taking the treatment in our spinal rehab centre. ह्यो फेसिलिटीज ज्यो आसा पळय स्पिकर सर ह्यो आमी हांगा करपाक शकले. नो डावट कॅन्सरच्या बाबतीत सगळ्यांनी जें म्हटलां, आमी मेडिकल आमची टाटा कॅन्सर आमी रिवायव करता जेणे करून मेडिक्लेम जी आसा पळय न्ही तांकां इजिली मेळपाक जाय. हाज्या खातीर स्पिकर सर कन्सिडर करता म्हणून तेंगे increase in payment every month. Speaker sir त्योय गजाली त्यो करता. स्पिकर सर, आमच्या वेरियस म्हणजे होम डिपार्टमेंटाच्या बाबतींतूय आमी वेरियस नवे रिफॉर्म्स आनी हे ते स्पिकर सर हाडल्या. म्हाका खास करून म्हणजे आमी amnesty scheme in our cooperative सोसायटीच्या मार्फत ऑलरेडी प्रोसेस केल्या. One time settlement scheme in the VAT legacy जे डिस्प्युटेड विशय जे आहा स्पिकर सर ते ह्या आमच्या टेन्युअरात आमी खूब मोठ्या प्रमाणात रिजॉल्व करपाक घेतल्या. म्हणून म्हाका दिसता ह्या फावटीचें एप्रोप्रिएशन बील हें सांगता आसतना प्रत्येका खातीर प्रोविजन जे आसा हातूंतल्यान केल्लें आनी प्रत्येक प्रोविजन जी गजाल आमी ठरयल्या speaker sir action taken report हांवें दिवपा खातीर सुरवात केल्या. त्या खातीर ह्याय बजेटाचो एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो तांकां मेळटलो आनी ताज्या उपरांत तेंच्यांनी उलोवचें. हांव खास करून सांगता की फाटले फावटीचो जो आसा पळय न्ही 95% एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो आमी तुमकां दिल्लो आनी ताकाच लागून स्पिकर सर तुमकां रिक्वेस्ट करता की हे एप्रोप्रिएशन बील जे आसा तें तुमी पास करचें. इतकें तुमकां सांगता म्हजी 2 उतरां सोंपयता स्पिकर सर. आतां विधेयकाक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती ना. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जाला. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that Goa appropriation bill be passed. प्रश्न आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 मंजूर जाला. 2025-26 वर्सां खातीरचे अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सादरीकरण भासाभास आनी मतदान. 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत मागणी पुरवणी बॅच मुख्यमंत्री मांडच्यो. Sir, on the recommendation of Honorable Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 25-26 first batch. Yes. आतां आमी 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया. मुख्यमंत्री आतां हां. आतां हांव 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभाघराच्या मतदाना खातीर घालता. जेका मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना तांणी ना म्हणचें. प्रश्न आसा तो सभाघरांत सादर केल्ल्यो 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर करपाचें काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर जाल्यात. 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यांच्या संबंदांत पयलो बॅच गोंय विनियोग क्रमांक 4 विधेयक 2025 मांडपाक विचारून घेवपा खातीर मंजूर करपा खातीर the appropriation bill 4 bill 2025. आतां मुख्यमंत्र्यान विनियोग क्रमांक 4 विधेयक 2025 सभाघरांत दाखल करून प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce the Goa Appropriation Number 4 Bill 2025. प्रश्न आसा असा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या, विधेयक मांडचें. Sir, I request to introduce the Goa Appropriation Number 4 Bill 2025. Goa विनियोग क्रमांक 4 विधेयक 2025 सभाघरांत मांडला. मुख्यमंत्र्यान विधेयका विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa Appropriation Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न आसा विधेयक Speaker sir, हांव बिल एक्सप्लेन करता. Yes. Bill explain करता. हे जे हे आहा सांगता रे पळय, पयलीं हांव. हे एक सायडीन एक आहा, एक सायडीन दुसरें आहा. हय. तुमचें कितें धरून काडून टायप करून हे बायंड करून धाडलें दिसता. कोण वाचता म्हूण जाणा तुमी, ओगी घेवन बसपाचें. Speaker sir, हांव एक सायडीन पेज अशी आहा, एक सायडीन कितें जालें? पेज अशी आहा. अशी वाचप मागीर अशी धरप. हा ते चुकोन प्रिंट कितें आसा? तुजेच परते बीन येवना मरे पळय. म्हाका तुमी म्हाका तशें धाडटा दिसता तुमी. म्हाका काल धाडया म्हूण परतो. कितें स्पीकर सर, स्पीकर सर मातशें आमी सिरियस घेवंक जाय. हे हे गोंयचे पॅकेट ऑफ चिप्स, हे हे चिप्स तुका सारकें आहा? हे पळय, हे पळय, हे अशें, हे पळय अशें. एकच मिस्टेक एकूच जालें मिस्टेकीन, सारकें दिलें तुका, मिस्टेकीन जालें. सारकें दिलें म्हणटा तुका. येस, हां विरेश बाब, विरेश. स्पीकर सर, हांव एक्सप्लेन करता. मुखेलमंत्र्यान मार्क केला आमकां सारको. एक मिनिट. फुटबॉलान मार्क बी कशें करता सर, हाका धाड म्हणटे. येस, एक मिनिट, एक मिनिट. स्पीकर सर, विरेश बाब, हांव पयलीं उलयता. Speaker sir, initial budget size is 28,162 कोटी, ऑफ which 20,299 कोटी is towards the revenue expenditure आणि 7,863 कोटी is towards the capital expenditure. The budget estimated a revenue surplus of 2,403.71 crores. The current supplementary is totaling of rupees 985.47 crores, which is a 3.50% additional, of which 268.57 crores for revenue expenditure and 717 crores .40 crores for capital expenditure. We had expected a total special assistance of rupees 900 crores under the Government of India scheme as a special assistant of a scheme for capital investment. In the initial budget of the scheme, guidelines were had to be formulated by the Ministry of the Finance, Government of India. However, the guidelines is circulated in the month of April 2025. The Goa is eligible for more assistance to extent of around 1,600 crores, either around 700 crores additionally, which will be used for capital outlay. Last year, we have drawn more than 1,200 crores as a special assistant under this scheme, and this year, we have already drawn 450 crores as on date. With the supplementary provided, the revenue surplus projected reduced to by 250 crores to around 2,150 crores, and fiscal deficit is expected to increase by about 600 crores to rupees 3,400 crores against the projection made in the initial budget. And with the GSDP projected of rupees 1.38 lakhs crores, and the fiscal deficit is expected to stay within the prescribed limit of the 3% of FRBM Act. Yes, फुडें वचया. विरेश बाब, पास करपाचें, पास करपाचें मरे ते. उलयता मरे, उलोवंक. स्पीकर सर, स्पीकर ना, सप्लिमेंटरी न्हू. एका एका मिनटान उलय मरे, उलय एका मिनटान. सप्लिमेंटरी मरे, उलोवपाचें ना. उलय एका आसा मरे मिनटान. पळय. उलय उलय उलय. उलय उलय. कन्सिडर स्पीकर सर, सप्लिमेंटरी डिमांड्सान आयज परत सप्लिमेंटरी येयलो. स्पीकर सर, हांव कित्याक सांगपाक सोदता, कित्याक मातशें उलोवंक दिया. उलय उलय. स्पीकर सर, 2019-20 असोच जो सप्लिमेंटरी बजेट आसलो तो 2008 8.57 crores जो आसलो आनी सेवींग त्या वर्सा उरलो तो 6,031.38 crores. 2020 आनी 21 ह्या फायनान्शियल इयराक सप्लिमेंटरी बजेट आसलो 1,090.27 crores आनी सेवींग उरलो 4,102.68 crores. परत दोन 2021-22 supplementary budget आसलो 1,690.23 crores आनी सेवींग उरलो तो म्हटल्यार 7,091.67 crores. 2022-23 जो सप्लिमेंटरी बजेट आसलो तो 1,898.17 crores आनी सेवींग उरलो तो 6,608.88 crores. 2023-24 हांगा सप्लिमेंटरी बजेट आसलो तो 1,711.02 crores आनी सेवींग उरलो तो 6,372.48 crores. Speaker sir, हितून इतलेंच दिसता की सेवींग जो सेवींग एक्झिस्टींग आसा, पण तरी पूण आमी सप्लिमेंटरी घेता हे प्रत्येक वर्सा. सो गेले ते वर्साचेय सांगले. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया जो सीएजी रिकमेंडेशन आसा फॉर गेले ते वर्सा 23-24 हांगा स्पीकर सर क्लियर सांगला, the state government may review the mechanism set to curb unnecessary expenditure supplementary grants. आणि स्पीकर सर, 2023-24 जो supplementary provision of ₹1,711.02 crore जो आसा इन 1880 ग्रांट्स, म्हटल्यार इतलो जाल्लो आसा खंय स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच, however, expenditure incurred in 14 cases was below the original provision of ₹7,416 crores. Speaker sir, तशेंच supplementary provisions of ₹562 crores in Speaker sir. 14 Speaker sir. Proved unnecessary. Speaker sir, Speaker sir, मातसो इंटरप्ट करता. ना स्पीकर, जालें म्हाजें, काबार करता. Speaker sir, हे अननेसेसरी म्हणून सीएजी रिपोर्ट सांगला speaker sir. Speaker sir, speaker sir, मातसो इंटरप्ट करता ताका हांव, कन्फ्युजन जातलें म्हणून. सीएजी रिपोर्ट तो आत्ता पळय न्ही, तो ताका मागीर वचुनी. तेणी पयलीं जें सांगलें पळय न्ही, आमी सरप्लस बजेट आसा, सरप्लस बजेट आसा, मागीर ताजें कितें म्हणणें की सप्लिमेंटरी घेवं नाका? It is an ongoing ना ना ना, हांवें सप्लिमेंटरी घेवन आलो म्हणून सांगना. ना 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 ना, मुखेलमंत्र्यान मातशें हे गडबड करची न्हू, गडबड करची न्हू. हांवें गडबड करिना. हांवें कितें जालां म्हटल्यार हेज्या पयलू कितें जालां, कितली सेवींग जाल्या आनी हांव कितलो सप्लिमेंटरी बजेट घेतला फक्त हें सांगलां समजून स्पीकर सर. आनी ताका जो कितें सीएजी म्हणपाचें रिपोर्टान कितें सांगलां पळय तेंय सांगलां हांवें. म्हाजें कांय सांगना. Surplus हें म्हाजें कांय सांगना स्पीकर सर. आतां गडबड करूं नाका. ना. गडबड करची न्हू स्पीकर सर. तशेंच जो सप्लिमेंटरी प्रोविजन घेतलो 562 crores in 14 cases proved unnecessary, हो सीएजी रिपोर्टान सांगला, हांवें सांगना. स्पीकर सर, सात केसीस जे आसा, the expenditure was less than 70% of original provision. Speaker sir, हो क्लियरली जो सीएजी रिपोर्ट आसा 2023-24, ह्या सीएजी रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा की सरकारान जो बजेट एलोकेशन करता तो सारको करपाक जाय आनी खंयचेय डिपार्टमेंट करता तो युटिलायज सारको करपाक जाय. हांवें म्हणूना की सप्लिमेंटरी डिमांड घेवं नाका म्हणून. हांवें म्हटलां फक्त कितें की सेवींग जाता, इतली सेवींग जाता, 6,700 and sorry, 6,372 ही इतली सेवींग जाल्ली आसा, करोडाची सेवींग जाल्ली आसा आनी तुमी सप्लिमेंटरी बजेट त्या वर्सा घेतलेलो आसा 1,711 crore. So confusion create करचें न्हू. हांव सिंपल म्हणटा की जेन्ना सेवींग जाता तेन्ना सप्लिमेंटरी बजेट कसो घेता? सो हेका लागून जो डिपार्टमेंट, जो सरकार आसा, सरकारान हेजेर लक्ष दवरपाची गरज आसा. फायनान्स डिपार्टमेंटान मुखेलमंत्री फायनान्स डिपार्टमेंटाचो हेड आसा. सो हे हो एक मुद्दम तुमकां सांगला. स्पीकर सर, सप्लिमेंटरी बजेट जे आमी घेता हे डेव्हलपमेंट वर्का खातीर घेता. डेव्हलपमेंट आमी हे कंटिन्युअस प्रोसेस आसा. आमी जर सप्लिमेंटरी बजेट घेतले ना जाल्यार एडिशनल डेव्हलपमेंटाची कामां जी आसा ही नविनूय घेवपाक शकचे ना आनी केन्ना केन्ना खंयच्याय एखादो प्रोजेक्ट जो आसा तो थंयसरूच उरूंक शकता. तो म्हणटा तसो सीएजीन खंयसर तरी रिमार्क एखादो घातलो आसत जाल्यार एखाद्या डिपार्टमेंटाचो जो एक्सपेक्टेड जितको फंड्स दाखयल्लो, ताका बजेटान प्रोविजन केल्ले, तितूंतलो फंड्स खंय तरी उरला आसतलो, हांव ना म्हणना. बट सप्लिमेंटरी बजेट प्रोविजन जे आसा हे एडिशनल कामा खातीर करचेच पडटा आनी it is an developmental work जर फुडें व्हरचें आसत, this is for the capital expenditure. सा विधेयक विचारून घेवचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. तेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, कलम परिशिष्ट कलम 1, अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनेम सूत्र आनी प्रतीक मत्र्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa Appropriation Number 4 Bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग क्रमांक 4 विधेयक 2025 मंजूर जालात. The Goa Hoarding Regulation and Control Bill 2025, doctor Pramod Sawant माननीय मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill Number 8 of 2025, the Goa Hoardings Regulations and Control Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. स्पीकर सर, हांव 2 मिनटां. एक्चुअली बील पे केल्लें तें सिलेक्ट कमिटींतल्यान आयला बील, डायरेक्ट पासिंगाक घालूं येता. येस. अमेंडमेंट आसा फक्त काही अमेंडमेंट आसा दाजी. Because sir, clause 15F of B, criteria of holding in schedule 2 at page number 33 of the existing clause, 15F shall be deleted and substituted by the following, namely, 15F, the hoarding shall be allowed only if the lighting is focused directly on the sign, so that the glare does not extend beyond the hoarding. Yes, एक एकच मिनट, रिकॉर्डा खातीर हांवें वाचून आशिल्लें. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक श्री कृष्णा साळकार हांणी दुरुस्ती आसात. विधेयकाक परिशिष्ट 2 बी कलम 15 मधून 1 दुरुस्ती आसात. आमदार श्री कृष्ण साळकार म्हणजे मान आता मांडले न्ही? मान आता. आं, मान मान परत मान. Speaker sir, in clause 15F of B, criteria for hoardings in the schedule 2 at page number 33, the existing clause 15F shall be deleted and substituted by the following, namely, 15F, the hoarding shall be allowed only if the lighting is focused directly on the sign, so that the glare does not extend beyond the hoarding. Yes. आमदार श्री कृष्णा साळकार हांणी मांडली दुरुस्ती सभाघरा मुखार आसात. आतां विधेयकाच्या परिशिष्ट कलम 2 बीच्या कलम 15 दुरुस्ती सभाघरात मतदान घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. दुरुस्त्यो मंजूर जाल्यो. आतां विधेयक कलमवार विचारून घेवया. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 34 अनुसूचित 1 अनुसूचित 2 दुरुस्ती प्रमाणे अनुसूचित 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो. जेका जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 34 अनुसूचित 1 अनुसूची 2 दुरुस्ती प्रमाणे अनुसूचित 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्लो आसा. मुख्यमंत्री आतां विधेयकाच्यो दुरुस्ती सयत मंजुरी खातीर थाराव मांडचो. Sir, I request to move that Bill Number 8 of 2025, the Goa Hoarding Regulation and Control Bill, दुरुस्ती सहित be passed. प्रश्न आसा आसा विधेयक दुरुस्ती सयत मंजूर करचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa Hoarding Regulation Control Bill 2025 दुरुस्ती प्रमाणे मंजूर जाला. The Goa Public University Bill 2025, doctor Pramod Sawant माननीय शिक्षण मंत्र्यान विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill Number 34 of 2025, the Goa Public University Bill 2025, be taken into consideration. There is an दुरुस्ती आहा. दुरुस्ती मांडपाक जाय. First up. Speaker sir, amendment to clause 10, 1 and 2. At page 14 in line 31, the subclauses 1 and 2 to clause 10 shall be deleted and substituted by the following. As subclause 1 to clause 10, namely the Vice Chancellor shall be appointed by the Chancellor as per the procedure laid down under the statutes that incorporate that shall be incorporated by the UGC from time to time. The Vice Chancellor shall be a full-time salaried officer of the public university. Amendment to clause 19. At page 18 in line 21, clause 19 shall be deleted. Amendment to clause 20. At page 20 in line 13, the subclause 2 to clause 20, the subclause 4, 5, 6 and 7 shall be deleted. At page 20 in line 24 in subclause 2, to clause 20, the subclauses 10, 11, 12, 13 shall be deleted and substituted by the following as subclause 10, namely 5 persons with an outstanding achievement from academics, research, professional fields such as medicine, engineering, business, law, banking, etc., retired judiciary be nominated by the Chancellor. At page 21 in line 6 in subclause 2 of clause 20, the following subclauses, namely 15, 16, 17 and 18 shall be deleted. At page 21 in subclause 2 of clause 20 be added, namely 1 teacher, 1 librarian, 1 director of physical education to be elected from among the cluster colleges. At page 21 in subclause 2 of clause 20, the following subclause 21 be added, namely 1 student representative from cluster colleges be appointed or chairman of the public university students council be appointed as member of the EC, that is the executive council. At page 21 in subclause 2 of clause 20, the following subclause 22 be added, namely 1 member from the OBC, SC, ST community. Carlos. Carlos Ganesh. सभागृहात सादर करता विधेयकाक श्री गणेश गांवकर, विजय सरदेसाय आनी कार्लोस फेरेरा हांची आनी दुरुस्ती आसा. एकच मिनट, विधेयकाच्या कलम एकच कलमवार रिकॉर्डा खातीर हय जालें, विजयान मांडली. 34 आनी 35 हातूंत दुरुस्ती आसात. श्री गणेश गांवकर हांणी दुरुस्ती सभागृहात मांडची. विधेयकात 10, 9 आनी 20 हातूंत दुरुस्ती आसात. श्री विजय सरदेसाय हांणी दुरुस्ती मांडची. विधेयकात 6, 7, 12, 14, 34 आनी 35 हातूंत दुरुस्ती आसात. आमदार श्री कार्लोस फेरेरा हांणी दुरुस्ती मांडची. Ganesh Gaonkar. Speaker sir, amendment to clause 34, page 28 in line 20, after the expression these matters, the expression including new appointment shall be added. Amendment to clause 35, page 28 in line 33, after the expression these matters, the expression including new appointment shall be added. Yes, Shri Carlos Ferreira. Amendment to clause 6 at page 12 in line 12, line 24, the existing subsection 1 of section 6 shall be deleted and substituted with the following, namely, the public university shall have power to admit any college or institution to the privilege of affiliation. Amendment to clause 7 at page 13 in line 13, after the first proviso, insert the following as the second proviso, namely, provided respect of minority institutions, their rights guaranteed under Articles 29 and 30 of the Constitution of India 1950 shall stand protected. Amendment to clause 12 at page 16 in line 16, after subsection 1 of section 12 of the Act, after the phrase prescribed by statutes, the phrase without affecting the rights of minorities guaranteed under Article 29 and 30 of the Constitution of India 1950 shall be inserted. Amendment to clause 14 at page 17 in line 11 of clause 14, the following proviso shall be inserted, namely, provided that in respect of minority institutions, the right to administer the institutions established by them guaranteed under Articles 29 and 30 of the Constitution of India 1950 shall not stand affected. Amendment to clause 34 at page 28 in line 12, the existing subsection 1 of section 34 shall be deleted and substituted by the following subsection 1, namely, the staff of the public university shall be appointed by the public university, and the staff of the cluster colleges or institutions shall be appointed by the management of each such college stroke institution. Amendment to clause 35 at page 28 in line 25, in the existing subsection 1 of section 35 shall be deleted and substituted by the following as subsection 1, namely, 1, the non-teaching staff of the public university shall be appointed by the public university, and the staff of the cluster colleges or institutions shall be appointed by the management of each such institutions. Yes. आमदार श्री गणेश गांवकर, श्री विजय सरदेसाय आनी कार्लोस फेरेरा हांणी मांडिल्ल्यो दुरुस्ती सभाघरामुखार आसात. आतां हांव आमदार श्री गणेश गांवकर, विजय सरदेसाय आनी कार्लोस फेरेरा हांणी दुरुस्त्यो सभाघराच्या मतदान घालता. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक मिनीट. हांव तांच्यांनी ज्यो दुरुस्त्यो मांडल्या, बाब विजय सरदेसाय एक्सप्लेन कर जानी. एक्सप्लेन कर. आम सगळ्यांक उलोवपाचें. हांव उलय न्ही. स्पीकर सर, येस बरें. हें गोवा पब्लीक युनिवर्सिटीज बील 2025 हो कसलो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक हें बील हाडलां हो पयलो प्रश्न आहा. Speaker sir, the bill is citing the National Education Policy 2020 preamble. Cluster idea जी आसा एनईपीन is meant for overloaded university, Speaker sir. Goa University is not overloaded. पयलें म्हणल्यार जेन्ना ती ओवरलोडेड ना तेन्ना सरकारान सांगूंक जाय, does it believe that there is a crisis in governance or quality at Goa University? If so, what is the crisis? Nationally, Speaker sir, some universities have 600, 700 affiliated colleges, which is making it very hard to manage academics effectively. Policy discussions, including NEP 2020, say the problem begins when a university has more than 200 to 300 colleges. Goa University has only 67 affiliated institutions, far below the national average of 180. So there is no overcrowding or scale issue here that would justify creating a cluster. Second, Speaker sir, the bill is allowing the government to remove colleges from Goa University. Yes, एक minute, 1 minute. Yes. Under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of sitting of House by 1 hour. The motion is that the duration of sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. I say it, I say it. Motion is adopted. The duration of sitting of the House extended by 1 hour. Speaker sir, my second objection which I was talking is that we are at a risk of breaking up a working system. The bill is allowing the government to remove colleges from Goa University and place them in a new university, which is Section 3, Establishment of Public Universities, and Section 38, Disaffiliation of Colleges. Speaker sir, this has been tried in other states, and the result should make us cautious. In Karnataka, after Mangalore University lost many affiliated colleges to a new university, its students' numbers dropped from 1.8 lakhs to 75,000. Revenue dried up, courses closed. The situation became so bad that the university started renting its own auditorium for wedding functions to sustain itself. This is the position of Mangalore University. Odisha's Khalikot University, Uttarakhand's residential university in Almora saw similar features. Both were eventually shut or merged back. Speaker sir, third issue, assets, staffs and cost. There is no clarity. The bill says that the assets, land and staff will be transferred to a new university, section 37, 52 and 53. But there is no clear plan for what will happen. Baba, पळया त्यो university बी वता हांगा. हे अशें भोंवता टायम पास जाला. Speaker sir, Vision. The bill says that assets, land and staff will be transferred to the new university, section 37, 52 and 53. But there is no clear plan of what will happen to staff's service conditions, pensions, who will bear the liabilities. There is a financial cost, Speaker sir, 25 crores just to start these cluster universities. That is there in the financial memorandum. There will be recurring expenses every year. This money could be used to improve infrastructure, research and faculty training at the Goa University only. Because sir, too much of government control, fourth objection. Most key bodies of new universities will have many government nominees, section 9, 10, 49 and 50. This means government colleges will have a bigger say while aided and private colleges will be sidelined. Although the private colleges in Goa are aided by the government, the management of these colleges have built these institutions from scratch over decades, even before the government started giving them aid. Their voices and autonomy must not be drowned by a governance system dominated by government nominees. Speaker sir, the bill also gives the government and the chancellor power to give binding orders, inspect and even dissolve the university. Section 9, 10, 54 and 57. This goes against the principle of academic freedom. Speaker sir, fifth objection, weak safeguards. The bill allows the government to override existing laws, frame laws, remove difficulties for 3 years after it comes into force. Section 54 to 57. There are no clear protection for academic independence or stakeholder rights. Speaker sir, objection number 6. There is sign of trouble even today. A government college in North Goa started a BSc psychology course in a hurry. The syllabus was not ready, and even after the course began, it remained incomplete. The syllabus was wrongly approved by the Board of Studies of BA Psychology instead of the relevant science body. If such mistakes happen under one university, creating more universities will multiply these issues. Speaker sir, at the Goa University, students chose electives. They choose electives based on the proximity, not the academic diversity. For example, Goa Business School students mostly take electives from Manohar Parrikar School and vice versa. Why? Because they are just buildings opposite each other. They avoid electives in far off blocks. If this is the case with one campus, how will students and teachers travel between colleges spread across the state? There is no plan or pilot study to address this. Speaker sir, objection number 7 is the loss of true variety. Most colleges in Goa offer general courses, BA, BSc, BCom. If you cluster two colleges offering the same course together, what exactly changes? कितें change कितें जाता? What is the real multidisciplinary benefit? There is no real benefit. Because sir, will colleges be forced to start new courses just to fit the cluster? If yes, will these courses be funded by the government or will the colleges bear the cost? There is no provision in the bill for mandatory government funding of new courses. Speaker sir, objection number 8. This is a small state. This is a small system. Why you need a big new structure? Goa is a small state with a small higher education system. We don't have hundreds of colleges to manage. So why create a big costly structure for such a small system? Speaker sir, objection number 9. Why break when we can build? Goa University is a 40-year-old institution. It has earned an A+ grade from NEC, is ranked in the NIRF, recognized in QS Asia rankings. It leads in marine and region-specific research and has growing academic output. Speaker sir, instead of breaking it into smaller pieces, what we can do? We can add new departments and research centers. We can bring in NEP reforms like flexible credits and more choice within the Goa University itself. We can improve the governance by making sure UGC is part of the BC selection and by strengthening the academic and financial oversight. Speaker sir, finally, म्हाका अशें दिसता की हें bill models घेता which have failed elsewhere without adapting them to Goa's size and needs. So I am requesting the House not to weaken a functioning university for an untested idea. Speaker sir, I urge this House to reject this bill in its current form or send it to a select committee for full review. We have to strengthen the Goa University, not break it apart. काल आमी गांवकारी म्हणटा तो सिस्टम फोडलो, आज तुमी गोवा युनिव्हर्सिटी फोडूंक सोदतात. एज्युकेशन सिस्टम ओवरऑल आमी काबार करून फुडें सरल्या काय कितें हें क्वेश्चन जाता. आतां म्हाका कळटा स्पीकर सर की गेले 3 वर्सां हाजेर कितें तरी भितरल्यान विचार चालू आहा. आमी हांगा लॉ मेकर्स, आमी हांगा कायदो करतात. 3 वर्सां जर विचार हाजेर चलतालो जाल्यार why were we kept in the dark? Why there was so much of secrecy? What is the reason for secrecy? So I think, Speaker sir, we as a house should not allow this to be bulldozed. We have to send this bill to the select committee. Thank you, Speaker sir. Yes. Good. Speaker sir. Wait. I'll speak. Carlos. You have to speak. Carlos. Amendments. Honorable Speaker, a projection is sought to be made that this is required as per the NEP policy which has come out. But I will just read this part of the NEP. Institutional restructuring and consolidation, which is in para 10. And they speak about clusters and para 10.3. This vision of higher education will require in particular a new conceptual perception understanding for what constitutes a higher education institution, HEI, that is a university or college. A university will mean a multidisciplinary institution of higher learning that offers undergraduate and graduate programs with high quality teaching, research and community engagement. The definition of university will thus allow a spectrum of institutions that range from those that place equal emphasis on teaching and research, that is research intensive universities, those that place greater emphasis on teaching but still conduct significant research, that is teacher intensive research university. Meanwhile, an autonomous degree granting college, AC, will refer to a large multidisciplinary institution of higher learning that grants undergraduate degrees and is primarily focused on undergraduate teaching, though it would not be restricted to that, and it need not be restricted to that, and it would generally be smaller than a typical university. And this whole NEP shows that you can have institutions affiliated to that and you can still have a public university. In Maharashtra, there is a Maharashtra Public Universities Act 2016, and section 5 of that provides the university shall have the powers to, and I'll read 24, Lay down the conditions for affiliation of colleges and recognition of institutions, taking into account the credibility of the management and the norms of the academic performance of colleges, faculties and the subjects as may be laid down from time to time, and satisfy itself by periodical assessment or otherwise that those conditions are fulfilled. To admit to the privilege of the university, this is 25, affiliated colleges and institutions not maintained by the university, and withdraw all or any of this privilege, temporary or permanent. So this shows that a public university can be there with affiliated colleges, and it can still function for your multidisciplinary subjects. Now my respectful submission is, here in Goa, private universities bill was brought, and it was assured that they will not run parallel courses with those being offered by the colleges in Goa. Unfortunately, in South Goa, colleges which have opened up are taking actually the disciplines which are being offered by the private colleges, and these private colleges are now having, what shall we say, a flight of students into these private universities, and therefore their numbers are decreasing, which means they will have to close down. Now, Ravi Naik's college is seeking permission for this multidisciplinary and teaching. Still it is awaiting permission. St. Joseph's College, they are not getting the permission. And now look at the scheme of the Act. The scheme of the Act provides that all the staff of the colleges will become staff of the university. Second, what happens is they are allowing the principal to be appointed by the management, only the principal. But the teaching staff and the non-teaching staff will again become part of the university staff, but it does not say that the management will be able to appoint fresh or new staff, except that the control will remain with them till they retire or they die or they have gone away. But otherwise, it means that the management of that institution will only manage the principal and nothing more. So therefore, that institution will automatically have to be virtually closed down because you are managing only one. And then, what happens to the status of the minority institutions? They have rights guaranteed under the Constitution. Today, they have the right to appoint, right to choose, and right, because both the rights are there concomitantly. Right to establish and right to administer their institutions of their choice. My amendments which I have proposed are there with the intention of protecting these fundamental rights, also giving them the powers to appoint teaching and non-teaching staff. And also I have, in clause 6, I have deleted that where it will not be a non-affiliating college, university, but I made it a public university shall have the power to admit any college or institution to the privilege of an affiliation. My respectful submission, if the government even looks at this Maharashtra Public Universities Act, it is so detailed and I thought it is so well drafted, as against this sketchy type of a draft. I think that we should actually put this into a select committee or we should reject this bill. Speaker sir, आज जे Speaker sir, I stand to speak on the bill, Goa Public University Bill 2025. Speaker sir, पयलू म्हणजे आमी गेले ते फावट हे डिस्कस करता आसतना एक विचारलेलें की हें बील जें आसा तें एकाडमीक जे कोण आसा तेंचे कडेन विचारलेलें आसा आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेतलेलें आसा. स्पीकर सर, म्हाका जसो रिपोर्ट गावल्लो आसा त्या प्रमाणे तांकां सांगलेलें, पूण तेजे नंतर तांकां हेंय सांगलेलें की ग्रावंड रियल जी एनालिसीस आसा ती करतले म्हणून, मात ती जाली ना. स्पीकर सर, अजून पर्यंत सरकारान जो कॅपेसिटी ऑफ स्टुडंट्स कितली आसा हेजो इव्हॅल्युएशन जावं जो तांकां प्रॉमीस केल्लो की conduct a study of carrying capacity of entire student आनी कितले हे आसा ते आज आसा सद्याच्या कॉलेजीन ते जावंक ना. स्पीकर सर, हो आमकां रिपोर्ट गावल्लो आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता लिमिटेड ऑटोनॉमी हें समज बील हें जालें, लिमिटेड ऑटोनॉमी मेळटली आनी क्लस्टर युनिवर्सिटीज जितल्यो आसा तांकां थंयच लिमिटेशन उरतली. Degree of shared governance and decision making which can restrict the autonomy of the individual colleges within the cluster, फक्त थंयच ब्लॉक जातले. Speaker sir, आनी एक इश्यू आसा तो म्हणजे आयडेंटिटी अँड ब्रेंडींग चॅलेंजीस. आतां स्पीकर सर, आमच्यो ज्यो कॉलेजीस आसा त्यो खुबश्यो आनी तेंची आयडेंटिटी डिफरंट डिफरंट आसा, जावं तेंचो कल्चर जो आसा तो डिफरंट प्रमाणेन आसा. आनी गोंय तुमी पळयता आसतना सामकें ल्हान राज्य आनी ह्या हितून ते कशे ती हो इश्यू सॉल्व करतले हेजें क्लियरिफिकेशन हांगा ना. स्पीकर सर, आनी एक जो आसा जो मॅनेजमेंट आनी कॉर्डिनेशन इश्यू. आतां मॅनेजींग क्लस्टर कॉलेजीस जो आसा तो प्रत्येक जाण म्हणटाले की आपूण हेड जावपाक सोदता, आपूण हेड जावपाक सोदता. सो तांकां कितें करतले हेंय स्पीकर सर क्लॅरिफिकेशन ना. स्पीकर सर, आमी पळयता फायनान्शियल कन्सर्न जो हेच्या पयलू घेतलेलो आसा की फायनान्शियल कन्सर्न समज आमी करता, क्लस्टर करूंक सोदता जाल्यार ते क्लस्टर करतलो जाल्यार 25 CR इतलो जो फायनान्शियल बर्डन जो आसा हो कोण कलेक्ट करतलो? कित्याक समज inclusion of government aided colleges in cluster may raise concern about potential funding. कोण फंडींग करतलो तेय स्पीकर सर तेंचेर बर्डन येतलो. स्पीकर सर, तशेंच lack of clarity in framework. आमी पळयता some should have experienced concern about the lack of clear and comprehensive framework for establishing and operating cluster university in India. Speaker sir, हे ऑलरेडी इंडियन अशें चालू आसा की जो क्लस्टर युनिव्हर्सिटी आसा हेंकां इश्यूज जाल्ले आसा. स्पीकर सर, आमी तेच सांगोन स्पीकर सर, हांव एकूच म्हणटा की आमी हो हे जे बील आसा जे गोवा युनिव्हर्सिटी, आयज गोवा युनिव्हर्सिटी आसा आनी अशे क्लस्टर कॉलेजीस हाडली नाल्यार तेका खूब इम्पॅक्ट जावपाची शक्यता आसा. आनी हेजो जो स्टडी जावं एंटायर रिपोर्ट जो आसा, कॉम्प्रेसिव रिपोर्ट, हो आमकां तरी दाखयल्लो ना आनी ऑफिशियल रितीन जे इन्स्टिट्यूट आसा, जे कॉलेजीस आसा तांकांय दाखयल्लो ना. सो हांव स्पीकर सर हे पूर्णपणा विरोध करता ह्या बिलाक आनी हांव मागता की हे सिलेक्ट कमिटीक घालचे नाल्यार हे रिजेक्ट करचे. Thank you, speaker. Speaker sir, at the very outset, I wish to register my deep and well-reasoned objection to the Goa Public University Bill 2025. सुरवातीक, Speaker sir, while the bill invokes the lofty aim with regards to National Education Policy 2020, it is blind to the unique demography, social and economic realities of the state. Speaker sir, this bill should not be bulldozed through. पयले सुवातेर, because of the bill's entire premises is not aligned with the intent of the NEP 2020. When I say that, Speaker sir, NEP 2020 policy पळया, when read in full, speaks of context sensitive reforms, it speaks of integration of institution, it speaks of rational use of resources. And it does not call for multiplying universities in small states with limited student population. Speaker sir, if you look at Goa's birth rate, it has declined alarmingly over the last decade. It has fallen from about 13.3 births per thousand people in 2017 to just around 10.7. Now, this is not an academic statistic. It is a stark indicator that the pipeline of future students is drying up. Speaker sir, over more than a decade, गोंयचे population पळया, growth has been very minimal. It has grown roughly from 14.6 lakhs in 2011 to under 16 lakhs आज in 2025. आनीक हे एक sharp contrast to the much larger student base and the growth rates of states. हितून where multiple public universities आज जर तर गोंयांत हाडले जाल्यार this makes no sense. Large number of youth, Speaker sir, are already abroad for their higher studies and work. लाखांनी गोंयकार are settled in working, are working overseas. With such out migration, the available student base within Goa is being further eroded. आतां स्पीकर सर, हें बिल पळया, this endangers the very existence of Goa University, a state funded institution with a proud 40-year legacy. Disaffiliation of its colleges to form cluster colleges under new public university will hollow this out. It will cause damage to its reputation, to its infrastructure, to the institutional coherence. ये जे पण cluster model basically will fragment rather than consolidate the academic strength. Instead of जे एक building एक synergy जावपाक जाय, it will create multiple smaller entities. आनी each will be basically struggling for numbers आनी हे स्ट्रगल जातले इन फॅक्युल्टी, इन स्टुडंट्स आनी रिसर्च. स्पीकर साहब, जे स्टेटान आमचे इतले प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी बिल हाडीत आसा and this could lead to possibly 5 private universities coming in the state of Goa. आनी हे बिल जेन्ना combined with the law basically will oversaturate our higher education landscape far beyond what our demography can sustain. Speaker sir, J statements, objects of reasons ह्या बिलांत आसा, this contains no demographic study, it contains no enrollment forecast, it contains no workforce that is needed for assessment, it contains no economic viability analysis. In other words, this policy making today looks like it is without a compass. There is no direction. Other financial memorandum जे पळय Speaker sir, it admits that the full cost of this implication cannot be quantified at this stage. It is very clear. And yet it seeks the House's approval. Financial memorandum admits that the full cost implications cannot be quantified at this particular stage. Only rupees 25 crores, Speaker sir, is earmarked as an initial provision. And a token amount, a token amount for an undertaking of this magnitude. Long term जरी तो recurring burden चोयल्यार Speaker sir, hey state exchequer is unknown and this is potentially crippling. आता the transitional provisions, ह्या transitional provisionan especially for the students, I call this vague. Why I call this vague, Speaker sir? J students make mid-course, they may find themselves under shifting administrative, shifting curriculum and examination regimes. When I say that, Speaker sir, this will lead to basically confusion, inequality and एक possible legal dispute can arise. Speaker sir, J governance structure what propose करता is overly centralized. When I say centralized, Speaker sir, from appointments to dissolution, हितून जरी धरल्यार the government and the chancellor hold sweeping powers. They have all the powers, and if such concentration of control basically undermines the principle, एक academic autonomy ची principle असता, and this particular thing undermines the principle of academic autonomy. आणि हितून direct this is opens the doors to political interference. Speaker sir, G governing body आणि executive council today are heavily dominated by government nominees. Very limited representation from independent academia, from the industry or from the civil society. And this is not a balanced governance, it is executive control of higher education. Section 50 पळया Speaker sir, हितून गव्हर्मेंटाक broad subjective powers दिला to dissolve a public university. आणि हे अनसर्टेनिटी जरी तर चोयल्यार will hang over every such institution. They will be scared that the government has powers from the day it is established. This will hamper the long-term planning and stability. If we know that the government has revenge काडू जाय जाल्यार तांकां power आहाय, then why will I move with that particular education institute? आतां एक creation of multiple public universities हितून रिक्वायरमेंट जातले Speaker sir, duplication of high level post, जावं वायस चॅन्सलर, जावं रेजिस्ट्रार्स, जावं फायनान्शियल ऑफिसर्स, जावं कंट्रोलर ऑफ एक्झामिनर्स, जावं डीन्स. हितून जरी तर चोयल्यार this is basically drawing already a scarce talent away from teaching and research into administration. आता ह्या बिलांत क्लेम केलेले आसा स्पीकर सर की new universities will attract large number of international students. हितून जरी तर चोयल्यार this is unrealistic. Why call it unrealistic is how can we get international recognition? How do we get international recognition without any significant investment today in world class infrastructure, in globally competitive faculty service, strong research credentials, in our improved rankings? Conclude जरी तर केल्यार, Honorable Chief Minister, rather than creating these new institutions, the state should focus today on reforming and strengthening Goa University to meet the NEP goals. This includes upgrading the facilities, introducing multidisciplinary programs, enhancing the research output and building industry linkages. J public institution पण आमगेले आहाय, this must be strengthen and not weaken. NEP 2020 calls for multi disciplinary आणि एक हॉलिस्टीक एज्युकेशन आसपाक जाय. This can be fulfilled through thoughtful restructuring of the existing institution, not by creating a multiple parallel system. एक ही parallel system in the state of Goa with only 16 lakh people. आज आमची एबसन्स जरी तर चोयल्यार, स्पीकर सर, डेमोग्राफिक आणि फिस्कल प्लॅनिंग we are आमची एबसन्स आसा on the duplication of function, the threat to Goa University survival आणि the grave risk of wasteful expenditure. हे सगळें चोयल्यार I demand that this bill has to be sent to the select committee, and this committee itself should include educationists, economists, demographers, representatives from Goa University, members of the civil society. They need to take a comprehensive impact assessment before any irreversible. जरी तर आमी आज हे बिल पास करून पास केलें, इरिव्हर्सिबल हेजी डॅमेज जातली. आमचे future generation will look at what has been proposed today. Honorable Speaker, my above stated point, जे पण हांवें सांगला, are just not abstract objections. They are grounded in demography, on the financial reality. They are about preserving the integrity of Goa's highest education system. Speaker sir, to rush this bill, जी तुमको majority आहा, would be a, म्हाका दिसता, disservice to the state and injustice to the future generations of our state. I therefore urge with the strongest possible term that this bill should be sent to the select committee for proper scrutiny before this house takes any decision. Thank you, Speaker sir. तेणें बटन पयलीं चिडलोलो, मगीर पयलीं चिडलो आलो तें दिवना. दोन मिनटां दी. प्रेस करपाक जाय. स्पीकर सर, हें जें बील जें प्रेजेंट केल्लो आहा, स्पीकर सर, तेजें चोयलें जाल्यार due to no explicit reservation, the risk of marginalizing local students is going to be there. So आमगे लोकला भुरग्यांक त्रास जातले, तांकां एडमिशनाक त्रास जातले आनी दुसरे स्टेटींतले भुरगे येवन हे युनिवर्सिटी फ्लड जातली, हे क्लस्टर युनिवर्सिटीज फ्लड जातल्यो. There is a threat to the Goa University autonomy and its relevance. This could weaken the Goa University's role as the primary higher education institutions. Because, sir, about the composition of the executive council under the clause 19, page 19. Speaker sir, I feel that the composition of the EC is too big. Having 33 members is not advisable on a body like the EC. On this body, there are three deans, but representation should be also given to teachers who do not hold any statutory positions. If librarian and director of physical education is provided representation, then teachers also should be represented on this body. Further, I would like to propose that all such position that gives representation to teachers, librarians and director of sports, that these posts should be filled in by the conducting elections or by defining electorates of cluster colleges of that public university. Having appointments by nomination result to a different way of looking at things. Also, Speaker sir, finally, what you see that is in any university, academic council ji asata is also one of the most important body. In this bill, section 21 mentions about the academic council, but but no details of the compositions is provided in this bill. Because due to all these flaws and the various other flaws mentioned by the members, we would want this bill to be sent to the select committees. Speaker sir, सगळ्या ऑपोजिशन एम एल एनी उलयल्या उपरांत हांव मुद्दाम म्हूण उलोवपाक उबो रावलो आनी सांगता आसतना सांगता तांच्यांनी अशें भासयलां की ही क्लस्टर युनिवर्सिटी ही एकदम सरकाराक केल्ली जाय आनी केल्या उपरांत फाल्यांत आमी क्लस्टर युनिवर्सिटीचें काम एका वर्सांतल्यान चालू करता अशें एकंदर भासयलां. स्पीकर सर, NEP 2020 आयल्या उपरांत पुराय देशांत आमी जशें म्हणटा की NEP 2020 implement करता आसतना अप टू 2035 2035 पर्यंत पुराय देशांतल्यो सगळ्यो कॉलेजीस एक तर becoming the degree granting autonomous कॉलेजी जातल्यो 2035 पर्यंत, नाजाल्यार becoming the constituent colleges of Goa University, आनी तिसरो forming the cluster of colleges. एक तर तांच्यांनी म्हणजे 7 डिसिप्लिनरी वेगवेगळ्यो मेडिकल, सायन्स, इंजिनियरींग हे सगळें तेंच्यांनी आपल्या फॅकल्टीन सुरू करचें पडटलें. 3000 पेक्षा एक भुरगे हे तेंच्या कॉम्प्लेक्सान उरचें पडटलें आनी तांच्यांनी specially becoming degree granting autonomous college अशें जावचें पडटलें 2035 पर्यंत हांव सांगता. दुसरें, त्यो कॉलेजी ज्यो आहा पळय न्ही आतां एफिलेटेड कॉलेजी ज्यो आहा पळय न्ही त्यो कॉन्स्टिट्यूंट कॉलेजी जातल्यो गोवा युनिवर्सिटीच्यो. आतां फरक कितें म्हणटले तुमी? हांवें तिसरो जो सांगला आतां फॉर्मींग the cluster college, हांव मुद्दामून पयल्या हाजेर येता कारण डिग्री ग्रँटींग ऑटोनॉमस कॉलेज गोंयांत जावपाक कठीण आसा. कारण गोंयांत अशा पद्दतीची स्ट्रेंथ 7 वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो स्ट्रीम्स सुरू करप ह्यो तश्यो कठीण आसा. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी जर म्हणटले की Rayeshwar institute they having the 2 homeopathic medical college and engineering ह्यो 2 आसा. तांच्या कडेन सायन्स कॉलेज ना, म्हणजे वेगवेगळे फार्मासी कॉलेज ना, किंवा फॉर एक्झाम्पल बाब रवी नायक आसा ताच्या कडेन सायन्स अँड फार्मासी आसा. अश्यो 7 तरेच्यो स्ट्रीम एकी कडेन आसल्या उपरांतूच तो becoming degree granting autonomous college जावं शकता. हो पयलो कन्सेप्ट जालो. 2035 पर्यंत सुद्दां गोंयांत अशा पद्दतीत एक सुद्दां कॉम्प्लेक्स जावप स्पीकर सर कठीण आसा. हें म्हजें पयलें submission. Second, becoming the constituent colleges of Goa University. आतां आमी सगळे जाण एफिलेटेड टू गोवा युनिवर्सिटी आसा. गोवा युनिवर्सिटी फक्त आमची एग्जाम आनी डिग्री ग्रँटींग हें जें काम करता गोवा युनिवर्सिटी करता. जेन्ना एफिलेशन वतलें आनी कॉन्स्टिट्यूंट कॉलेजी जातल्यो तेन्ना सगळो पावर्स हो युनिवर्सिटी कडेन वतलो आनी 2035 उपरांत त्या कॉलेजींनी स्टाफ एपॉयंट करपाचो, त्या कॉलेजीच्यो एग्जामी घेवपाच्यो, त्या कॉलेजींनी एडमिशनां दिवपाची, हें सगळें काम गोवा युनिवर्सिटी करतली. Means the constituent college of the Goa University जातली आनी 2035 उपरांत हें तांकां कंपल्सरी हें करचें पडटलें. तेन्ना म्हणजे हो रोल सरकारा कडेन उरचो ना. म्हणजे ग्रँट सुद्दां दिता पळय न्ही, ती grant we want to give it through the university according to the at present J NEP 2020 जाला तो तेज्या खातीर. आतां तिसरें स्पीकर सर, आमी जो क्लस्टर फॉर्म करता म्हणजे आमी कितें करता, तो आत्ताच्या भाशीक तेंच्यांनी जें सांगलें, आमी फक्त ऑप्शन दिता. आमी कोणाकूच तुमी फुडल्या वर्साच्यान क्लस्टर करा आनी तुमी कॉलेजी एकी कडेन येया, क्लस्टर युनिवर्सिटी करा. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी जर म्हटलें सालसेतींतल्यो सगळ्यो कॉलेजी येया आनी एक क्लस्टर करा, आमी सांगना, आमी कोणाकूच सांगना, कोणाकूच कंपल्सरी ना, कांयच ना. तांच्यांनी एफिलेटेड कॉलेजीस म्हणून 2035 पर्यंत सुद्दां जरी गोवा युनिवर्सिटी कडेन चालू दवरले आसत आमची कांयच हरकत ना स्पीकर सर. आनी 2035 उपरांत जर त्यो कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेजीस तांकां दिसले जाल्यार तेंच्यांनी करपाक कांय हरकत ना, मागीर आमचो कांय प्रॉब्लेम ना. स्पीकर सर, आज आमी 2025 आसा, फुडें 10 वर्सां आसा. म्हणजे 10 वर्सां तुमी म्हणटले इतकी गडबड कित्याक, तुमी इतकी गडबड कित्याक करता, कारण NEP आतां आयल्या आनी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी ती क्लियर कट आसा. स्पीकर सर, हे महाराष्ट्रानूय ऑलरेडी बील पास केलें, कर्नाटकानूय ऑलरेडी बील पास केलें, जम्मू काश्मीरान केलें, आंध्र प्रदेशान केलें, ओरिसान केलें, सगळ्या जाणांनी हें बील पास केल्लें आसा. तुमी म्हणटले सगळीं व्हडलीं राज्यां आसा, पण हें जर बील आमी आतां पास करिना जाल्यार इन फ्युचर परत तुमीच म्हणटले की then government has not given the opportunity, हेंकां सगळ्यांक ऑपोर्च्युनिटी दिवंक ना की तेंच्यांनी क्लस्टर फॉर्म करून. आतां क्लस्टर फॉर्म करप म्हणजे फाल्यां सकाळीं जर गोंयांतल्या 10-12 कॉलेजींनी एकी कडेन येवन ठरयलें की आमच्यो कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेजी जावच्या पेक्षा आमी आतांच प्लॅनिंग सुरू करुया आनी एटलिस्ट 2035 आमचो क्लस्टर, म्हणजे 2034 आमी क्लस्टर करुया. आतां हो क्लस्टर करता आसतना स्पीकर सर नेमकें कितें जातलें, तांच्यांनी जें म्हटलां की same staff will be the continue. हय स्पीकर सर, इनिशियल स्टेजीचेर त्या कॉलेजींचो स्टाफ सुद्दां त्या युनिवर्सिटीचो स्टाफ आसतलो, बट हांगासर तेंचो मॅनेजमेंट हो तेंचो मेंबर आसतलो त्या कंप्लिटली क्लस्टरान, आनी he will be the heading, आनी here the chancellor will be the governor, all the rest all म्हणजे हांव त्या हेजेर येता त्या खातीर तुमचेर. आनी हांगासर इंडिपेंडन्स जो आहा, एकदां क्लस्टर फॉर्म केलो काय इंडिपेंडन्स हो प्रत्येक त्या कॉलेजीकूच उरतलो, त्या युनिवर्सिटीक क्लस्टर युनिवर्सिटीक हें येना, म्हणजे तांचो स्टाफ अपॉयंट करप बाकीचे. हांगासर तांचे जो म्हणजे कॉन्स्टिट्युंटचो स्वताचो क्लस्टर फॉर्म जालो आनी in future they will grant the degree through the cluster university. ते स्वता जे आसा ते क्लस्टर युनिवर्सिटीची डिग्री जी आसा पळय न्हू ते ग्रांट करतले. स्पीकर सर, आत्तां हांव हें सगळें पळयता आसतना हांव एक युनिवर्सिटी ग्रांट कमिशनचो गायडलायन्स वाचतालो, तितून क्लियर कट युनिवर्सिटी कमिशनच्या गायडलायनान given that by 2035 all affiliated colleges should become the degree awarding multidisciplinary autonomous institute, it is necessary to develop the roadmap to transform all affiliated colleges to attain the status either alone or through the collaborative with the nearby institution in the form of cluster or by becoming the constituent part of the university by envisaged in NEP 2020. हो युनिवर्सिटी ग्रांट्स कमिशनचो हो पे आसा. त्या खातीर हे सगळें सांगता आसतना म्हणजे एक दोन तीन गजाली तांच्यांनी की आपल्या कॉलेजीची वेगळी आयडेंटिटी उरतली, वेगळो कॉलेजीची आयडेंटिटी हांगासर खंयसरूच कांय प्रॉब्लेम ना स्पीकर सर, ती कॉलेजीची आयडेंटिटी उरपाक जाय. जरी क्लस्टर फॉर्म जालो जाल्यार तांची आयडेंटिटी उरपाक जाय, ती आयडेंटिटी उरतलीच. स्पीकर सर, हांव आतां येता बाब विजय सरदेसाय हांणी जी अमेंडमेंट मूव केल्या ताजेर येता. स्पीकर सर, तांच्यांनी म्हटल्या की तितूर त्यांनी वायस चान्सलर अपॉयंट करता आसतना the procedure lay down which is according to the UGC guideline. हितून आमी इंटरफियरन्स खंयच करिना. UGCची जी गायडलायन आसतली तीच UGCची गायडलायन ही आमी फॉर्म करतले. स्पीकर सर, तिसरें तेणी विजयान सांगता आसतना म्हटलेलें आसा की why government is nominating the members, म्हणजे सगळी कडेन सिनेट जे आसा पळय आमच्या गोवा युनिवर्सिटी कडेन there is no that senate member या governing council, sorry, governing council and senate is one and the same. आमच्या गोवा युनिवर्सिटीच्या एक्टाक ते नाशिल्लें. Okay, so that senate member किंवा गव्हर्निंग कावन्सील जे घालप, एक फाल्यां सकाळी गव्हर्मेंटाची कॉलेज जर थंय उरली आमची, सपोज फाल्यां सकाळी इंजिनियरींग कॉलेज उरली जाल्यार our director of technical education will be one of the member of that management of that cluster university. No doubt secretary education will be the member. फाल्यां सकाळी Goa medical college is the member of that cluster, then our dean will be the member of that cluster. हो मेंबर उरतलो म्हणून गव्हर्मेंटाचे nominees according to the that cluster हे ते उरूं शकता. तिसरें तांणी जे बाकीचे जे म्हटलां पळय न्ही ते तशें पळोवंक वचत जाल्यार ती रिक्वायरमेंटा प्रमाणे तेणी जे बाकीचे सजेशन्स केल्या ते एक्चुली UGC रिक्वायरमेंटा प्रमाणे आसा. स्पीकर सर, बाप्पा एडवोकेट कार्लूस हांच्यांनी जें म्हटलां, तांच्यांनी जे अमेंडमेंट सजेशन्स केला तितून तांचो पयलो अमेंडमेंट जो आसा उलयलो 10 ऑब्जेक्शनाच्या हातून एमेंडमेंट जाले, पूण ही जी ऑब्जेक्शन आहा ताजेर प्रश्न आहा. आनी म्हजो एक मेन प्रश्न असो आहा की ही जी क्लस्टराची आयडिया आयल्या ही 3 वर्सां पयलीं आतां तुमी हे विचार म्हळ्यार एकॅडमीक सर्कल तुमचे एडमिनिस्ट्रेशन विचार करताले. आतां आमी कायदो करचे पयलीं तुका दिसना की हाजेर मातसो विचार जावचो म्हणून ना? आनी ही इम्प्लिमेंटेशन केन्ना 10 वर्सांनी जावपाचें आहा. म्हजें इतलेंच हें की मे बी तूं सांगता तें सारकें आसत, पूण ह्यो ज्यो आमी जी डावट्स जे we are casting are also legitimate because I have explain how. आतां पळय क्लस्टरान मंगळुराक गेली, मंगळुराक कितें जालें ती परिस्थिती सांगिल्ली आहा तुका, ओरिसाक कितें जालें ती परिस्थिती सांगली. म्हळ्यार तो not it has to make us cautious, मातशें केअरफूल रावपाक जाय आमी. So we are what we are saying is we are not opposing the idea all fully. We are saying let us study it better. To study select committee घाल, सिलेक्ट कमिटी घालप म्हळ्यार तुका तुजी हार न्ही. Only studying it better. It is in the interest of the state. Speaker sir, last time आतां रोहन खंवट्यान हें हाडिल्लें कितें तें तें सायनेज घालें मरे, ताजें उलोवन जालें ना. सिलेक्ट कमिटी घाल मातशें, एक एकल्या मातशें मेंबर कर. my point. हांवें 10 इश्यूज घाल्ले आहा आनी I not to say that I am an expert in this. म्हाका कोणें तरी सांगलें आनी तूंय बी तातूंत एक्सपर्ट न्ही. स्पीकर सर, कोण आमकां एक्सपर्ट, आमकां कोण तरी सांगता, एडवायज करता. We are not suppose to be academicians, speaker sir, politicians. Speaker sir, आमी हें बील हाडलां तें गोंयच्या इंट्रस्ट, आमकां कांय हरकत ना. तांच्यो सजेशन त्या खातीर हेजें डिस्कशन जावप गरजेचें आशिल्लें. हें केन्ना तरी फ्लोर ऑफ the house येवन आमी नो डावट आमी एड्युकेशनिस्ट जे आसात बाकी हांव फक्त दोनदां उलयता आनी then we can think, कांय हरकत ना. फक्त बाब कार्लूस हांच्यांनी जें हाडलेलें पळय न्ही, म्हणजे एफिलिएशन हो प्रकार इन फ्युचर उरचोच ना. ओके, तिसरी गजाल तांच्यांनी minority rights of the institution जे म्हटलेलें पळय न्ही, the constitution of the India whichever given the rights for the minorities, ते ह्या बिलात खंयसरूच कट जायना, ते तर डेफिनेटली उरतले. नवीन बील जरी इंट्रोड्यूस केले क्लस्टर युनिवर्सिटीचे म्हणून, minority rights for the minority institutions hey constitution of the इंडियाच्या प्रमाणे खंयसरूच मात सुद्दां चुकना. ओके, त्या खातीर म्हाका दिसता की तुमचें जर म्हणणें म्हणजे हांवें जस्ट कळपा खातीर, इवन दो आत्तां बी एड कॉलेज आमकां जे आसा पळय न्ही, म्हणजे पार्सेकर जी बी एड कॉलेज जी आहा पळय न्ही, तो आत्तां प्रॉब्लेम फेस करता. आत्तां प्रॉब्लेम फेस करता कारण हो तो क्लस्टर गोंयांत ना एक्झॅक्टली, म्हणून हो क्लस्टर हो फॉर्म करता. बट तरी सुद्दां तुमची सगळ्यांची भावना जर आसत आमकां हेजेर डिस्कशन करपाक आमी जाय. फकत शिकया, more time to study. They are not throwing your idea out. Next 6 months आला न्हू हे. Only thing is, let us go to It is 10 years plan that you are trying to implement now. Speaker sir, आमकांय सांगलां, हांवें त्या खातीर बील पयलींच सांगता आसतना कितें जालें, we are thinking of the future. त्या खातीर हें बील आमकां सिलेक्ट कमिटी घालपाक कांय हरकत ना. We are ready for the select committee वचपाक. सिलेक्ट कमिटी करा, आमकां रावपाक जाय. Speaker sir, speaker sir, select committee काडपाक काय हरकत ना. From our side Ganesh Gaonkar will be there, परत हो रेजिनाल्ड आसा, एडवोकेट कार्लूस, विजय, विजय, विरेश क्रूज येतो तुज्या सायडींतल्यान, क्रूज आमच्या सायडींतल्यान, मागीर education doctor Devia, doctor Devia will be there. अजून the interest असो Nilesh Cabral, Nilesh Cabral and who will chair? Ganesh. हा गणेश आसा, गणेश जालो, डॉक्टर देविया जाली, निलेश जालो, दिगंबर बाब Kamat, Subhash Shirodkar will chair this delegation. Being a educationist आनी त्यांनी एनईपी चेअरमॅन, चेअरमॅन हाचो सुभाष शिरोडकर आसा. आमचे 4 जाले मरे, 1 2 3 सारखे गायले 4. एक मातशें सांगता बाब सुभाष शिरोडकराक हाऊस कमिटी बी केली न्ही, सिलेक्ट कमिटी ना हेज्यो मिटींग करपाची मातशी संवय ना ताका, कित्याक आमची म्हादय तशीच न्हिदल्या ती हाऊस कमिटी. रवी नायका करतो. मिटींग जावपा जाय. Will add one doctor Chandrakant Shetye. पूण रोहन कळटो कथा येना, तो कसो तरी आजूच करून उडोवया म्हणपी तो तोय नाका. आमचे 5 जाले न्ही, एक कसोच दोन ना आज तीन करूया. 4 आनी चंद्रकांत शेटये 5. रिजनल एक आसा, रिजनल सध्या दुसरी वाटेन आमी. शे रेजिनाल्डाक तुमी सामको हें केलो, सामको ताका असो ओडून तसो ओडून बाबू सायदालाक कितें तरी कोणें सांगलें म्हणून पारखी. येस, हे बील सिलेक्ट कमिटी घातलें आसा. सिलेक्ट कमिटीचे मेंबर श्री गणेश गांवकर, रिजनाल्ड, तशेंच विरेश, विजय सरदेसाय, दिव्या राणे, निलेश काब्राल, सुभाष शिरोडकर चेअरमॅन आनी चंद्रकांत शेट्टी. फुडें वचया न्ही? ना वाचा परत. वाचलें न्ही? येस. मेंबर फुडल्या असेंब्ली पयलीं हाडपा जाय ती, हें करचें पडटलें. Subhash Shirodkar is the chairman of the committee, Ganesh Gaonkar member, Reginald member, Carlos member, Viresh Borkar member, Vijay Sardesai member, Divya Rane member, Nilesh Cabral member आनी doctor Chandrakant Shetty member. Digambar Kamat, Digambar Kamat, Cruz Silva, Cruz Silva. Digambar हात होंगे 8 तारखे पर खाए ना हाला सोमारा भी तो मैं हाँ, but he can be MLA, Yes. Minister also, you can be MLA. जालें सोंपया न्ही? व्हॅलिडिटी रिमार्क्स या सोंपया. स्पीकर सर उलोवपाक तूं उलयतलो पयलीं, व्हॅलिडिटी रिमार्काच्या पयलीं उलयतलो. If you want to you can first, otherwise म्हाका उलोवपाक. स्पीकर सर, हें सेशन जें पण मांडलां म्हाका दिसता इतलें स्टडी करून मेंबर्स केम, डिस्कस्ड आनी म्हाका दिसता several questions, zero hours, calling attentions have proposed certain things. As legislators, it is our right also to legislate, propose laws, and we also during demands we spoke. पूण हें लास्ट 2 वर्सां उलयता आहे आनी ते प्रॉपर डायरेक्शनान मुखेलमंत्रीन व्हरपाक जाय. मिनिस्टरांक म्हाका दिसता whatever assurances are given to us, because what assurances we come here, this is, you are the custodian of this house. आनीक I would like to thank you आनीक की तुमी ऑपोजिशनाकूय तुमी टायम दिलो आनीक तुगेलें सोमारा बरें जाचें सगल्यांक अपेक्षा आहा. आनीक म्हाका दिसता की whatever we have spoken as legislators, let us make sure that we take Goa in the direction that it has to be taken. Thank you. NJ उलयता तूं. विजय सरदेसाय, विजय सरदेसाय, तूं उलयतलो ना? स्पीकर सर, तुमच्या क्लोजींग रिमार्काच्या पयलीं सगळ्यात पयल्यात पयलीं 15 दिसाचें हाऊस एक खूब बऱ्या पद्दतीन चलयलें. वेगवेगळ्यो चॅलेंजीस, स्ट्रॅटेजीक इश्यूज ह्या हावजात मुखार हाडपाची संद तुमी आमकां दिले. तर 15 दिसाचें सेशन जाता, सोंपता आज. खूब जाण आमकां पुरोय जालां आसा, पुणून कायद्या प्रमाणे म्हणल्यार जे आमचे पीआरएस लेजिस्लेटीव रिसर्च म्हणून जे सगळे आमकां मेळटा, ते म्हणटात की गेल्या वर्सा आमी आनी केरला 18 18 दिसाचे केले आनी देरफोर आमी नंबर वन आशिल्ले इंडियेक. सो अशें नंबर वन उरचे आनी 18चे 15 जावचे न्ही. हाजे फुडें 18चे 20 जावचे. पर्रीकारान 28 दीस पसून केल्ले आमी आसतना. सो तशें केलें जाल्यार म्हाका दिसता मातशें 21 21 दीस केले. 21 दीस. सो तशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता लोकांचे चड इश्यूज आयकूंक मेळटले आनीक सोल्युशनाय बरी मेळटली. कितें जाता, एकूच मात जाता की इतले जे थंय भरल्या पळय नंबर वचून खूब आमदारांक उलोवंक मेळूंक ना. तांकां वायट दिसलां. तांकां दिसता आमी उलोवंक जाय, पूण उलोवंक जाय जाल्यार गेले थंय कित्याक? उलोवपाक आमी हांगा आहात. म्हळ्यार सादे भाशेन सांगतलो जाल्यार बोब मारपी आमी, कित्याक आमी हांगा रावल्या आनी कमी आसून पसून आमी मारीत आहा बोवाळ. तुमी थंय गेल्ले, अच्छे दिन तुमचे आयले म्हणून समजून आतां तुमच्या तोंडाक लॉक पडला. आतां लॉक घेवन बसा. हें, this is the long story short, Speaker sir. Thank you. Speaker sir, ओगी बसा. तुमचे एक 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 minute. Yes. I want to thank Honorable Speaker and the members, my colleagues here. We have had a wonderful session with singing, poetry and everything. But one thing I just want to bring to notice, Leader of- Honorable Speaker, leaders we of- have a provision. We have a provision that when a bill is introduced, it should be published immediately. My only request is make sure that Okay, next time Speaker. Publication रोखडे धाडटात, so people know, others also know what is the bill and we can get some inputs also. It's in the rules आसा ते. Yes, मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, तुमचे गायडन्स, तुमचे कॉपरेशन, सेक्रेटरी आनी बाकीचे सगळे हांकां मेळ्ळे म्हणूनच तर आमी इतक्या मोठ्या प्रमाणात बिलां आनी बाकीचें काम करपाक शकले. स्पीकर सर, चाणक्याच्या राज्यनितीनुसार राज्यकारभाराचो मुख्य उद्देश प्रजेचे संरक्षण, न्याय आणि स्थैर्य देणे हा असतो आणि ताकाच लागून आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल डबल इंजिनचें सरकार चलयता आसतना गोंयच्या जनतेक सरकार अखंडपणे कार्यरत आसा. आमकां आमच्या दृश्टीन आमचें राज्य हें एक आमचें कुटुंब आसा आनी राज्यांतलो प्रत्येक नागरीक हो आमचो एक आप्त स्वकीय आसा आनी त्या आप्त स्वकीया खातीर काम करत रावप हें आमचें काम आसा. आनी म्हणून तर आमच्या ह्या राज्यांत म्हाज्या सहीत आमच्या सरकारांतले सगळे मंत्री स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर कंटिन्युअसली कार्यरत काम करीत आसात. हांव म्हणटलो की 24/7 गोंयच्या सेवेत कार्यरत आसात. विकसीत भारत 2047 जाता आसतना विकसीत गोंय 2037 करपा खातीर आमी विजन डॉक्युमेंट तयार करपाक घेतला. तो विजन डॉक्युमेंट हो निश्चित रित्या, स्पीकर सर, आमी लोकांच्या मुखारूय दवरतले आनी तो कंप्लीट करपाच्या दृश्टीनूय काम करतले. स्पीकर सर, म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता. तुमच्या ह्या सेशनात आमी खास करून म्हणजे सामान्य मनशा खातीर जें काम केलें तें म्हणजे म्हजें घर आनी ह्या म्हज्या घराच्या अंतर्गत is of living हे आमी कशा बऱ्या पद्दतीन लोकांच्या मुखार दवरलें हें सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता. आनी म्हणून तर आमी स मेजर ज्यो लोक सेंट्रीक डिसिजन घेतली, हितून सगळ्यात पयल्यात पयली म्हणजे आमी हावज रिपेर सर्टिफिकेट्स ही रोखडीच दिवपाक शकले विदीन 3 डेज. आमी सिम्प्लिफायड हावज बायफर्केशन केलें. 7 दिसाच्या भितर हें बायफर्केशन दिवपाक शकले. हें दुसरें मेजर डिसिजन घेतलें. Speaker sir, certification pre 1972 ही सनद सर्टिफिकेट आसतली किंवा पंचायत सर्टिफिकेट जे लिगल हावज करपाचो, हाजो फायदो स्पीकर सर 1 लाखा पेक्षा चड लोकांक मेळ्ळा. हें आमचें तिसरें मेजर डिसिजन आशिल्लें. Speaker sir, regularisation of the houses on the government land हे आमी बील पास करून गोंयांतल्या जे मुळात जे गांवांत लोक जे रावताले तांच्या खातीरूय बी मेजर डिसिजन घेवन तो तेजो फायदो खऱ्या अर्थात हांव म्हणटलो की म्हूण आपले खऱ्या जे मोकाशांनी रावताले किंवा जे जे लोक रेविन्यू लँडाचेर रावताले गेली 60 वर्सां तांकां हक्क तेंचो घराचो दिवपाचें काम आमी स्पीकर सर करपाक शकले, हें म्हाका खोस भोगता. Speaker sir, regularisation of the comunidade land, गांवकारी खंयसरूच आमी बंद उडोवंक ना. गांवकारी सातत्यात पयलीं पासून चालू जाल्ली आसा, ती आसतली आनी तें करता आसतना कोमुनिदादीक बील आमी पास केलें, ताचे फायदेय बी लोकांक येता त्या काळांत दिसतले हें हांव सांगता. आनी हांव निश्चितच रित्या ताज्या खातीरय बी आमचें सरकार तुमचे आभार व्यक्त करता. Speaker sir, amendment to the unauthorisation of unauthorised construction of the new amendment फुडल्या 2 वर्सां खातीर आमी ओपन केला. हें करता आसतना गांवांत जेंच्यांनी घरां आपल्या जागेत बांदलेली बट तांच्या कडेन ते लिगल घर म्हणून कसलो डॉक्युमेंट नासलो, ते परत एकदां आमी तेंचें घर रेगुलरायज करपा खातीर तितूर बदल केला आनी तांकां पयले फावटी आनी बदल करता आसतना जे रेगुलर घर बांदले ताका 2 लाख रुपया पडले आनी हेका आमी फुकट सोडटले काय कितें ना. स्पीकर सर, तेकाय बी तितकेच पयशे वीथ पेनल्टी घेतले, बट तेका एक समाधान जें आसा पळय न्ही, तें समाधान तेका मेळ्ळें आनी हे हॅप्पीनेस इंडेक्स वाडोवपाचो हें काम म्हज्या सरकारान सातत्यात केलां. Speaker sir, ease of living हें करता आसतना आमी म्हणटले की जे मुळात काम जें आसा डेली वेजीसचेर करताले गेली 20 वर्सां, तांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिवपाचें काम म्हज्या सरकारात केलें आनी टेम्पररी स्टेटस दिता आसतना तांच्या सॅलरीतूय बी एवरी एन्युअल इन्क्रिमेंट आनी with medical leave, with the casual leave हे सगळे फायदे टेम्पररी स्टेटसा बरोबर तांकां दिले. हें बी खूब व्हडलें डिसिजन जें आसा हें सरकारान आमच्या घेतलेलें आसा. स्पीकर सर, आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीच्या मार्फत ease of doing ease of business major डिसिजनां आमच्या डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन घेतला, ताजें इम्प्लिमेंटेशन आमच्या पंचायतीच्या वतीन जाता आसतना लोकांक तें दिसून येतलें. स्पीकर सर, आमी स्पेशली नो your neighbour आमी आमच्या होम डिपार्टमेंटाच्या वतीन जो रिफॉर्म्स हाडलो तोय बी आमच्या राज्यांतली लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपा खातीर खूब उपयोगी येतलो. स्पीकर सर, म्हाका दिसता स्पीकर सर अशा पद्दतीची सगळीं बिलां तुमी मेन्शन करतले, त्या बिलांनी हांव डिटेल वचना, बट जी बिलां आमी इंट्रोड्यूस करून हांगा पास करपाक शकले आयचे सुद्दां आमी म्हटल्यार त्या खातीर म्हणजे अपोजिशनूय बी तेंच्यांनी कॉन्क्रीट अपोजिशन आसल्यार कांयच हरकत ना. एड्युकेशनाच्या बाबतींत आमचें विजन क्लियर आशिल्लें, आमी बील सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक जाय, आमी बील धाडलें. आमच्या गोंयच्या एड्युकेशनाच्या विजनाचें बील क्लियर आहा आमचो विचार आनी तें करपा खातीरूय बी आमी बील सिलेक्ट कमिटीक धाडून फुडें इन फ्युचर ते पास करपाक शकतले. वेगवेगळीं बिलां तुमी पास केली, त्या बिलांनी वेगवेगळ्यो मेजर गजाली जावं त्यो मागीर बिजनेसा खातीर आसतल्यो किंवा जावं त्यो लँड रिफॉर्मा खातीर आसतल्यो, जावं त्यो टॅक्सा खातीर आसतल्यो, ज्यो मूळ गोंयकाराक फायदो दिवपी आसल्यो. हांव म्हणटलो टॅक्स एरियसाच्या बाबतींतूय बी सरकारान हाडलेलें बील हें तशें गोंयकारा खातीर आसतलें. स्पीकर सर, टुरिजम हो ह्या स्टेटीचो तसो कणो आसा आमी म्हणटा. ह्या फावटी मेजर रिफॉर्म्स तशें आमी टुरिजमानूय केल्या. Goa touristic place protection and maintenance bill जें हाडलें हें तशें टुरिजमा खातीर खूब म्हत्वाचें बील आशिल्लें. तातूंतल्यान आमी टुरिजम स्ट्रीमलायन करपाक शकतले, जें सातत्यात आमी सगळे जाण उलयता त्याय बिलाचेर प्रत्येक फावटी आमी उलयता. स्पीकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चर बील हाडटा आसतना आमी जी कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री गोंयकारां खातीर घरां बांदप्यांनी आहा तांकां एक रिफॉर्म दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केलां. स्पीकर सर, स्वच्छ गोंय सुंदर गोंय हें आमी सातत्यात म्हणटा आनी तें करपा खातीरूच बी आमी Goa non biodegradable garbage amendment bill हाडलां. हें खरें म्हणजे सगळ्यांनी सहकार्य करप गरजेचें आसा आनी हें जर बील आमी स्ट्रिक्टली मेंटेन केलें स्पीकर सर जाल्यार खऱ्या अर्थान आमकां क्लीन गोवा ग्रीन गोवा हें दवरपा खातीर आमी सक्सेसफूल जातले हाजो म्हाका विश्वास आसा. आनी त्याच बरोबर आमी पंचायतींतल्यान केल्ली रिफॉर्म्स म्हणजे आमी तांकां जे कन्स्ट्रक्शन लायसन आसतालें पंचायतींनी आनी मुन्सिपालिटींनी तेजो जो टायम रिड्यूस केलो तोय बी बिजनेस इंडस्ट्रीन welcome केला. स्पीकर सर, आमी थंयसर जो जी आपलो ट्रेड लायसन्स हाजे आमी 3 वर्सां 5 वर्सां हेज्या पर्यंत जो हेलो हो मुन्सिपाल्टीनूय बी तोच आमी सेम मुन्सिपाल्टीनूय बी हो अमेंडमेंट हाडलेलो आसा, तोय खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां फायदो ठरतलो. Speaker sir, ST reservation bill लोकसभेत पास जालें. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी होम मिनिस्टर्स हांच्या हांव तेज्या खातीर तांचें अभिनंदन करता की हें बील आमी पास करपाक शकले. आमी सातत्यात पळयता की न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचेर खूब बरें डिस्कशन जें आसा ह्या हावजात जालें. तांच्यांनी दिल्ली सजेशन ही सगळी आमी खूब बऱ्या पद्दतीन आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकले. स्पीकर सर, इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंटाचेर पळयता आसतना तुमी ह्या विशयाचेर सगळ्या जाणांनी खूब बऱ्या पद्दतीची चर्चा आमी हांगासर करपाक शकले. खास करून हांव उल्लेख करतलो की हँडीक्राफ्ट डे आसतना आमचे हँडीक्राफ्ट मिनिस्टर हेंच्यांनी म्हणजे हांगासर एक्झिबीट केलें, म्हणजे गोंयचो पयले फावटी कुणबी शाल आनी कशा पद्दतीन आमी कुणबी शाल प्रमोट करूं शकता हेचें एक्झिबिशन, नारी शक्तीची खरी ताकद आमी हांगासर दाखोवपाक शकले. होम स्टे पॉलिसीच्या निमित्तान आमची जाणटेली जी होम स्टे कशा पद्दतीन करता, तांबडे सुर्लाच्यान आयिल्ली ती आमची जाणटेली आवय, तिणी दाखोवन दिलें की होम स्टे म्हाज्या घरान चलोवंक शकता. ताच्या ट्युरिजमांतलो आमी जाका इंटरलँड ट्युरिजम जें म्हणटा तें आमी खूब बऱ्या पद्दतीन दाखोवन दिलां स्पीकर सर, म्हणुनूय म्हाका खूब खोस भोगता. स्पीकर सर, हांव बाकीच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर हाजेर हांव कांयच उलोवचो ना, बट एक गजाल निश्चितच सांगतलो, आमी गोवा अयोध्येत आसलेले श्रीराम निवास बांदपाक घेतला, ही मेजर एचिवमेंट आमी जागो थंयसर घेतलो आनी इन फ्युचर आमी थंयसर बांदतले. स्पीकर सर, मिडिया आनी आमचे मिडिया रिप्रेझेंटेटिव्स हांच्या बाबतीत आमी जे बजेटात प्रॉमीस केल्ली ई बायक आनी लॅपटॉप आमी तांकां दिवपाकूय सुरवात केल्यो. आमचे तांकां ई बायक्स मेळ्ळ्यो, ही एक व्हड गजाल आनी आमी केल्या. फॅमिली पेन्शन आनी हे सगळ्यो गजाली मिडियाच्योय बी ह्यो आमी फुलफील करपाक शकले. स्पीकर सर, हांव सातत्यात नवीन इनिशिएटिव्स आमी सगळ्या क्षेत्रांनी घेता आसतना मागीर प्रत्येक कडेन नवीन इनिशिएटिव्स ह्यो आमी सदोदीत घेतलेल्यो आसा. आनी हें सगळें सांगता आसतना हांव फक्त वयता वयता आसतना म्हणटलो की हांव नॉमिनेशन पोस्ट फॅक्टो आनी एक्सटेन्शन इतक्याचेरूच ना स्पीकर सर, हांव गोंयच्या जनतेचो हांव आभारी आसा, साखळीच्या जनतेचो हांव आभारी आसा आनी हांव एक्सटेन्शनाचेर ना, गोंयांतल्या लोकांनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे पूर्ण बहुमतात निवडून दिल्लें सरकार आसा आनी ताकाच लागून हांव सांगता हांव एक्सटेन्शनचेर ना स्पीकर सर. म्हाका परतूय बी खात्री आसा की आमी म्हणटा आजुनूय एक सेशन जातलें तेन्नाय बी बरें आनी हेल्दी डिस्कशन जावचें आनी तमाम गोंयकारांच्या सहकार्यान ह्या सभागृहांतले ह्या सभागृहांतले वेगवेगळे विशय आमी जर हांगासर म्हटल्यार स्पीकर सर जाल्यार आमी हांव शेवटी वता वता आसतना बाकीबाबाच्या उतरांतल्यान हांव फक्त एक 4 लायनी वाचता आनी म्हाजें भाशण सोंपयता. असली माती जिती विती संवसारांत ना रे, दिखाळ्यांतल्यान सैमाच्या सर्ती वयर तारे, असली माती म्हाज्या हाती रोयण कशी वाडटा, प्रकट जावन तुजें म्हजें लक्ष हाता मागता. इतकेंच सांगता स्पीकर सर आनी हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. सोंपयता आसतना विकसीत भारता बरोबर विकसीत गोंय करपा खातीर आमी सदोदीत कार्यरत आसतले. अपोजिशनाचे त्या विकसीत गोंयांत वांटेकारी जावचे इतकेंच सांगता आनी परत एकदा स्वयंपूर्ण गोंयच्या चळवळीत सदोदीत आमी कार्यरत रावतले. धन्यवाद स्पीकर सर. सभाघराचे कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. समारोपाचें उलोवप करता. माननीय सभासद, आतां आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमण्या पावंड्यार आसात. आतां ह्या अधिवेशनाचो समारोप करता. हें अधिवेशन 21 जुलय 2025 ह्या तारखेक सुरू जाल्लें. वट्ट 15 बसका जाल्ल्यो आनी तातूंत 135 वरां आनी 46 मिनटां कालावधी ह्या सभागृहांत म्हत्वाचें आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. ह्या सत्रांत गोंयच्या लोक कल्याणा संदर्भात गजालीचो अभ्यास, संशोधन आनी चर्चा केल्ल्या बद्दल हांव सगळ्या सदस्यांची तोखणाय करता. हें अधिवेशन चडांत चड म्हत्वपूर्ण थरलें. ह्या अधिवेशनात 896 तारांकीत प्रस्न आनी 3330 अतारांकीत प्रस्न अशे वट्ट मेळून 4226 प्रश्ना खातीर सुचोवण्यो आयल्यो. 896 तारांकीत प्रस्न स्विकारले आनी 75 तारांकीत प्रस्न तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 821 तारांकीत आनी 3330 अतारांकीत प्रश्नाचो जापो सभाघराच्या पट्टार दवरल्यो. 2 तारांकीत आनी 2 अतारांकीत प्रश्न फुडल्या अधिवेशनाच्या खातीर मुखार आयले. कामकाज सल्लागार समितीचो तिसरो अहवाल 2025 सभागृहा मुखार मांडलो आनी तो मानून घेतलो. ह्या अधिवेशनात 26 शोक प्रस्ताव आयले, तशेंच 35 अभिनंदनाचे ठराव आयले, ते सभाघराच्या एकमतान मानून घेतले. ह्या सभागृहांत सरकारा कडल्यान 780 कागदपत्रां सभागृहा मुखार आयलीं आनी 180 शून्य काळ उल्लेख जालो आनी 30 लक्षवेधी सूचना चर्चेक आयल्यो. 21, 22 आनी 23 जुलय 2025 ह्या दिसा 2025-26 वर्सा खातीरचो गोंय राज्याच्या अर्थसंकल्पाचेर सर्वसाधारण चर्चा जाली आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या चर्चेक जाप दिली. 2025-26 वर्सा खातीरचो अनुदानीत मागणे आनी तांच्या खातीर आयिल्ल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहात मुखार मांडल्यो. त्यो 12 दीस चलिल्ल्या चर्चे उपरांत कपात सुचोवण्यो मतदानात घालून त्यो सभागृहात न्हयकारल्यो आनी अनुदानीत मागणे मतदानात घालून मानून घेतल्यो. गोंय विनियोग विधेयक 2025 ह्या खातीरच्या अर्थसंकल्पा संदर्भाचो विधेयक सभागृहात सादर करून विचारांत घेवन आनी मंजूर केलें. अनुदानीत पुरवणी 2025-26 पयलो गट सभागृहा मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहात त्यो मानून घेतल्यो. त्यांच्या त्या अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक 2025 मानून विचारांत घेवन सभागृहात मानून घेतलें. सभागृहात मानून घेतिल्ल्या 11 विधेयकांक मानादीक राज्यपालांनी मंजुरी दिल्ल्याचे सभागृहाच्या निदर्शनात आयलें. 18 सरकारी विधेयकां सभागृहा मुखार मांडून विचार घेवन सभागृहात मानून घेतलीं. माननीय सदस्या कडल्यान 15 खाजगी प्रस्ताव आयले व प्रस्तावाचेर चर्चा जावन मतदानात घालून सदस्यांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासन उपरांत सभागृहाची अनुमती घेतली. 14 प्रस्ताव फाटी घेतले आनी 1 प्रस्ताव स्विकारलो. हे सुरू आशिल्लें अधिवेशन पळोवपाची संद भुरग्यांच्या विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी घेतली. वट्ट 260 विद्यालयां आनी महाविद्यालयां हांकां आशिल्लीं. सर्वसादारण 12,000 विद्यार्थ्यांनी आनी 385 सुमार शिक्षक शिक्षिका आनी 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 विधानसभेचें कामकाज पळोवंक शकले. 15 दीस चल्ले हे अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव, उपसभापती माननीय जेसिवा डिसोजा हांचे खूब मोलाचें असो वांटो आशिल्लो म्हणून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षांचे नेते, बाकीचे सगळे माननीय सदस्य सहकारी हांचे सहकारी खूब मोलाचें आशिल्लें थारलें. तांकां लागून हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिवालयाचे सचीव श्रीमती नम्रता उलमन, विधिमंडळ सचिवालयाचे सगळे अधिकारी, कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचीव आनी विधिमंडळ खात्याचे सचीव आनी तांचे सहकारी हांकां ह्या तांच्या सहकार्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. सुरक्षा जांच ह्या प्रमाणांत दवरून जाणें आमची जतनाय घेतली त्या पुलीस महासंचालक आनी तांच्या सगळ्या वागण्याचो हांव उपकारी आसा. आमच्या आजच्या दिसाच्यो गोंयची सगळीं दिसाळीं आनी टी व्ही चॅनल्स, दूरदर्शन, आकाशवाणी यांच्या प्रतिनिधींनी आनी आपलो मोलाचो वेळ खर्चून सगळ्या कामकाजाचो वृत्तांत करून ते लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय पावंड्या वयल्या पत्रकारांनी आमकां सहकार दिलें म्हणून सगळ्या पत्रकार बांधवांक हांव मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. 15 ऑगस्ट 2025 हो आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दिन. ह्या निमित्तान गोंयांत राष्ट्रप्रेम आनी एकत्वाची भावना जागोवपाचो संकल्प करुया. हांव तुमच्या आनी म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक स्वातंत्र्य दिनाच्यो परबी भेटयत आसतना आनी तशेंच माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्रभाई मोदीन आनी हर घर तिरंगा ही संकल्पना ह्या वर्साक मुद्दाम सुरू केल्ली आसा की करची अशी विनंती केल्ली आसा. सगळ्यांनी राष्ट्रगीताक उबे रावचें. सभागृह आमकां कांयच कामकाज नासल्यान सभागृह अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करता.